थंयसर ऑल द टायम आसूंक जाय. आनी आमच्या लायन हेल्परांक आनी लायन्समॅनांक हे सेफ्टी इक्विपमेंट्स आपले ते पोलार चडटा तेन्ना टायमार दिवचे. आनी ट्रान्सफॉर्मराचो लोड वाडला काय व्हेरी इम्पॉर्टंट. कोण तरी सर्वे करपाक धाडूकूच जाय. केन्ना 100राचो आहा तो 100राचोच उरता. सांगला ते प्रमाणे घरां वाडटात नाल्यार घरांतलो लोड वाडटा आनी घरवाले ओगीच रावतात, ते कांयच सांगिनात. सो सायन्स ट्रिपींग एन लायट्यो वयता आनी येता. देर आर फ्रिक्वंट पावर फेलियर्स म्हणटा तेन्ना आमी लोकांनी समजून घेवंक जाय. ह्या वर्सा पावस कसलो येयल्लो आहा तो आनी वारें आनी इट्स अ फ्लड लायक सिट्युएशन एवरीवेर. सो आय रियली डोंट से दॅट युअर डिपार्टमेंट इज टू बी ब्लेम्ड. लोकांनी समजोवपाक जाय. आपले घराचे जेन्ना झाडाचे खांदे हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लोक येता तेन्ना केन्ना केन्ना आमी पळयता एक हांदो पासून कातरूंक दिनात. सो लोकांनी हितून दे हॅव टू गिव कॉपरेट वेन द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट people come to cut the branches. मागीर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब पोल बेंड जाल्ले आहा, करोडेड वायर्स आहा, तेय रिप्लेस करचे म्हणून आमचे मागणी. आयजूच हांवें पळयलां आमी एसेंब्लीन येता तेन्ना ते फॉल्ट फायंडींग मशीन ऑफ अंडरग्रावंड केबलींग हाडलेलें आहा. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तुमकां तुमच्या डिपार्टमेंटाक. कित्याक म्हाका खबर आहा जाले 2 म्हयने आमच्याच अंजुना अंडरग्रावंड केबलींग फॉल्ट आसलो आनी इट टूक 24 hours टू फायंड दॅट. आयच्या दिसा सांजचे गेल्लो लायट गेल्ली, दुसऱ्या दिसा सांजचे आफ्टर सच अ लॉंग टायम द फॉल्ट वॉज डिटेक्टेड. सो हे मशीन खूंय दवरतलो तो सांग, आमच्या नॉर्थाक खूंय तरी दवर नाजाल्यार सेंट्रल पॉयंट दवर. आनी बिकॉज इट्स ऑन इन अ व्हेकल दॅट्स इवन बेटर. आनी the vehicle can move, but it will be better if you buy another vehicle, like one station to the north, one station to the south. आता गणेश चतुर्थी येवपाची आहा. आमचे हे स्ट्रीट लायट पोल्साचे नाल्यार गणेश इमर्शन पॉंड्स आहा त्या सुवातीचे सगळे स्ट्रीट लायट पेटोवन दिवचे म्हणून आमची मागणी. व्हेरी इम्पॉर्टंट वॉट आय फील इज हे आमचे स्ट्रीट लायट पोलांचेर सगळे एडवर्टिजमेंट बोर्ड असतात. I don't know how the system goes. It looks so shabby. Sometimes the board vakde tikde. I don't know how the permission is given and how safe it is for your linesmen itself when they are climbing the poles. It doesn't look nice. Regarding demand number 86, new and renewable energy. जेन्ना आमी न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी म्हणटात, I think your C. Bob Steven is also heading this department, and you have a very good team under his leadership. And solar energy, we have to make more research and see that it is implemented first of all on all government offices. हांगा साकून तो चालू करूंक जाय. आनी हे जेन्ना इट्स नॉट ओन्ली सोलर, वी फायंड wind energy, we have ocean energy, we have hydro power energy, then bio energy. So आतां आमचो श्रीपाद नायक, who is MP from Goa, he has also been given this ministry. म्हाका दिसता तूं तेजोय हेल्प घेवन ह्यो ज्यो न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी आहा आमच्या गोंयांत सुरू करतलो बेग्याच्या बेग्यान. आनी सोलर स्ट्रीट लायट्स आमच्या अंजुना वागातोर कांयसुआ, वेन वी हॅव दीस ब्युटिफूल बिचीस, इफ यू कॅन लायन अप दॅट with these solar street lights and also some with decorative lights over there. Thank you, Speaker, sir. Honourable Member, Mr. Venzi Vegas. Speaker, sir, I stand by to oppose the demands and support the cut motions.
Speaker sir, as I speak, oppose the demands, and Speaker sir, as I would like to speak on demand number 86 and 76. Speaker sir, हांव पयलीं सुवातेर सगळे हे असेंब्लीन जितलीं सेशन जाल्याय आमी सगळ्यांनी हो डिपार्टमेंटाची तोखणाय केल्या आनी आतांय तोखणाय कोताय आनी मिनिस्टराकूय खूब एक्सपिरियन्स आहा सगळ्यांनी सांगिलां पूण खंय काय दिसता मिनिस्टर बरो आहा एक्सपिरियन्स चड आहा टीम बरी आहा चीफ इंजिनियर स्टेफना ओडीक सांगलें सगळ्यांनी आमी सांगलें पूण हुंय काय आतां हो मिनिस्टर चड टायम जाल म्हणटरी तेका ती न्यू रिन्युएबल एनर्जी सोजमोता वो सोजना कित्याक पोरनो स्टायल मिनिस्टर चड वर्सांचो ओल्ड टॅक्नोलॉजी केबल हणपाचें अंडरग्रावंड तीच घेना संवसार पावल हुंय संवसार पावल वायरस ट्रान्समिशन ऑफ पावर पूण आम हणपाचें उलयताय आनी आम मिनिस्टर बरो आहा म्हणटाय आनी 30 वर्सां जाल म्हणटाय बरी गजाल मिनिस्टर बरो करता काम बट वी हॅव टू थिंक नाव वाय आर वी नॉट एबल टू अचीव आवर गोल्स गोंयचे गोल आहा हेचोय we have our SDGs index shows that SDG number 7 जो आहा आम वीक आहाय आम कमी आहाय थिंगा सो कित्याक कमी आहाय स्पीकर सर हे आम चिंतपा जाय इज इट बिकॉज ऑफ आवर अंडरस्टँडींग एंड आवर डिझायर टू लायक दीस न्यू रिन्युएबल एनर्जी स्पीकर सर आज हांव उलयता आसतना पावर फेलियर इट रिमाइंड्स अस ऑफ आवर रिलायन्स ऑन टेक्नॉलॉजी इट कॅन बी अ विकनेस लायट गेल म्हणटरी आम हँडिकॅप आनी कांयच करूंक जायना सो वी आर रिलायींग ऑन इलेक्ट्रिसिटी वी आर रिलायींग ऑन पावर आनी आम हँडिकॅप जाताय सगळे एक विकनसेस जाले ते आमगेले सो स्पीकर सर नॅशनल टार्गेट फॉर सोलार पावर जनरेशन जे आहा ते हुंयचे 2022 1500 मायजूच मेगावॉट्स दाखयता दीस इज आवर नॅशनल टार्गेट आनी गोंय हा 40 गिगावॉट्स आमकां एक टार्गेट दिलो आहा आम कितू अचीव केल्या कितू अचीव कोतले ह्या वर्साक मार्च 31 जाचे पयले ही 2 वर्स टर्माची 2027 जाचे पयले कितू अचीव कोतले आवर SDG 7.1 टॉक्स अबाउट युनिवर्सल एक्सेस ऑफ एफोर्डेबल रिलायबल अँड मॉडर्न एनर्जी एफोर्डेबल रिलायबल म्हणजे कंटिन्यूस लायट आसतना मॉडर्न एनर्जी रिलायबल आनी 100% रिन्युएबल एनर्जी बाय 2050 म्हणजे आम 2050 टार्गेट दवरताय की 100% रिन्युएबल एनर्जी पूण जरी तर हें करतो जाल्यार आमकोडे आमगे गोल्स मीट जायनाय जाल्यार आम पावतले काय थिंगा जाल्यार हुंय काय हें चिंतपाची गरज आसा स्पीकर सर आम सोलार पॅनलाचेंच उलयताय संवसार आतां सोलार टेप्साचेर पावलो सोलार टेप्स म्हूण येयले सुमार जाली 4-5 वर्सां जाली स्पीकर सर चोवपा जाय वॉट आर द एडवांटेजीस डिसएडवांटेजीस ऑफ सोलार टेप्स ट्राय करपा जाय पॅनलां चड लुगार वयता सोलार टेप्सां भितर जाता सो स्मॉल इन्स्टिट्यूशन्स पंचायट्स आहाय आमगेल्यो थिंग सोलार टेप घालून तुमी एक्टिवेट कराय सगल्यो पंचायत्यो हांव वॉलंटियर जाता मुगे पंचायत 7य पंचायत पायलट प्रोजेक्टार दिवपाक सगळे मुगे सरपंचीस तुजे बरें आसतले सोलार टेप घाल आनी रिन्युएबल एनर्जी थ्रू सोलार टेप्स ऑल द ग्राम पंचायट्स करून घे स्पीकर सर हेजेर तूं कोटलें कित्याक स्मॉल इन्स्टिट्यूशन्स लेस कन्जम्पशन एंड यू आर गोइंग टू शो गोवा एंड द स्टेट दॅट यू आर अ 30 years ओल्ड मिनिस्टर सगळे पार्टीन सगळे गव्हर्मेंटान तूं आसलोलो आनी तरी पूण तुका डिझायर आहा न्यू रिन्युएबल एनर्जी प्रमोट करपाक तूं आनी हाट सरपाना स्पीकर सर इलेक्ट्रीक सबस्टेशन्स आहाय आमगेलीं आमगे कार्मोना सबस्टेशन आहा बाणाल सबस्टेशन आहा तें कोरमणी सबस्टेशन ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केलें ओरोस जालें आमकां ते एनालॉग टायप आहाय पोनेले ते कोण गायले मुजाहूं चीफ इंजिनियर येयलो इन्स्पेक्ट केलें तेज घायलो हा प्रपोजल ते पास करून दिवचें हांकां फूल न्यू करचें फूल डिजिटलायज आमगे कार्मोना सबस्टेशन करपा जाय स्पीकर सर हेजेर इन्वेस्ट करूंक जाय दीस इज कॅपिटल इन्वेस्टमेंट बाणाले जें सबस्टेशन आहा तें नये करपाक प्रपोजल घायलो आहा ऑलरेडी एस्टिमेट कान कोन्न दिलो आहा तें आमकां न्यू करून ताबडतोब बाय एटलिस्ट मार्च 31 जावचे पयलें आमगे तें वर्क ऑर्डर जावन काम कॉमेस जाचें स्पीकर सर गेले ते पाटी उलयल्ले पूण गेले ते पाटी हांव रेडी आसना मुको तयार आसना कोलवा सबस्टेशनाची गरज आहा आमको जमीन आहा NOC दिवपा रेडी आहाय बजट रेडी कर 21 नोव्हेंबर टू इनॉग्रेट करपा जाय म्हाका स्पीकर सर डेट देखून दिली तुका स्पीकर सर कोणाक कडची ती कडची डेट ही पूण मिनिस्टराक कळ्ळी मिनिस्टरान स्मायल दिली
म्हाका अप्रुवल मेळ्ळें अशें दिसलें म्हाका 21 नोव्हेंबर 2024 कोलवा सबस्टेशनाचो हातोर इनॉग्रेट करपा जाय स्पीकर सर. वर्क ऑर्डर तयार करपाचें सगळें डिपार्टमेंटाचें काम NOC आम दिताय स्पीकर सर, आमको आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, बारीक वस्तू आम आदमी म्हणटाय तो कॉमन मॅनाक बारीक वस्तू त्रास कोताय स्पीकर सर. फॉल्टी मिटर, ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेड करपा जाय, पावर ट्रान्सफॉर्मराचेर लोड चड आहा. मागीर तुगेले अनप्लॅन्ड मनसून म्हणचे सगळे पार्टी आम आदमी जो आहा तेगे लायटी हाड ताण पडाय आनी कितें पडाय, प्रॉपर प्लॅनिंग जायना स्पीकर सर. कितलेंय सांगो मनसून जाच पयले अब्रिला म्हयना माया म्हयना आमी कित्याक बजट दिश न्हू तांकां. हांवें गेले ते पाटी प्रपोज केलें, तुम बजट दियाय, चड बजट न्हू हें, सगल्यांक गेले हांदे बी सगळे पयले कातून उडया. पंचायतीचे कित्याक पेस घालप, व्हड पंचायतीको पयशे आसतले. मायकल लोबो बी आसता तेका पयशे आहाय, तेंगे पंचायत सगल्यो गिरेस्त. आमगे बारीक ओर्लीम पंचायत आहा चंय फाटल्यान ZP आहा आमगेलो, बारीक पंचायत तेंको पयशे नाय. सो स्पीकर सर तेंक पयशे नाय ते पंचायती कितकोन ते ब्रांच बी कातोरपाक, यू हॅव टू गिव अ बजट फॉर ऑल पंचायत स्पीकर सर, फॉर प्री मनसून प्रिपेरेशन. स्पीकर सर, ओर्लीम इगोजी कडेन ट्रान्सफॉर्मर लोड घेयना, 2 वर्स जालीं सांगोत आहाय कोताय म्हूण. करचो ताबडतोब, ने घालाय, सुबेज पावरा घालाय आनी अपग्रेड कराय तो. म्हाका सद्दा हें ताबडतोब करचें. म्हाका सद्दा क्रिसमस जाच पयलीं जरी तरी आमच्यान तो ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून अपग्रेड करपा जाता, दॅट वील बी अ बूस्ट स्पीकर सर. स्पीकर सर, नो क्युअर नो पे, दीस इज द नॉर्मल टर्म. सो जरी तरी क्युअर ना पेमेंट करप ना. आमी तशें कोताय स्पीकर सर, जेन्ना गव्हर्मेंटाक कॉन्ट्रॅक्ट आसता तो जो तरी काम कंप्लीट करून आमी पयशे दिनाय. पूण हिंग उलटा स्पीकर सर, आमकां लायट सोदा ना पूण आमी पे करीताय स्पीकर सर. हो हिंगाय घालपा जाय, तेन्ना सगळें सार जातलें. ओरा दिसा 2-3 वर लायट आसना स्पीकर सर, पावर फेलियर आसता स्पीकर सर, पूण तेजे पयशे आमी मारीक वताय. सो नो क्युअर नो पे सिस्टम कमेस करया. जितले पाट तुगे लायट वता तेज मेजर करया आनी लेट अस गिव अ डिस्काउंट फॉर द पीपल स्पीकर सर. स्पीकर सर, एडिशनल 6.3 MVA ट्रान्सफॉर्मर अप्रुवलाक घायलो स्पीकर सर, गरज आहा आमकां. कोराय अप्रूव आनी दियाय स्पीकर सर, इट वील एड व्हॅल्यू टू आवर एंटायर नेटवर्क स्पीकर सर. स्पीकर सर, सगळें सारकें आहा, टीम बरी आहा, सगळें बरें आहा, बट बारीक वस्तू म्हणटा तें कम्युनिकेशन. म्हाका जरी तरी सांगिलें आज 100 वर लायट येवपाना आनी 100 वर काबार जाता सांगिलें आनी 2 वर लायट येवपाना, हांव सुसेगाद आसतलो. आय एम मेकींग माय प्रोविजन्स इन माय हावस, रांदपाचें करपाचें. पूण हिंग लायट वयता आनी सांगो सुद्दां नाय स्पीकर सर कोण. आमकां सगळ्यांक फोन मारूंक पडटा स्पीकर सर, आमदार फोन मारता सगळ्यांक. दीस इज द सिट्युएशन स्पीकर सर. सो हें कम्युनिकेशन आय थिंक हॅज टू बी ट्रेन्ड. हे म्हाका सद्दां हें कम्युनिकेशनाक ट्रेनिंग करपाक जाय. यू शूड इन्स्टॉल मोबायल डिवायसीस स्पीकर सर एट ऑल सेक्शन ऑफिसीस स्पीकर सर. एडिशनली you should offer comprehensive program to foster a positive shift in attitude among the staff. Linemen जे आहे, junior engineer जे आहे, ते बेजार जाताय फोन उबारपाक, कम्युनिकेट कोनाय. हे कम्युनिकेशन इज द बिगस्ट की इन टुडेज डे स्पीकर सर. स्पीकर सर, लोकांक सांगपा जाय लायट गेली कित्याक गेली. देर आर ग्रुप्स इन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी, एवरी विलेजीस. सम प्रोटोकॉल हॅज टू बी मेंटेन. कांय ना प्रॉब्लम, चुकलो जाल्यार कांय ना, 2 वरान येत मुली आनी येना, 2 वर जाता म्हळ्यार परत घाल मेसेज आनी एक घाल की बाबा हे पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट दवरया स्पीकर सर. आमदारागे ऑफिस दवरूं जाता, पंचायत दवरूं जाता, बट कम्युनिकेशन इज द की. स्पीकर सर, पावर थेफ्ट मिटिगेशन म्हणचें कितें स्पीकर सर. आमगेले दिल्ली सरकारान पावर थेफ्ट मिटिगेशन करपाक फ्री इलेक्ट्रिसिटी उमके युनीट म्हूण हाडली. कित्याक ती फ्री दिल्ली कित्याक, ताकी लोक जो चोरी कोता, जो पावर थेफ्ट जाता तें सामकें मिटिगेट करपाक. आनी इट वॉज अ वंडरफूल पॉलिसी स्पीकर सर, वीच इज स्टील गेटींग कंटिन्यूड. हांव मागता स्पीकर सर की आमकांय फ्री इलेक्ट्रिसिटी तुवें दिवची, 200 युनीट पूण दिवची. आनी तुका जाता, तुगे काळीज व्हडलें आनी तुका पयशे भरपूर आहाय म्हणटे डिपार्टमेंटा कडेन. सो स्टार्ट 100 युनिटान स्टार्ट कर तूं, चल 200 न्हू जाल्यार, बट स्टार्ट, लेट अस सी. आय वूड लायक टू एप्रिशिएट वन मोर थिंग स्पीकर सर. इतलीं वर्सां जितल्यो हुंपी आसल्यो कोस्टल बेल्टाचेर तांकां लायटीचें कनेक्शन दिना आसलें. देर वॉज अ डिस्प्यूट बिकॉज इट इज मोस्ट ऑफ देम आर ऑन द कोस्टल बेल्ट, टुरिजम आसताल्यो. सो खूंय जाल्यार ते लायट आपल्यागे करताले, लायट नासतो रावन आसले. सो देर वॉज अ पावर थेफ्ट स्पीकर सर. पयलीं आमी जेन्ना हिंग उलयले, ही भासाभास जाली, आतां म्हाका सद्दां एक प्रोसेस कॉमेस करपाक ऑलरेडी घायला स्पीकर सर, की तांकां टेम्पररी NOC नासतना, टुरिजमा NOC नासतना टेम्पररी कनेक्शन दिवचें. मार्चा म्हयन्यासून ते जुलया म्हयन्यासून ते मार्चा म्हयन्या, जुलया 15 तारखेर कॉमेस करपाचें, मार्चा 31 तेंगे कनेक्शन काडपाचें. दे आर रेडी टू पे. हितू कितें जातलें स्पीकर सर, तूं टेम्पररी कनेक्शन दिता,
तुगे मिटरां ते पयशे दिवपा रेडी आहाय, तुगे ते बील हारी करपा रेडी आहाय, आनी मार्च 31 जाता म्हळ्यार तूं मिटर काड. सो तुवें सगल्यांक लिगल ब्रॅकेटां हाडले स्पिकर्सार आनी दे आर ऑल्सो रेडी. आनी बाटूय ते ऑनाय तुगेले, लायटूय ऑनाय, आनी टुरिजमा कडेन उठोलें, पूण वी हॅव कंट्रोल द पॉवर टॅप स्पिकर्सर. सो आय थिंक आय रियली एप्रिशिएट फॉर यू ऑल फॉर टेकिंग दीस इनिशिएटीव स्पिकर्सर. स्पिकर्सर भरपूर कामां अप्रूव जालो हाय, काम चलताय. दॅट इज वन पार्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जें आमगेलें काम आहा. फॉलो अप करपाक मिनिस्टरा कडेन, डिपार्टमेंटाक फॉलो अप करपाक, पास करपाक, टेंडर जावपाक. टेंडर जाल म्हणटरी कॉन्ट्रॅक्टर सारकें काम कोता वो कोना, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पिकर्सर. आतां आमगेले बाणाले विलेजीन चेंजींग ओवर ऑफ कंडक्टर्स एंड पोल्स कोमेस जालें, सप्टेंबरान इनॉग्रेशन केल्लें. टार्गेट दिल्ली, आजून टार्गेट कम्प्लाय जालो ना. कित्याक जालो ना डिस्कस करपा जाय. सेम वे वार्का टू कावेलोसीम ह्यो 4 विलेजीचो टेंडर ऑलरेडी कॉमेस जालो. वी वर सपोज टू फॉलो अ डेडलायन की 2-3 विलेज्यो कंप्लीट जातल्यो, आनी वार्का वूड बी 30% कंप्लीट, रेस्ट ओर्लीम कंप्लीट जातालें, कार्मोना कंप्लीट जातालें, कावेलोसीम 50-60%. डेडलायन कांयच जालो ना. सो स्पिकर सर, समवेअर दॅट अकाउंटेबिलिटी शूड बी टेकन विथ दीस कॉन्ट्रॅक्टर्स स्पिकर सर. सेम सिट्युएशन विथ कोलवा आनी सेरावलीम. आनी कितू पोल घाताय, ते पोल न्हे गायल म्हणटरी थिंग हांब्या जे लायट आहाय तो लायट काडून वताय, आनी मागीर त्यो लायट गेल्यो स्पिकर सर. 5 मेंबरांक लोकांक धांवो पड स्पिकर सर, त्यो लायट तुम परतून हाडाय म्हूण. सो हो कॉन्ट्रॅक्टराक जे मिसयूज ऑफ पावर आहा ते म्हाका दिसता खूंय काय प्लग इन करपाक गरज आहा. एक कॉन्ट्रॅक्टराक उलोवपा जाय, तांकां आपोवपा जाय, आनी म्हाका दिसता एटलीस्ट वन्स अ मंथ मिटींग जावपा जाय विथ ऑल द डिपार्टमेंट. कितली पोल गायलाय, कितली पोल उलाय, खूंय गायलाय, आनी एक इन्स्पेक्शन, सो दॅट वी आर थरली लुकिंग ऑफ वॉट जॉब ही इज बींग डन वीच इज बीन गिवन टू हिम स्पिकर सर. स्पिकर सर, हांव एकूच सांगोसो दिता, मिनिस्टरा कडेन कॅपेसिटी आहा. आय एम प्रपोजींग समथींग. हांवें गेले ते पाट सांगलोलें की आमचे 2 धाकट्यो विलेजीस आहाय, ताका तुवें सोलार विलेज करची म्हूण. तेणें म्हाका सांगलोलें गेले ते पाटी, एश्युरन्स दिल्ली, एक विलेज खंयची जाल्यार कोता, इदर ओर्लीम कोता ना जाल्यार सुराल कोता. बजट म्हाका स्वता अप्रूव जालो ना, बट त्यो आजून 2 धाकट्यो विलेजीस आहाय, त्यो करून घेवच्यो. ह्या खंयची जाल्यार एक विलेज सगळीं घरां सोलार पॅनल कोरून दिवची, सो दॅट इट वील बी अ मॉडल. नाव स्पिकर सर, बिकॉज वी आर लॅकिंग बिहायंड इन आवर SDG स्पिकर सर, आज आमी खंयचो जाल्यार एक मॉडल करून दाखोवपा जायो, देशाक दाखोवपा जायो दॅट वी आर गोईंग 1 स्टेप अहेड. आनी मिनिस्टर हॅज टू बी द नंबर 1 इन इंडिया जरी तरी हें केलें जाल्यार. आनी दॅट इज कॉल्ड एज वायरलेस पावर ट्रान्सफर, ताका म्हणटात WPT, सोलार बेस्ड वायरलेस पावर ट्रान्सफर सिस्टम. सो ट्रान्सफर ऑफ पावर टू वायरलेस. आनी म्हाका दिसता दीस इज द बेस्ट प्लेस स्पिकर सर. बाब मायकलान देखून म्हणलां की ताका येत्या वर्सा असेंब्ली येवचे पयलीं कितें हिंग सोलार जाय. वय, आय वील एड ऑन सोलार हिंग घाल, आनी तेज वायरलेस ट्रान्सफर मंत्रालया कर, आनी वायरलेस ट्रान्सफर सेक्रेटरेटा कर. सो हें जर तर तुवें सोलार वायरलेस ट्रान्सफर सिस्टम केलो हिंगा, एक कोडे सोलार गायले, दोनी तुगे बिल्डिंगा. सो दीस वील बी एन मॉड्यूल बाय इट सेल्फ वीच वील शो दॅट गोवा हॅज इन्वेस्टेड इन टू दीस. It may not give you revenue generation, but it will give you a model to display that Goa can do better. Speaker sir, high voltage जावन electrical appliances जाय त्यो पेडी जाताय, आनी हेजेर आतां कांय हिसाब ना स्पिकर सर. कितें जाल्यार आमकां करपा जाय, फायंड अ मेकॅनिझम हाव वी हॅव टू कॉम्पेन्सेट. कित्याक हाय वोल्टेज कोणा लागून जालें स्पिकर सर, आमकां लागून जालें. आमगे जाल्यार खूंय, कितें जाल्यार इलेक्ट्रिकल सर्क्यूट, कितें जाल्यार मेंटेनन्स सिस्टम सारकें ना, सो पावर वोल्टेज चड जाता. आनी तें जालें म्हणटरी TV वयताय, फ्रीज वयताय, पूण त्या लोकांगे पयशां कांय रिएम्बर्समेंट ना. एक रिएम्बर्समेंट विथीन 30-60 days टायम फ्रेम म्हाका सदां करपाची गरज आसा स्पिकर सर. नॅचरल कॅलेमिटी स्पिकर सर, नॅचरल कॅलेमिटी. आतां आमगेलो बाब सावयो म्हूण आहा वारकीचो, तेगे घराचें इज पळय आनी सगलें गेलें, लायटी वायरींग गेलें, सगलें गेलें. बीग डॅमेज टू इलेक्ट्रिकल एप्लायन्सीस. वी हॅव टू डू समथींग स्पिकर सर फॉर दीज नॅचरल कॅलेमिटीज. इन्शुरन्स ना जाल्यार कांय मेळना. आनी वेन दीज नॅचरल कॅलेमिटीज हॅपन, put in a protocol, उमके डॉक्युमेंट जाय, उमके एविडन्स जाय, आनी 30 days भितर तूं पेमेंट रिलीज कोत म्हणून, और 15 days कोत म्हणून. सो समथींग हॅज टू बी डन, बिकॉज ते पयशे तेन्ना गरज आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर, हें सांगून हांव मुगे डिमांड्साचेर जो ओपोज आसलो, ही ओपोज करता, हांव काबार करता. पूण म्हाका दिसता वी नीड टू aggressively increase our score towards renewable energy. We need to invest aggressively on new renewable energy, and we have to make sure that Goa's participation towards the national target is achieved in a time frame manner, sir. Thank you. Honorable Member, Mrs. Divya Rani. Speaker sir,
I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 76, that's electricity. पहिली म्हणटा ते आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर तांचे खूब खूब आभारी आनी खूब खूब धन्यवाद म्हणटा तांकां आनी तांचे जे CE आसा मिस्टर स्टीफन फर्नांडीस आनी आमचे सत्तरीचे ई वल्लभ सामंत हांच्या खातीर आनी तांची पुराय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तांचे कंटिन्युअस एफर्ट्सा खातीर तांणी जे एक्सपेडायट केलां आमचे कन्वर्टींग HT लायन्स टू अंडरग्रावंड केबलिंग आनी खुबसो भाग आमचो सत्तरीचो आय कॅन से मे बी 40% ऑफ सत्तरी तांणी तांच्या खातीर आनी तांच्या प्रयत्ना खातीर तांच्या आमकां जो आदार तांच्या थ्रू मेळ्ळा ताजे खातीर आज आमचे सत्तरी भागान जे इतले त्रास जाताले लोकांक एटलिस्ट थोडे तरी गांव आसा जे आमचे आज तांकां अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम सुरू जाल्लें आसा आनी कमिशन 1-2 कडेन कमिशन जाल्लें आसा आनी परत एकदां तांकां हार्टिएस्ट कॉंग्रॅच्युलेशन्स कित्याक आज सकाळींच तांणी एक स्टेट ऑफ द आर्ट फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड केबल फॉल्ट डिटेक्टर व्हेहिकल तांणी तांच्या डिपार्टमेंटान आज इनॉग्रेट केला म्हणटकूच खूब खूब तांचे धन्यवाद आनी अशीच एक नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा दुसरी बी म्हाका खात्री आसा की बेगीन एक सावथ गोवा खातीरय बी ते एक आनी एक व्हेहिकल हाडटले आनी म्हाका दिसता हांगा प्रत्येक आमी जे 40 मेंबर आसा ते प्रत्येक मेंबर हॅज ओनली गुड थिंग्स टू से अबाउट योर डिपार्टमेंट स्पीकर सर हांव म्हणपाक सोदतां की तांचे डिपार्टमेंट एवरी मेंबर ओनली हॅज गुड थिंग्स टू से कित्याक प्रत्येक मतदारसंघान खंय नाल्यार खंय कितलेशे अंडरग्रावंड केबलिंग हातान घेतिल्लें आसा आनी खुबसो पाठिंबो आमकां मेळिल्लो आसा प्रत्येक आमदाराक म्हणटकच खूब खूब धन्यवाद तुमचे पुराय टिमाचे सर पयलीं आय वूड लायक टू शेअर विथ द हावस की आमचे ऑलमोस्ट 3 फेजीस म्हणजे 3 पंचायतीचे ऑलमोस्ट रेडी जाल्ल्यो आसा केरी मोर्ले आनी पर्या they are almost in different stages of completion so हाजे खातीर खुबशे जे इलेक्ट्रिसिटीचो इशू आशिल्लो जो हांवें रेज केल्लो लास्ट 2 years त्या गांवांनी आज खूब कडेन मातशे कमी झाडां पडून लायनी कमी तुटून आज खुबसो तांकां आमच्या लोकांक फायदो जाल्लो आसा ताजे भायर जे आमचे वाळपय सब डिविजन आसा थंय बी तांणी कितलेशे दे हॅव मॅनेज टू सक्सेसफुली कंप्लीट एंड चार्ज अंडरग्रावंड केबलिंग ऑलमोस्ट 27 किलोमिटर्स बिरोंडा 11 कवर्ड कंडक्टर लेंथ 8 किलोमिटर्स सावर्डे ती सोनाळ आनी एक 11 किलोमिटर 22 किलोमिटर तांणी पाळी टू हिवरे टू कोपाड्डे मागीर 11 किलोमिटर आमचे झरमे धाबे आनी 8 किलोमिटर थाणे टू सुर्ला हे स्पेसिफिकली हांव हे कित्याक मेन्शन करता कित्याक ही जी टेरेन आसा ती इतली इट इज नॉट अ इजी टेरेन टू वर्क आनी हे थाणा टू रायट अप टू सुर्ला तांणी हे आतां नवें आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग प्रोवायड करून हे जी आमचे गांव पडटा घाटान थंय आतां थंय इतले इम्प्रूव जाला तांचो पावर सप्लाय सो तुमच्या टिमीचे खूब खूब धन्यवाद की तुमी इतले बरें काम ह्या इतले डिफिकल्ट टेरेनान केलां सो आय वूड लायक टू थँक ईच एंड एवरी इंजिनियर तुमकां सर तुमचे स्टीफन आनी आमचे स्पेशल मेन्शन टू आमचे ई वल्लभ सामंत दीस रात खूब काम करता ते कित्याक फाटल्या दिसांनी ह्या आमी पळयता की 4 म्हयने जाले जे आमकां लायटीचे त्रास जाला आमच्या भागान दॅट कूड बी बिकॉज ऑफ प्री मॉन्सून पळय जे कितें मेंटेनन्स करपाक लागता तुमच्या डिपार्टमेंटान खूब कडेन फॉल्ट्स जे हे जाल्ले कितलेशे कडेन फॉल्ट्स म्हण मागता की तुमचे जे ज्युनियर इंजिनियर आसा जे ऑफिसांनी बसून आसता पयलीं म्हणटा ते आमकां खूब कमी स्टाफ आसा इंजिनियराचो लायनमॅन वायरमॅन हे सगळे स्टाफ इतलो कमी आसा आमच्या भागान आनी हो तर मातसो स्टाफ वाडयात तुमी आनी मातशे तुमचे जे ज्युनियर इंजिनियर खुबशे ऑफिसांनी बसून आसता तांकां मातशे ग्रावंडाचेर काम करपाक लायात आनी जाता तितले बेगीन जे कितें इश्यूज आसा ते सॉर्ट आवट करतले आनी थोडे आमचे जाग्यांनी बिरोंडा सालेली कवरींग अप्रॉक्सिमेटली 50 किलोमिटर्स हे 11 kV अंडरग्रावंड केबलिंग हे दे आर एट वेरियस स्टेजीस ऑफ सँक्शनिंग प्लीज मातशें एक्सपिडायट करा सो दॅट हे जो इशू उरला तो कमी जातलो त्याच बरोबर
a number of works related to 11 kV underground cabling are pending for survey and estimates in Bironda, Saleli, Honda and Pisulle Industrial Estate, covering almost 48 kilometers. Kiत्याक before the next monsoon कितें ह्या फावटी जे आमकां त्रास जाल्ले आमच्या भागाक आनी अजून त्रास चालू आसा, इतलो पावस आसा, झाडां पडटा, लायट वता म्हणून उदक नासता. सो आमचे सत्तरी भागान हो कंटिन्युअस इशू जाला आनी हाजे खातीर हें वॉटर आनी लायट आमी हे बेजीक नेसेसिटीज म्हणटा. सो अर्बनाक आसूनी की रुरलाक आसूनी, दीस इज आमचे लायफलायन. आमची इंडस्ट्रीज इतल्यो आसा थंय, आमची बिझनेस आसा लोकांचे, थंय शेती करतात आमी. So this is essential for sustaining livelihood. So आमचो entire सत्तरी तालुका सद्या 3-4 दीस लायट नासता at a stretch. So because of the heavy rainfall आणि especially अंदू जो rainfall आसा तो म्हाका दिसता इतली वर्सां जाली, खूब वर्सांनी असो पावस आमकां पडपाक लागला. सो आनी आमचे जे अंडरग्राउंड केबलिंग आसा ऑफ HT line supplying power to Valpoi substation, there is a need to convert it to the overhead. कित्याक हे जे overhead जे high tension ह्यो लायनी आसा, they are coming from Amona substation supplying power to 33 kV Valpoi substation, आणि this passes through dense forest and all. परत लायटी, परत झाडां पडटा, foliage on this HT lines, आणि ताजे खातीर खुबसो वो पावर इशू आसा तो ह्या कारणा खातीर जाता. सो जाता तितले बेगीन मातशे हे ओवरहेड HT लायन्स तुमी मातशे अंडरग्राउंड करा टू वालपोय सबस्टेशन. मॅन पॉवराचें हांव आतांच म्हणटालें, खुबशे हे जे मल्टिपल फॉल्ट्स आनी पावर तर रिस्टोर करपाक जाय इन द शॉर्टेस्ट टायम. आमकां एडिक्वेट मॅन पॉवर जाय आनी ताका खूब तुमी तुमचे तर डिपार्टमेंट आमचे कडेन बी उलयले जाल्यार यू विल नो दॅट इंजिनियराची कमी आसा, लायन स्टाफ, लायनमॅन, वायरमॅन, असिस्टंट लायनमॅन ॲट द फ्यूज कॉल सेंटर. सो ते तर मातशे तर तुमी वाडयले जाल्यार मागीर 24/7 दे कॅन टेक कॉल्स. आणि जो इशू आमच्या लोकांक परत हे फ्रिक्वंट जे झाडां पडून पळय हो इशू जाता आमच्या लायनीचेर, हे मातशे बेगीन ते दे वील बी एबल टू अटेंड इट इन द शॉर्टेस्ट टायम. आणि हे जे सँक्शन पळय स्टाफ स्ट्रेंथ आसा, इट वॉज कॅल्क्युलेटेड ऑलमोस्ट 20 years बॅक actually looking at the requirement and infrastructure then, but ताजे नंतर length of electricity network वाडल्या, ट्रान्सफॉर्मर वाडल्या, पॉप्युलेशन वाडला. सो अकॉर्डिंगली मातशी परत एक सर्वे करून तुमी तितलोच एक्स्ट्रा स्टाफ प्लीज घालात. आमकां व्हेहिकली कमी आसा सर. सो व्हेहिकल स्पिकर्स आय वूड लायक टू रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर एंड द डिपार्टमेंट की आमची जे वालपोय सबस्टेशन आसा करंटली ऑपरेट्स विथ 33 kV overhead lines, 11 kV feeders, 11 kV AB cables, which forms an extensive network of over 300 circuit kilometers passing through dense forest. So during the monsoon ही जी 11 kV feeders आसा, they are prone to frequent falls due to heavy rain and winds. So substation staff is not able to, कित्याक तांची पळय vehicle आसा ते तांकां पावना, कित्याक येदो व्हडलो तालुका, इतले व्हडले forest area. So it causes delay in reaching the sites. सो मागता की आनी एक तर तुमी 2 vehicles आमकां तर थंय प्रोवायड केले जाल्यार इट वील इम्प्रूव द रिस्पॉन्स टायम म्हणटा तशें, आनी बेगींतले बेगीन फॉल्ट मेळपा लागतले आनी क्वॉलिटी सर्वीस जी आमच्या लोकांक जाय ती आमच्या लोकांक मेळटली. आनी जे कंप्लेनी लोक करतात आनी झगडपाक वता एट द ऑफिसीस ते मातशें कमी जातलें. ताजे भायर ही जी बकेट क्रेन आसा, हाजे पयलीं हांव उलयल्लें आसा, ही अत्यंत गरजेची आसा. कित्याक ही बकेट क्रेन, कित्याक खंय खंय येदी व्हडली झाडां आसा थंय बकेट क्रेन इम्पॉर्टंट आसा की ती टायमली प्री मॉन्सुनाच्या टायमार ती कट करपाक. कितें पळय जेन्ना असो पावस येता हें जाता तेन्ना झाडां जेन्ना पडटा तेन्ना इट इज सेफ्टी रिजन खातीर एक बकेट क्रेन आमकां लागतली. होंडा सबस्टेशन जे आसा ते होंडा IDC आणि पिसुल्ले IDC इज लोकेटेड पळय इन होंडा. सो मागता की एक आमचे टू कायंडली एक्सपेडायट एंड प्रोसेस जे अप्रुवल एंड सबमीट DPR ऑन प्रायोरिटी फॉर अ न्यू सबस्टेशन फॉर होंडा पंचायत. बिकॉज हें जे IDC आसा ती तांकां पळय जो पावर मेळटा तो आमोणा सबस्टेशनाच्यान मेळटा आनी वाळपय सबस्टेशनाच्यान मेळटा, वीच इज क्वायट फार
अवे फ्रॉम द बोथ द IDCs. सो हांगा तर इंडिविज्युअल तांकां तर स्वताचें तर एक सबस्टेशन इन होंडा पंचायत मेळ्ळें दॅट इज गोइंग टू हेल्प बोथ द IDCs इन पिसुल्ले एंड होंडा. सो मागता की जाता तितले बेगीन तुमी हें सबस्टेशन प्लीज सँक्शन करचें आमच्या होंडा पंचायती खातीर, एंड इट्स गोइंग टू हेल्प परये कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड बोथ द IDCs इन अ बिग वे. स्ट्रीट लायट्साचें उलयता आसतना इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट 2 minutes. स्ट्रीट लायट्साचें उलयता आसतना आमकां सगळ्यांक खबर आसा, सगळे उलयल्ले आसा की मोस्ट इम्पॉर्टंट स्ट्रीट लायट्स बिकॉज जेन्ना एक्सिडंट जाता आनी आय मीन वेन वी आर क्रॉसींग ऑफ फॉर ड्रायव्हरां खातीर हे मोस्ट इम्पॉर्टंट की स्ट्रीट लायट सगळ्या कडेन आमच्या गांवांनी शहरांनी सगळ्या कडेन आसचे. सो आनी वेल लीट जेन्ना एरियाज आसता, जेन्ना एंटी सोशल एलिमेंट्स आसुनी की क्रायम्स, सो सेफ्टी खातीरय बी इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट की ह्यो स्ट्रीट लायट सगळ्या जाग्यांनी आसच्यो. स्पेशली आतां आमचे गणेश चतुर्थी येता, दिवाळी येता, ईद आसा, क्रिसमस आसा, हाज्या खातीर ऑल्सो फॉर आमच्या लोकां खातीर आनी तांच्या फेस्टिवलां खातीर इट्स इम्पॉर्टंट की हे स्ट्रीट लायट्स आमच्या भागांनी सगळ्या कडेन आसच्यो. सेवरल पंचायत्स हॅव रेज्ड कंटिन्युअस कन्सर्न्स कित्याक नॉन फंक्शनल स्ट्रीट लायट्स आसा आनी ड्यू टू लॅक ऑफ रेग्युलर मेंटेनन्स फ्यूज लायट्स आर नॉट रिप्लेस्ड ऑन टायम. सो मागता की जाता तितले बेगीन मातशे हे प्रपोजल जे आमचे स्ट्रीट लायट्साचे आसा ते मातशे पळोवचे. हाय मास्टाचे उलयता आसतना सद्या क्लॅरिटी ना की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट की GTDC इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोक्युअरमेंट एंड इन्स्टॉलेशन ऑफ हाय मास्ट. कित्याक पयलें आमी GTDCक प्रपोजल घालें तेन्ना बिकॉज थिंकींग दॅट दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द इन्स्टॉलेशन ऑफ द हाय मास्ट, बट आमकां कळ्ळें की दे हॅव डिसकंटिन्यूड द सर्वीस. सो आय जस्ट नीड अ कन्फर्मेशन फ्रॉम युअर डिपार्टमेंट की हाय मास्ट हें खंयचो डिपार्टमेंट घालतलो. 4 arm लायट्स परत एकदां तुमचे कडेन एक मागणी आसा की मातशे एक्सपिडायट करा प्रोसेस एंड प्रोक्युअरमेंट एंड इन्स्टॉलेशन फॉर 4 arm लायट्स ऑन प्रायोरिटी. आनी परत एकदां तुमकां धन्यवाद आनी तुमचे पुराय टीम, स्पेशली तुमचे जे आसा स्टीफन फर्नांडीस आनी आमचे वल्लभ सामंत, परत एकदां खूब खूब आभारी आनी धन्यवाद की इतले आमचे वाळपय आनी पर्या मतदारसंघात तुमी अंडरग्रावंड केबलिंग आमचे सँक्शन केले आनी ताज्या खातीर म्हाका खात्री आसा फुडल्या 1 वर्सा भितर जो इतलो लोकांक आमचो त्रास जाला लायटी खातीर आनी लायटी खातीर उदकाचो त्रास हो तुमी जे पेंडींग उरल्या तेय बी एक्सपेडायट करतले आनी आमकां फूल 24/7 लायट आमकां पयल्या फावटी 70 भागान मेळटली अशी म्हाका खात्री आसा. देव बरें करून स्पीकर सर. Honourable Member Sri Elton. Honourable Member Sri Rajesh Valdese. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, सगळ्यांचे पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा आनी त्याच बरोबर खूब खूब अभिनंदन करता आमच्या पावर मिनिस्टराचें. कारण खूब जाणांनी म्हटलें आमच्या मंत्र्याक 30 वर्सां जालीं आसा म्हण, पण खरोखरच आमच्या मंत्र्याक जवळ जवळ 25 वर्सां जालीं गेल्ल्या म्हयन्याक आनी ताका खूब एक्सपिरियन्स आहा. म्हणून ताका हांव परत एकदां अभिनंदन करता. कारण ताका ईच एंड एवरी नॉलेज आहा, प्रत्येक गजालीची नॉलेज आहा. तेणी सगळी डिपार्टमेंटां ताका प्रत्येक डिपार्टमेंटाची नॉलेज आहा आनी इतलो सिनियर आसा तेज्या बद्दल कांय डावटूच ना. केन्नाय तरी आमी फोन जरी केले जाल्यार तो केन्नाय फोन घेता आनी यो तुजें काम आपूण ऑन द स्पॉट करून दिता. आमकां केन्नाच तेणी आमकां अशें दवरलें ना. स्पिकर सर, त्याच बरोबर हांव ताका आनी अभिनंदन कित्याक लागून परत म्हणटा, जवळ जवळ म्हाज्या मतदारसंघान 59 करोडाचें अंडरग्रावंड केबलिंग येयल्लें. स्पिकर सर, हे फकाणां गजाल न्हू. 59 जो म्हाजो मतदारसंघ गेल्ली कित्येक वर्सां जो फाटीं उरलेलो हो आतां खंय तरी एक बऱ्या वाटचालीचेर आसा आनी भरपूर एक डेव्हलपमेंट जाता. त्याच बरोबर तें अंडरग्रावंड जेन्ना केबलिंग आमी 59 करोड म्हणटा आनी थोडे कडेन आमचें जाल्लेंय आसा, थोडे कडेन चालूय आसा, पण आतां पावस येयल्ल्या कारणान थोडें बंद आसा. जाता तितले बेगीन हें काम कंप्लीट करचें जेणे करून आमकां लॉस जावचें ना. आयज तुमी पळयलां प्रत्येक कडेन वयता झाडां पडटा, लायट ना, कांय ना असो सदांच प्रॉब्लेम आमकां फेस करचो पडटा.
कॉन्ट्रॅक्टर बरो दिवचो, कॉन्ट्रॅक्टराचें काम तुमी प्रत्येक टायमाचेर चॅक करचें, नाल्यार हाडले आमी इतले 59 करोड म्हणटले आनी खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टर शॉर्टकट खंय मारून जर कितें वायट काम जालें जाल्यार तेजो परिणाम आमच्या मतदारसंघाक भोगचो पडटलो. म्हणून कॉन्ट्रॅक्टराचेरय तितली तुमी एक जबाबदारी दिया, ताका सारको नोट करा बाबा कॉन्ट्रॅक्टर परफेक्ट आसा काय ना हेजी खात्री करून घेवची स्पीकर सर. त्याच बरोबर सगळ्यांनी उलयले, खरोखरच हांव आमचो स्टिफन म्हणटा पळय फेर्नांडीस तेजे हांव धन्यवाद म्हणटा, कारण फाटल्या दिसांनी सर स्पीकर सर हांवें फोन मारलो आमच्या स्टिफनाक, इवन आमचो येई आहा संजय नायक, त्याच बरोबर जेई आहा, आनी एकदां केन्ना तांकां फोन लागना तेन्ना हांव आमच्या स्टिफनाक फोन मारता. स्पीकर सर रातचे 2 सुद्दां हांवें फोन मारलो स्टिफन सराक, चीफ इंजिनियर आमचो. तेणी म्हाका फोन मारतात, म्हाजो फोन घेतलो रातचे 2 म्हाजे कडेन आजून ते फोन मारलेलोय आसा. रातचे 2 फोन मारल्यार तेका तेणी म्हाजो फोन घेतलो आनी आमचे एंड्रिया म्हणून गोवनाळे आसा, एंड्रिया फेर्नांडीस म्हणून, ते केन्नाय म्हाका न्यूज दिता बाबा लायट हांगा ना, इतली वरां ना, 3 दीस ना, म्हाका सांगता. जेन्ना स्टिफनाक जेन्ना हांवें सांगलें तेणी ताबडतोब आपले टीम धाडली आनी तेणी म्हाका खरोखरच हेल्प केलो आनी विदीन 5-10 मिनटाच्या भितर तेणी कशें तरी अरेंजमेंट करून ती आमकां लायट दिली, तेच्या बद्दल तेजें अभिनंदन करता. स्पीकर सर त्याच बरोबर स्पीकर सर गोवा स्टील त्याच्या ओपोजीट आमचो एक ट्रान्सफॉर्मर आहा, अशे आमचे खुबशे ट्रान्सफॉर्मर आहा, थंय आमकां प्रत्येक टायमाक प्रॉब्लेम जाताच ना अशें न्हू. गोवा स्टील आनी आदलें गोंय झेवियर म्हणटा पळय तेजें हें रेस्टॉरंट, आमचो फ्रेंडूय तो आनी बरो मनीस. आनी आदलें गोंय म्हणल्यार तुका येयलें की आदलें गोंय म्हणल्यार कळ्ळें तुका एंटीक सगळें, तुका बैलगाडी मेळटलें, आदलें तुका आमचें सामकें लोकल कितें आहा पळय तें सगळें मेळटलें. थंय ट्रान्सफॉर्मर आसा गोवा स्टीलच्या तेंकोन ओपोजीट सारको, आनी जस्ट 20-25 मिटरांचें तेजें तें रेस्टॉरंट आहा. तेजे एवरी 2 या 3 दिसांनी कितें फ्रीज मोडटा ते ट्रान्सफॉर्मर कितें तरी जाता. हांवें रिक्वेस्ट सुद्दां केल्लो आसा की तो ट्रान्सफॉर्मर चेंज करचो, नाल्यार कितें तरी जालां तेजी येवन इन्क्वायरी तरी करची, कारण एवरी टायम आयज फ्रीज मोडलो फाल्यां तेजें आनी कितें तरी पिड्यार जाता, अशें करून तो एवरी टायम तो सफर जायत आसा. पयर म्हाज्या कानार घातल्या परत ताबडतोब हांवें तेजी मातशें म्हटलें हेका बी फोन बी केल्लो एक बी मातशें म्हणलें चॅक करा, कितें तरी ताका फॉल्ट आसतली आनी ताका लागून आमचो मोबायल टावरूय आसा, सो कितें नाल्यार कितें तरी थंय चुकीचें आसा. म्हणून तेजे सायडीन म्हाजें ऑफिस आहा, पूण म्हाका एकदां प्रॉब्लेम जायना, पूण ताका तो चडूच जाता, कारण तेजें फ्रीज बी चड आसलेल्या कारणान ताका तो प्रॉब्लेम जाता. स्पीकर सर त्याच बरोबर जे अंडरग्रावंड केबलींग करतले आमचे मतदारसंघान थोडे कुमारजुवा म्हण किंवा करमळे म्हण आमचे दिवाडे म्हण बाकीचे थोडे कडेन एक ल्हान रोड आसा, जेन्ना अंडरग्रावंड केबलींग जेन्ना करतले ते कित्याक लागून सारकें जावपाक जाय, कारण थंयसर जे पळय केबल उडयता रोडार ताका लागून एक्सिडेंट घडोवंक शकता, बाकीचें कितें घडोवंक शकता, म्हणून हेजी काळजी घेवंक जाय प्रत्येक टायमाक, नाल्यार खणून दवरलें आनी तो मनीस 6 म्हयने ना कॉन्ट्रॅक्टर खंय गांवांत गेला, तशें जावपाक जायना. काम बऱ्या पद्दतीची जावंक जाय. त्याच बरोबर जे रोडार पळय ते माती उडयता जावं कितें आसा तें सारकें तेजी काळजी घेवन जावं लोक थंय बाबा त्या खड्ड्यान पडोंक नाका, म्हणजे ते हे चर मारता तितून पडोंक नाका केबल घालता थंय, अशें म्हणून हेजी सारकी काळजी घेवपाक जाय, कारण म्हाजे रोड मातशे धाकटे आसा भितर म्हणून तेजी सारकी इम्पॉर्टंट सारकी काळजी घेवंक जाय. स्पीकर सर फाटल्या दिसांनी आमच्या आख्या मतदारसंघान 3 दीस लायट नासताली, मदीं येताली आनी मदीं एकदां गेली की 2 वरां 3 वरां परत येनासली, कारण परिस्थिती तशी जाली, कारण पावस जो पळय पडला. आयज सुद्दां म्हाज्या मतदारसंघान हांगा शांतिस्तेव म्हणटा आमचे सर्वेश नाय तेजें सुद्दां घर आयज बुडलां उदकान, कारण पावस तो ताका कितें करूं शकता. सो अशें प्रॉब्लेम जाता, म्हणून पावसाक लागून तें काम सारकें परफेक्ट, कारण स्ट्रीट लायटी आतां आमचे गणेश चतुर्थी रोखडेच आमचे क्रिसमस येतलें. स्पीकर सर म्हाजें मागणें आसा, म्हणजे म्हाजें एक सजेशन आहा, ज्यो स्ट्रीट लायटी आहा आमचे गणेश चतुर्थी येवच्या पयलीं हें सगळें पळोवचें, आनी जे पळय गणपती पायता आमी गणपती विसर्जना थंयसर जे आमकां कितें आय मास्ट जाय बाकीच्यो स्ट्रीट लायटी जाय हेजी ताबडतोब काळजी घेवची, कारण म्हाजो मतदारसंघ आयज तुमच्या हितून आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या हितून खंय तरी एक बऱ्या हेजेर पावल्लो आसा, कारण खुबशे डेव्हलपमेंट आमचे चालू आसा. स्पीकर सर त्याच बरोबर स्पीकर सर जे आमचे आतां सोलर म्हटलां, जी आतां आमच्या मतदारसंघान कितलेशे डेव्हलपमेंट चालू आसा. म्हाजे मतदारसंघान एड्युकेशन हब जाल्लें आसा सद्याक, कारण 5-5, 6-6 अशीं स्कुलां येयल्या, कॉलेजी येयल्या. स्पीकर सर आतां मायकलानूय उलयल्लें आसा, बाकीचे आनी 1-2 आमदारांनी उलयल्या, सोलर लायटी सोलराचेर करपाक सारकी गरजेच्या,
सोलर जर पॅनल जर बसयलें जाल्यार आमचें जें पळय लायटीक आमकां जो पळय बर्डन येता जे त्रास जाता जो लोड आमचेर येता हो कमी जातलो. तांकां पयलींच एक तुमी एक लायन घालून दिवची की बाबा सोलर हें कंपल्सरी, सोलर पॅनल बसोवपाक कंपल्सरी, जेणे करून तुमकांय त्रास ना, लायटय कमी यूज जातली. ह्या हिशोबान खरोखर आनी आमचे कडेन तसो जागोय आसा. तुमकां जर आनी जर तशें आमी एक प्रोपोजल तुमकां दितले, कारण आफ्टर एसेंब्ली हांव तुमकां एक प्रोपोजल हाडून दिता. आमचे कडेन एक 3 लाख स्क्वेअर मिटर जागो हो पडींग पडलेलो आसा, पडींग पडला, कारण थंय कांय करूं शकना. कारण भरती येयली जाल्यार त्या सायडीन वचोंक मेळना. आमी खूब ट्राय केली थंय, फाटल्या दिसांनी सुद्दां आमी ट्राय करताले. ते थोडे शेतकऱ्यां कडेन बसोन हांव तेंचे कडेन एक मांडणी हांवें ऑलरेडी उलोवप चालू आसा. आमी तुमकां 3 लाख स्क्वेअर मिटर जागो दिता. 3 लाख अशें चिल्लर बिल्लर 1 लाख बी न्हू, 3 लाख. थंय तुमी जाय जाल्यार सोलर पॅनल बसया, लायट तयार करा आनी त्या शेतकऱ्यांकूय कितें फायदो मेळटलो. जर जर लायना आमी तेंची मिटींग घेवया, कारण तांकांय फायदो मेळटलो, गव्हर्मेंटाकूय फायदो मेळटलो आनी सगळें बरे भशेन जातलें. कित्याक तुमकांय लायट मेळटली, आनीकूय सप्लाय करूंक मेळटलें. हें इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागतां स्पिकर सर. फक्त म्हाजे इतले स्ट्रीट लायटी हे मातशें लक्षान घेवपा आनी म्हाका आश्वासन दिवचें हावजान की बाबा हें आपूण तुजें आफ्टर एसेंब्ली जावन बाबा तुजी स्ट्रीट लायटीचें जे आमचे गणेश चतुर्थी आतां सप्टेंबरान येवपाय जाली 7 तारीख आनी तेज्या उपरांत आमचें क्रिसमस आहा. कारण चड टायम ना, नाल्यार फाल्यां मागीर सांगलें आनी अशेंच रावलें अशें जावपाक नाका. म्हण तुमी एक सारकें एक चीफ इंजिनियर आमचो केन्नाय ना म्हणना तेज्या कानार घालचें आनी ताका सांगचें. कारण ह्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी आहा ह्यो कंटिन्युअसली आमकां जाय. कारण इतलीं झाडां वाडलेलीं आसा, लोक रातचे 1-12 गोरवां कांय कळना. म्हणून जे जे जाग्यार जाय आमी लिस्ट तुमकां दिल्लें आसा ते आमचे तुमी एक फुलफील करपाचें स्पिकर सर. हांव थँक्यू म्हणटा. Speaker sir, I stand to support the cart motion and speak on the demand. Speaker sir, आमगेले वेंजी बाबान मुळे आतां राजेशानी मुळे आमगेलो सिनियर मंत्री म्हूण आनी बाब वेंजीन म्हणटा आसतना म्हणे सगळे पार्ट्यांक गेलो, सगळे सरकार आसलो. हांव ते कार्य करूंक वता. पार्टी एकूच ते गेली बट सगळे सरकार आसलो. म्हाका दिसता हे मिनिस्टरान नोंद घेवची. पार्टी एकूच बट सगळे सरकारां. आनी एक आसपाक कारण कितें, जेन्ना हांव आनी मिनिस्टर आनी ऑनरेबल स्पिकर काणकोण एक फंक्शन आहलें, हांवें म्हणलें म्हाका दिसता जे सरकार जाताय जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टर तेंचे बरोबर वचना, सरकार जे आहाय चीफ मिनिस्टर तुका आपोवन वच दिसता म्हाका. कित्याक मिनिस्टर बरो म्हूण म्हाका दिसता तें क्रेडीट तेका वचपा जाय. कित्याक खंयचेय डिपार्टमेंट तेणें हातींक येयलें तो बरोपण तें काम कोता. ही गिव्स हीज बेस्ट टू दोज डिपार्टमेंट. स्पिकर सर, हांव स्टार्ट कोता आसतना काली उलयलो हांव जेन्ना WRT मिनिस्टर आसतना काम केलां तेका एप्रिशिएट करपा जाय. आनी खरेंच मिनिस्टरान तेगेल्या टिमीन स्टिफनान, चीफ इंजिनियरान, SCN सामंतान आनी एंटायर टीम ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघाक म्हाका सदां बरें काम केलां. आनी बरें हांव तें पयलीं सांगता आनी डिमांड आहाय तें मागीर सांगता. स्पिकर सर, आमगेल्या मिनिस्टरान आमकां 2 मोठें व्हडलें काम दिलें. म्हणल्यार कंडक्टर जे सगळे चेंज करप ऑलमोस्ट 8 करोडांचें. आतां बेतूल नाकेरी पंचायतीक आनी 4.5-5 कोटी काम हें तुवें केलां. काम दोनूय स्टार्ट जालें. एक ऑलमोस्ट ऑन द वर्ज ऑफ कंप्लिशन आनी एक काम आतां चालू जालां इन बेतूल. सो हे वस्तू तुवें केले एप्रिशिएट करप, तुका देव बरें कर म्हणटा. आनी तशेंच कितले येता तुवें स्टाफूय गेले, लायन हेल्पर्स तुवें घेयले, कॉन्ट्रॅक्ट बेजाकूय तांकांय घेयले. सो लोकांकूय एम्प्लॉयमेंट मेळप, भुरगे सोदताले जॉब, इतले वर्सांचें हें जें आहलें घेवपाचें तुवें कंप्लीट फुलफील केलें, देव बरें करूं. स्पिकर सर, जेन्ना उलयता आसतना म्हाका दिसलोलें केप्यांकूय मतदारसंघात लायट ना वयता काय म्हूण. आनी आज घडये केपेंकार आमगे आयकताय जाल्यार म्हाकाय मातशें बरें दिसलें. नाल्यार सदां रातीको 1-2 फोन येताले आमदार लायट ना म्हूण. आज सगलीं उलयताय लायट ना म्हूण. सो हांव मातशें सॅटिस्फाय आहा, कित्याक म्हाका न्हू सगळे आहा म्हूण लायट ना म्हूण. स्पिकर सर, खरें लायट म्हणटे मेजर इश्यू जाला. आनी हांव ब्लेम कोना डिपार्टमेंटाकूय कोना जावं आमगे इंजिनियरांकूय कोना, बट हे फॉल्ट काडपाचो खूंय कितें प्रॉब्लम जाता सदां आमी पासाचेर, तूं हात दाखयनाका, पासाचेर आनी वेदराचेर ब्लेम करपा जायना. बाकी गांवां पास पडना, बाकी देशांत पास पडना, सगळ्या पड मरे तो हिंगा पडटा. तूं आतां आमगे तूं म्हाका ते रिजन सोदताय घालपाक बाबा पासाचेर हेजें म्हूण. तरी पसून देर इज टायम, देर इज स्कोप टू फायंड युअर फॉल्ट्स. बट सी दॅट दीस मेजर प्रॉब्लम ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज सॉल्व. हाय वोल्टेज काल हांवें आमगेल्या माशेलकर तो आहा केप्यांक
ताका हांवें धाडलो एक व्हिडियो धाडलो आनी आय सेंड दॅट कंज्युमर ऑल्सो टू द ऑफिस हें चोवपाक. सो हे हाय वोल्टेज लो लोकां गेले इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट जाय ते भरपूर पिडे जावन गेले. आय माय सेल्फ इन माय हॉटेल ऑलमोस्ट म्हाका 40 तरी 32 LED आहाय गेलोल्यो त्यो वयता आनी त्यो रिपेर करपा येयले त्या पयशांनी आनी 1-2 गेले नये मेळटाय हाय वोल्टेजी लागून. सो म्हाका दिसता युअर हाय वोल्टेज जी जाता तितुगेली दॅट हॅज टू बी रेक्टिफायड. इट इज अ मेजर प्रॉब्लम सगल्याकू आहा. बिकॉज स्ट्रीट लायट्स म्हाका दिसता जाय जाण उलयले आनी टू सम एक्सटेंट जाय कडेन म्हाका स्ट्रीट लायट घायलाय. पयर आमगे चिफांनी काम करून म्हाका एक आंबावली थिंग एक मेजर जायत वर्सांचो एक लोकांगे डिमांड आहलो तो स्ट्रीट लायट तुवें थिंग घायला. बट स्ट्रीट लायट्स एडिशनल स्टाफ जे आहा जायत कडेन आमगे केपेंच्या ऑफिसांकूय आम स्टाफ ना. म्हाका सदां दीस आर द जनरल थिंग्स वॉट आय एम टेलिंग हे तुवें करपा जाय. आतां पोल्स ओल्ड कंडक्टर्स हे जे आहाय रिपेर जाता 1-2 पंचायतीक बाकीच्या पंचायतीन जावपा आहाय. सो हे वस्तू आहाय त्यो रिपेर जावपा. स्पिकर सर मेजर इशू आतां तूं अंडरग्रावंड केबलिंग केलां. आतां म्हाका केप्यांक आवेडे तिनं अंडरग्रावंड केबलिंग केलां बेतूल ते सायडीन केलां. आनीक जेन्ना ऑनरेबल स्पिकर आयले काणकोण साळारीसून तो काबार जातलो विथ माय रिक्वेस्ट स्पिकराक आनी तुमगे डिपार्टमेंट मिनिस्टराक तुवें आमगे तो काब देर आमचो केबल वयला म्हणजे अजून स्टार्ट जालां काम स्टार्ट जालां थिंग पावल ना. बट तुगे आतां केबल जो अंडरग्रावंड तुवें केला म्हाका सुद्दां हे दिसा मेजर एक्सिडंट जाले बिकॉज ऑफ युअर अंडरग्रावंड केबल. तुमी पयलीं कितें आसतालें केबल कार्ड ऑनरेबल PWD काबराल आसतना आय थिंक सो दे टूक इट ओवर टू रिपेर रिडू द वर्क आफ्टर एक्सकवेशन. ते कोताय आपणागे स्कोप ऑफ वर्क ना म्हणटाय. हू स्कोप ऑफ वर्क इट इज टू PWD. सो यू पुट इट अंडर यू एक डिपार्टमेंट हाड न्हू तें तेंगे परतून टेंडर काडा आनी मागीर ते कोत म्हळ्यार वयताय. आज तूं पारोडा केपें सगल्याचोय सगळे आखे होंड पळय लोकां एक्सिडंट जाला आनी दे आर सेइंग दॅट इज नॉट इन देयर स्कोप ऑफ वर्क. सो यू प्लीज सी डू दॅट यू ब्रिंग इट बॅक टू युअर थिंग. म्हाका सदां चीफ मिनिस्टराक उलय तूं ताका एक्चुली काम सुबेजा चीफ मिनिस्टर सगळे पोर्टफोलियो हे एटलीस्ट हें पार्ट तुका घे बिकॉज आज सगळे तूं अंडरग्रावंड केबलिंग करतलो तेंक पाळ कांय उडयलां. आमी लोकां कॉन्ट्रॅक्टरांक पांय पडोवन चीफ मिनिस्टराक सांगून पोत्तून ते आवेडे बीन ऑनरेबल मेंबराकूय जाणा तळो पाट तुकाय पडटो. सो कोटून बी तिने आखे होंड पण म्हाका व्हिडियो धाडे एक्सिडंट जाले कोणा आत्मोळ आसला भुरग्याचो. सो प्लीज सी दॅट यू टेक इट ऑन यू आनी ते पोत्तून तुगे डिपार्टमेंट पोत्तून रिटेन करपाचें हाव इट वॉज ओरिजिनल रोड तो करपाक तुगे आतां कॉन्ट्रॅक्टर काम करता वयता कोण विचारपा कोण ना त्यामुळे ते आमगे काम न्हू PWD काम. आनी तूं आतां वच न्ही आज पारोडा बुडाला हांव चांदोर गेलो सकाळ फुडें आमगे केपें तो लॉटरी इनॉग्रेशन करपाक गाडी हाफ टायर भितर वयता आवेडे शेल्डें ते सायडीन. सो मातशें चोय दॅट इट हॅज टू बी डन प्लीज बिकॉज दीस इज अ मेजर प्रॉब्लम नाव फॉर दीस monsoon season. स्पिकर सर डे टू डे कंप्लेन येताय ऑन जात स्टाफांचेर येताय आनी हांव बाब स्टिफनाक CE कोय सांगतलो जायत जाणा साप एड्रेस कोणे तुगेले JE आहाय ते थोडे रूड उलयताय. कंज्युमर इज फर्स्ट इम्पॉर्टंट. कसले धंद्यालो तुगेलो आमगेलो कस्टमर इज इम्पॉर्टंट म्हणटाय. उलोवपाची रीत ना आपणाक कित्याक पळा ना जायना हें मातशें तुगेलें ट्रेनींग दी तांकां इन एटलीस्ट इन 3 months यू टेक क्लासीस तांकां मातशें शिकोवपा लाय कशें करून उलोवपा तें कित्याक आमकां लोक पयलीं आज आमदार आहाय लोकां लागून आहाय आनी लोक जेन्ना असो कंप्लेन घेवन येताय तुगे स्टाफ सारको उलयना JE उलयना लायनमॅन उलयनाय म्हणटा हें आयकपाक बरें दिसना. तुका तरी सोबना तें कित्याक यू आर अ सिनियर मेंबर मिनिस्टर तुका खबर आहा जस्ट पुट दीस थिंग्स इन ऑर्डर. स्पिकर सर हे शेल्डेंच्या सबस्टेशनाक आमकां केप्यांक जायत प्रॉब्लम जाता आनी म्हाका दिसता फाटीं आख्खें लासलें हांवें फर्स्ट टायम नॉर्मली आयज टू कॉल अप चीफ इंजिनियर बट त्याचा बाब सामंता फोन करून हांवें राती कळ्ळें ताका मागीर सामकी धमकी दिली हें तूं कोणा जाल्यार हांव मनीस धाडटलो आनी हांव फोटो म्हणून आहा तो खंयचाले आतां ते लासलोले आनी देन इट टूक ऑलमोस्ट अ वीक टू रिपेर इट आनी चीफ इंजिनियर सेंड इट फ्रॉम पेंजीम एंड दे हॅव रिपेर दॅट थिंग इन शेल्डें. आमकां इनकमींग लायट जे केपें येता ती साक इशू मेजर इशू आसलो इट गॉट बर्न टू सम रिजन्स टेक्निकल आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू इट बट दीस इज अ मेजर प्रॉब्लम इन केपें. एक ग्रूप केला केपें न्यू अपडेट्स म्हूण इट वॉज फॉर वेलफेअर ऑफ केपें टावन म्हणजे आख्खे केपें एरिया बट तूं त्या ग्रुपार तरी वॉट्सॅप ग्रुपार तरी तूं चोयलो न्हू जाल्यार ओन्ली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर हिंग लायट ना थिंग ना हिंग फॉल्ट आहा म्हटलें येता. आनी माशेलकारांत न्यू येयला आमकां ही नोज अबाउट इट जस्ट सी
केपें टावनाक सारकी एवरी डे एंड आवडे डे टू डे बेजीस लायट ना. आय हॅव म्हणजे एलिक्यूवाचे डिटेल आयला म्हयने ऑलमोस्ट कितली पार्टी तरी शट डावन गेलो हा तुमी. एक म्हयने ऑलमोस्ट म्हाका सदां 30 आनी 8 दिसा शट डावन गेलो हा. कित्याक तें कोणा म्हाका पावर फेलियर जालो हा. आय हॅव इट एलिक्यू गेलो हा. जस्ट सी टू दीस आवडे आनी केपें कित्याक वयता. यू हॅव अ थरो चॅकअप एंड सी दॅट दिस थिंग्स डजंट ऑकर इन केपें. खोला अंडरग्रावंड जाता तें दोना बट खोलाय इशू तें जाता. हांव मानता एक टायमार खोला झाड पडटाय कितें जाता लायन इंटरप्ट जाता म्हूण बट टावना जावपाक शकना ती. सो यू जस्ट कित्याक केपें इज अ मेजर इशू बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. स्पीकर सर जे डिमांड आहाय तेमगेले एक थोडेशे डिमांड आहाय वॉन्ट टू ब्रिंग टू युअर नोटीस. जर एक बाकेट क्रेन म्हाका सदां बाप काबरालान एक तेगे आहा ती एक बाकेट क्रेन आज म्हाका आनी तेगे तें डील म्हणटरी तें आमकां मेळटा केन्नाय फ्री आहा जाल्यार. सो एक आमगेले इट्स अ वास्ट बीग कॉन्स्टन्सी आमकां आनी एक बाकेट क्रेन दिवपाची सारकी गरज आहा केप्यान. स्पीकर सर एक बाळ्ळी सबस्टेशन जाय आमकां सारकें गरजेचें. तशेंच पाडी एक सेक्शन ऑफीस जाय. जस्ट नोट इट डावन प्लीज. इन पाडी आमगे व्हडली लेंथी पंचायत आहाय सो आमकां एक सेक्शन ऑफीस जाय इन पाडी हें मातशें नोट करून घे. तशेंच आमकां बेतूल एक पोतून सबस्टेशन जाय. नांव जायत जाणां दोळा आहा त्या जमनीचेर 12-13 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा. ONGC व्हडली जाली आतां. व्हडली कन्वेन्शन सेंटर्स येताय ऑफ ऑलमोस्ट 5000 कॅपेसिटी कन्वेन्शन सेंटर्स. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर इन गेलो. इट इज ऑन द वर्ल्ड मॅप नाव ONGC आफ्टर विजीट ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर. सो थिंगा एक आमकां केशें एक सबस्टेशन दी. आतां एक JE आहा तुगेलो which is in Valley, which caters to Chinchini, Asolna, Betul, म्हाका दिसता आनी खंय तरी आंबेली सगळे एरिया एकूच JE आहा निलेश म्हणटा आमगे मोरपिल्लाचो. आनी तुगे AE आहा तो जॉर्ज तोय बाबडो बरें काम करता. बट सी दॅट वी हॅव दीस हें जे सेक्शन ऑफीस आय थिंक आनी एक सेपरेट आमगे एक JE दी. बेतलांक तुका जाग हांव दिता. न्यू पंचायत घर आमकां ONGC बांदून दिता. आय हॅव केप्ट a big space of almost 60 square meters on the ground floor एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक. सो एक JE एक सेक्शन ऑफीस म्हाका बेतलां दी which is very important. स्टाफ आमकां बेतलांक दिसाचो येता. आय डास्क फॉर स्टाफ आनी आमगे चिफान आमकां रोखडो स्टाफ धाडलो बट रातीको आम सद्या स्टाफ ना. आनी बेतलां अख्खी भरपूर एरिया कवर करताय ते नाकेरी हे सायडीन. सो थिंगा आमकां एट नायट ऑल्सो गिव अस सम एडिशनल स्टाफ. स्पीकर सर आमकां आवडे तुवें स्टाफ दिल्लो थिंगा पंचायती बट तेंकोडे एक पर्मनंट म्हाका सदां वेहिकल ना. म्हाका सदां हें मातशें नोट करून घेवपा जाय. तांकां डे टू डे कितें इक्विपमेंट जाय तें डिपार्टमेंटाक ग्लव्स शूज वॉट एवर तूं मुटलोच दिल्याय म्हूण फुडें चिफांनी सांगलो दिल म्हूण. बट जेन्ना थोडे जाण सांगता सर आमकां रेनकोट ना हेल्मेट्स नाय जायत वस्तू नाय आसल्यो. जस्ट सीट वेट आय एम नॉट कंप्लेनिंग बट चोय कित्याक हाल कसले एक इन्सिडंट आमी हे सगळ्यांनी दिल्लें आसा. नवो स्टाफ बिफोर इलेक्शन आमी घेतलो तांकां 50%कूच हे सामान मेळ्ळां कारण कोड ऑफ कंडक्ट आयलो. आनी कोड ऑफ कंडक्ट आयिल्ल्या कारणान आमकां टेंडर काडपाक मेळना आनी आतां आमी ते दिता. कोड ऑफ कंडक्ट जालो काबार न्यू सरकार जालो मरे सर कितून खूब बरें. आतां जुनो स्टाफ म्हणटा जुनो स्टाफ म्हणटा तेंगे ते रेनकोट बीन कितून तेवूय जुने तेंगे न्याय दिवपा जाय. एक सिजन काबार म्हाका दिसता आमदाराक कळून हांव कितें सांगलें जुनो स्टाफ जो आसा तांकां सगळें पाविल्लें आसा आनी तांकां वर्सा दिता. ओके. जो नवो स्टाफ आसा पयर घेतला बिफोर आमचें इलेक्शन घेतलो तांकां कोड ऑफ कंडक्टा लागून आमचे कडेन जितलो माल स्टोरां आशिल्लो तितलो तांकां डिस्ट्रिब्यूट केलो. बाकीच्यांक थोड्यांक दिवपाचो आशिल्लो ते आतां दिला. ओके थँक्यू स्पीकर सर. मिनिस्टरा देव बरोबर म्हणटा जालें 2 मिनटू. स्पीकर सर हे हाय टॅरीफ पावर बील जो येताय आमी व्हडले मनशांक व्हडले इंडस्ट्रीज बीन आहाय तेमकां आमी धरपाक शकनाय. बट बारीक सामान्य मनशाक म्हाका दिसता ही बील येताय आनी केन्ना बील भरपाक जायना जाल्यार तुम रोखडें म्हयन्यान डिस्कनेक्ट कोताय. बील लायट येता आमकां गाडी पडे आमगे एक म्हयनो 15 दीस समज म्हयनो तरी 2 म्हयने बील बना काट कोताय म्हणटाय ते. बट कोट्यांनी जे पयशे फारीक करपाय तेंकां कोण हात लायना आनी लायट ना तातूंत कितें करपाचें. एक दीस 2 दीस लायट ना तातूंत मागीर कितें करपाचें. तुमी बील ना आमकां डिपार्टमेंट तुमगे पयशे जाय तुमकां रिकवरी जाय बट तेवूय मातशें लोकांक मातशें बारीक हें दियाय रिलीफ दियाय. वन टायम पोतून आहा तो पोतून यू कॅन स्टार्ट दॅट दीस अगेन. स्पीकर सर बिलां
टायमली मातसो चड कळून येताय बट मंथली बिल्स एवरी मंथ द बील हॅव टू बी गिवन कित्याक अर्दो जाणां उलय डिले जाल्यार 2-2 म्हयन्यान सुबेज बी आहा तांकां भरपाक त्रास जाताय स्पीकर पाडी टू पारेमोळ म्हाका एक स्ट्रीट लायट जाय आय वील गीव वॉट एवर रिक्वायरमेंट्स पाडी टू पारेमोळ थिंगा एक सारको काळखां रस्तो आहा थिंगा स्ट्रीट लायट जाय हांव देव बरें करूं म्हणटा तें कोण वोंट्यां टू मोरपिल्ला तुवें दाब्याक म्हणटा हांगा स्ट्रीट लायट घाताय काम चालू आहा देव बरें करूं तुका इट वॉज अ डिमांड फॉर मेनी इयर्स सो तें तुवें केलें चिफाकूय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा स्पीकर सर अंडरग्रावंड केबलिंग आमगे 3 पंचायत उलय बार्शें मोरपिल्ला एंड फातोर्पा आय नॉट डिस्कस्ड विथ यू तूं म्हणपालो अंडर एसटी सम फंड्स यू वील गेट इट म्हाका सद्दां तूं पयस खंयसून हाडपा तें तुका साक बरो खबर आहा मातशें दीस 3 पंचायत सी दॅट अंडरग्रावंड केबलिंग हें जावचें म्हूण स्पीकर सर जेन्ना आमी एरियल ब्रांच केबलिंग जें 145 क्रोर्सान जाल्लें बिकॉज ऑफ दॅट लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन नावेडें जाता म्हाका सद्दां ऑनरेबल आमगे मेंबर ऑफ लेशाक खबर आहा बेतलांकूय आहा तें तुवें कितें कोत म्हणलें जस्ट सी टू इट आनी ती कमिटी कितें केल्लो ती इफ इट इज एट फॉल्ट रिमूव्ड काबार कोत तें पयलीं जालें तें गेलें बट सी इट इज डन सो विथ दीस वन मोर जस्ट अ स्मॉल ऑन न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जीज म्हाका एक थोडे मुगे ते फ्रेंड जेन्ना सांगून गेले द सबसिडी ऑफ द सोलर पॅनल सेंट्रल एंड स्टेट आय थिंक यू हॅव नॉट गिवन आजून तेंगे ते रिलीज जालें ना सी टू इट एंड ऑल दीस न्यू एनर्जीज मॅडम डिलायलान सांगता तेश कोन्न वॉट एवर वी कॅन टॅप एंड इन्वेस्ट इन ऑल दीस न्यू रिन्यूएबल एनर्जीज वील हॅव टू गो इट बिकॉज आतां काळ एस जाला की वी हॅव टू सर्च फॉर न्यू एनर्जीज वीच इज वी आर गेटिंग जी आमकां नेचरान दिल्याय त्यो सो विथ ऑल दीस डिमांड्स आय होप दॅट ऑनरेबल मिनिस्टर हू इज अ सिनियर मिनिस्टर एक पार्टीन रावलोलो बट सगळ्या सरकारान आहलोलो सिनियर मिनिस्टर मुगे हें काम करता म्हूण देव बरें करूं Alice Lawrence. Speaker sir, I just speaking on the demands today and opposing the cut motions. Speaker sir, on electricity. Electricity, I think, is very mostly electricity, roads आणि उदकाचें म्हणल्यार काम म्हणजे सारकें गरजेचें आनी खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता सदांच एक लागून इश्यूज जाताय आतां इलेक्ट्रिसिटीचें उलयता आसतना ही हॅज अ गुड टीम मिनिस्टर इज गुड स्टाफ इज गुड एवरीबडी लायनमॅन जेई सगळें बरें आनी सदां म्हणलो हां बरें बरें फ्रूट दिता ते झाडाचे खंय चड हातोर पडटाय ते भाशेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हणटा तें आय कॅन जस्ट इमॅजीन द सर्विसीस द लायनमॅन पूट राती हांव केन्ना तेंचे बरोबर आसता 2-3 आसता आनी पांय घालता आसतना देखून भिरांत जाता थिंगा एक जिवाड आसत कितें आसत जिवाड आहल्यार बारीक आहल्यार बरी त्यो आज सगळें मोठें जालें न्ही तें सो सगळो संवसार व्हडलो जाला सो मोठी जिवाड येयली जाल्यार मातशी भिरांत बट म्हाका कितले पयशे दिले हांव ते पांय घालपी न्ही पूण ते घातात सी इट इज दॅट वर्क दे डू It is the work that everybody does, the lineman, the JE, the AE, the E, the SE, the C, and the minister, very senior minister. आनी तेका सगळें खबर आहा कित्याक कितलीं वर्स जालीं म्हज्या कडच्यान चड वर्स तेका जालें म्हाका कोळी जाल्ली नाय बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें दीस इज अ डिपार्टमेंट वीच रिक्वायर्स क्वायट कितलें काम कर तें डिपार्टमेंट सॅटिस्फायड करूंक शकना कोणा मनशाक It is impossible. Adhan, they have brought a law that if there is an outrage for a long time, you will pay the damage. I don't know what made him bring this law when your infrastructure is not correct. Your infrastructure is not yet ready. It's going to take time for the infrastructure. I'm going underground cabling. I'm quite grateful to him and the Chief Minister for almost taking about 100 crores work in my constituency. It's the first time. Successive government dealing are. हांव पयलीं रुलींग आहलो मागीर ऑपोजिशनाक गेलो आतां परतून रुलींगा येयला पूण केन्ना काम जावं ना फर्स्ट टायम इतले पाटी झगोण एसेंब्लीन कंटिन्युअसली उलयन फॉलो अप कोन्न मिनिस्टर तुका सांगूं शकता हांव कितको फॉलो अप करता ही हॅज अ वेरी गुड नॉलेज ऑफ हाव आय फॉलो अप I don't spare even a single window to go and get my work done. Sagle window I knock. Doors munto sagle, but even windows I knock. And he knows it. Because he's seen my work when he was a PWD minister for Allen Road.
how I had followed up. And he made a mention in the house that I have left no opportunity, all avenues I took up to get that road done. But important म्हळ्यार कितें, टेंडर करता आसतना तुवें अंडरग्रावंड केबलिंग केलें, बट तेका रिस्टोरेशन वर्क करूं ना. रिस्टोरेशन वर्क करूं ना म्हूण आमगे लिडर आहाय थोडे, सो कॉल्ड लिडर्स, तो एक गांवांत एक क्लब आसता, फुटबॉल क्लबाचो पासून तो कोण चलयता आख्या गोंयांत, ते क्लबाचे लोन काण क्लब चलयलो मनीस तुगे हें कोत्ता, कितें कोत्ता, रेप्रेजेंटेशन दिता की हें जायना म्हूण, कितें तेका रिस्टोरेशन वर्क बरें जायना म्हूण. रिस्टोरेशन वर्काक आय वॉन्ट टू मेक अ मेन्शन, स्पीकर सर, रिस्टोरेशन वर्क पयलीं माती काडली काय ना, ती माती भायर ती माती पत्ती वचपा जायी सोलिंग करपाक, नाजाल्यार तेका डबल सोलिंग घेवपा पडटा. डबल सोलिंगा सोड, सिंगल सोलिंगाचें तुवें रेस्टोरेशन घेयलें ना. So I got one contractor and did it. They took a representation to the collector. Please tell the collectors, tell whoever your E is, tell whoever whenever somebody comes, explain the situation. Without explaining the situation, they say तुगे हाल कोत्ता. हांव जाणा तो कितको हाल कोत्ता तो. हांव हाश्या सांबाळटा बाबा, even while even taking the drainage, I am marking the line. हुंयच्या वयतलो, हुंयचे डॅमेज जातली. I personally go with the engineers to see that PWD water line आनी कितें ओड जावं सांकोड आहा तो पिड्डे जायना, जावं हुंय डॅमेज जातली ती हांव पर्सनली वचून चॅक करता. चीफ इंजिनियर सांगतालो हांव कितें उलयता तो रॉंग जाल्यार ताका हांव चॅलेंज मारता सांगपाक. पर्सनली उबो रावन सगळ्या जेई कोडे बी घेवन सगळ्या पर्सनली उबो रावन सॉल्व चॅक करता. तरी आसतना वी हॅव इश्यूज. अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांवें चोयलां, कोण मदींच्यानी लायन मारले, हुंयच्यांनी एक्सकवेशन केलां. I have protected all that, and after protecting all that, still we have issues. आमगे मातशें कितें जालें, लेट जालें, पास सगळो कॉमेस जालो, नाजाल्यार मुंगे घराको केलो म्हूण एक इशू जालो. मुंगे घराको हांवें 3 पाट रोलिंग केलें फॉर युअर नॉलेज, विदाउट युअर नॉलेज, विदाउट युअर कॉन्ट्रॅक्टर. 3 पाटी फील करून रोलिंग केलें, तेका लागून ती देंवलो ना मुंगे घरा कडेन, नाजाल्यार हेर कडेन देंवपा लागलें. सी इफ यू डोंट डू रॉ माड वयर घाल, जो ते रोलिंग मारना 2 पाटी जाल्यार कितलो तूं सोलिंग घाल तें भितर वयता. कित्याक माती भायर मारली काय ना, ती भितरली माती काडल्या. सो दीस इज द इश्यू वॉट इज हॅपनिंग देर. आनी मुगे रिक्वेस्ट आहा लोकांक, इवन पॉट होल्स पासून हांव चोयता आसतना आय एम जस्ट गोईंग आवट ऑफ पॉट होल्स पासून पासांग पॉट होल कांय भरूं मेळना, कितें रबल घालूं मेळटाय. पासांग पॉट होल भरलेलो तुगेलो म्हाका सदां इवन तुगेलो जेट पॅसेंजराचेर तो पयलो पासा वयता, ओगडो वयतलो. इट्स अ नो पॉयंट, जस्ट फॉर शो. 2 दिसान वयता. You must be having an experience in your constituency. Jet पॅसेंजराचे इवन हें घायलो स्पीड हें घायलो पॉट होल काडलो तो ओगडो वयता पास चड जाल्यार, अनलेस देर इज अ ब्रायट स्पेल. So till bright spell comes, we have to take it. So finally, we have rolled it, we have done everything, but irrespective, zaite hulla bulla of people, who have run the club with a loan. Football club म्हणटा केन्ना आयकलो ना हांवें, केन्ना हें गेल्लो कितें, केन्ना आयकलो ना हांवें लोन घेवन चलयलो. हुंयचो क्लब म्हाका दिसना आसता म्हूण गोंयांत. फंड सोडलो मनीस आहाय, गव्हर्मेंटा कडच्यान गेलो मनीस आहाय, पूण लोन गेलो मनीस नाय. बिकॉज सर आतां आवटरीजीस करता आसतना आय जस्ट वॉन्ट टू मेक अ मेन्शन दॅट आवटरीजीस पळय आहाय त्यो प्लीज पे अटेन्शन टू देम. ते आवटरीजीस कितको जाताय, आमगे मेजर प्रॉब्लम जालो, आमगे लायन उदकांतल्यान आहा ती शेतांतल्यान लायन हें जाली. द मेन लायन कमींग फ्रॉम पोंदा सब स्टेशन आमगे इकर पोल पडले इन डीप वॉटर. That is why that was the issue. So I would request the minister, pay attention to all the high tension line. Go and see. That is this for you. That is an indicator for you that the line is weak. Speaker sir, electricity department तांकां सगळ्यांक किट्स क्रेन सगळ्यांक इश्यू केले. म्हाका लायनमॅन जाय, लायनमॅनाक BLO ड्युटी दिताय. लायनमॅना म्हणटा BLO ड्युटी दिना काय. Try and write to the department, write to the collectors that BLO's duty should not be given to the lineman. आमकां lineman short आहाय आनी आमकां BLO duty दिता. I don't know what is this. I spoke to the collector and removed the duty of that fellow because this is a genuine case. So write to the department. Electric म्हाका JE कुडतोरी आमकोडे JE आहाय स्टाफ पोल क्लाइंब करपा देखून आनी देखून यंग स्टाफ गव्हर्मेंटाक घाल. कामोली we need 2 personnel. Raya we need 2. Additional JEs आहाय आमके. I don't know whether you'll be able to give me because there are JEs short. So in fact, all these are issues which are having the problem. Atas
इलेक्ट्रिकल लायनमॅनाक सेफ्टी मातशें कन्सर्ना लागून कितें जाल्यार सुबेज दिवपा मेळटा जाल्यार दी तांकां. I also, whatever I can do, I always do for them because I understand how dangerous it is and what it is for them, how they are working. Power tariff म्हणटा मातशें तो regulate कर. Come with some idea. I know you are a very senior minister. तुका जायना म्हणना तें. डिपार्टमेंट हितू वर्सां म्हाका दिसता केन्ना हितू काम घेवना. फर्स्ट टायम काम घेयलां. I am here with लोकांक आमकां. I'm grateful to my people who have voted for me. I have come here to this house. At least this is my fourth term, but I have seen department म्हणटा काम लायन पासून वायर देखून चेंज करून नासलें. केबल तुगेलें केबलिंग म्हणटा तें बंच केबलिंग म्हणटा तें फेल जालें. बंच केबलिंग फेल जालें तें इट वॉज डन विथ अ रिजन. हू वॉज कन्विन्स्ड टू डू इट आय डोंट नो, बट देन इट इज अ वर्क. फेल जालें कांय ना. आतां जें तूं काम करता अंडरग्रावंड केबलिंग करता ताका put systems in place, proper places where RMUs and तुगे सगळे आहाय तुगेलें कितकून from where you are going to supply. This is my suggestion for you, all the constituencies. Alternate supply, how you are going to give if it fails. Substation are the transformers आहाय ते check कर. Luckily for me, both my transformers, I am grateful for you. You have replaced the transformer. Even the one transformer which you had taken, you have brought it back. And I was after you because I thought you would not be able to. I thought you would not be giving me. But one last thing, एक म्हाका तुका appreciate करून द्या. कित्याक I thought the chief engineer पयलो जाल काय ना स्टीवन म्हाका I know दवलेकर, honorable minister, तो आपणागे मनशां हाडटा. But I have to compliment him. Stephen दवरलो. I was not expecting. I thought he would remove Stephen, but Stephen म्हणतो is everybody has appreciated him. Not that I didn't appreciate the staff. I appreciated everybody, but Stephen took lagun take appreciate करता because I was hoping. I know I know what is Dholekar Bab because तो आपणागे मनीस येयलो काय ना तो तेगे मनीस हाडटा. It's natural. सगळे मनीस हाडटाय. And one last thing, आमगे पडी डिपार्टमेंटान म्हाका एक इश्यू येयला. ते लायनमॅन पडाय तांकां आमी सगळे फॅसिलिटी दिताय. I have told my people, I have told my Sarpanch, I'm going to tell my Sarpanch, identify 3 people who are not working properly and transfer them. तांकां इल्लीशी मस्ती मारल्या. हांव सदां म्हाका लोक सांगताले ते लायनमॅन हें कोताय म्हूण कितें ते लायनमॅन काम कोनाय म्हूण. हांव आयक नाहलोलो कित्याक I was considerate. I was thinking that ते राती काम कोताय आनी कितें कोताय. But some fellows are little bit. स्ट्रीट लायट सारकी घालनाय. 10-12 स्ट्रीट लायट मारताय घार येताय. 2-3 वर काम करताय घार वयताय. फेस्ता म्हणटा आनी कितें आहा म्हणटा सारकी ड्युटी येना. लिटल चॅक बिकॉज नाव डिपार्टमेंट हॅज गिवन व्हेकल्स. डिपार्टमेंट हॅज गिवन सो मेनी थिंग्स. पयलीं डिपार्टमेंट आहलोली. डिपार्टमेंटाक मोटरसायकल नाहलोली, सायकल नाहलोली. लायनमॅन भायर सायकलीन वयताले. आय कॅन गो बॅक द हिस्ट्री एंड टेक यू द मेमरी लेन. कांय नाहलो तेंकोडे. सो आज जाला मातशें तांकां इल्लोसो हें घाल. आनी पॉलिटिक्स इज ओके बट डोंट अलाव टू मच पॉलिटिक्स दे. म्हणजे प्रेशराचेर तांकां हिंगा थिंगा दोन नाका. इल्लोसो मातशें एक्शन घे. तूं आपणागे मनीस देखून आहले रे मातशें कर. हांव जाणा तूं इल्लोसो हें म्हूण कितें डिसिप्लीन मनीस पूण डिसिप्लीन नासता कांय जायना. विदाउट डिसिप्लीन यू कॅनॉट डू एनीथिंग. सो दॅट इज माय लास्ट थिंग स्पीकर सर. विथ दीस आय थिंक पावर डिपार्टमेंट हॅज डन अ गुड जॉब. दो पीपल विल से दॅट दे हॅव नॉट डन अ गुड जॉब. I have began by saying the best, the tree which gives the best fruits always had the highest number of stones. So, but then we will strive together, we will work. I am cooperating. I am here on record to tell you that I will leave no stone unturned. ते सगळे सारको करपाक रात दीस काम करून पडल्यार कोणता येता. कित्याक पावराचेर म्हाका मुगेली चॅलेंज. जितलो म्हाका क्रिटिसायज केला तितलो म्हाका आनी हें येता. कितें आनी म्हाका तें कितें म्हणटा तें आय गेट दॅट किड म्हणटा तो काम करपाक. So the more I am being criticized, the more I will. But it is my challenge. मुगे डिपार्टमेंटाक हांव परतून मिनिस्टर सांगता कोऑपरेट विथ मी, हेल्प मी टू हॅव अ व्हेरी गुड इलेक्ट्रिकल सिस्टम इन कुर्तरी. आमी बरें लायन आउट केला. इंजिनियरान ट्रान्सफॉर्मर्स न्यू घायले. न्यू ट्रान्सफॉर्मर्स आर प्लॅन्ड इन द न्यू वर्क. Restoration work is not there. Even restoration files we are moving in the PWD. Even those files. खंयचें एक बारीक काम करताले 3 कोटी 4 कोटी जाताय. बारीक रेस्टोरेशन तुगे अंडरग्रावंड केबलिंग 3.5 कोटी ते इन्स्पेक्शन जालें हें जालें एस्टिमेट जालो. सो आतां आनी दोन हें. इन स्पायट ऑफ दॅट I would tell the minister
to help me to have a very good system in place. It is my challenge and my endeavor to see that we have a very good power system in our constituency. I cannot say my constituency. So I am going to say in our constituency, and we are hoping that with you there, we will have much better electricity in just 1 year. You have said it's going to happen in 1 year, but in 6 months. 6 months and according to me. It will take a little longer time, but I would expect in 1 year to have a very good system in place with a good substation. If at all there's another substation, I and Fatorda MLA Vijay is also fighting for. We are both betting for it. Even if that can be done, it will help us, because instead of getting power from Kunkoli and alternate supply from Shelde, when we are getting from Ponda, we could get from this substation in Fatorda. Thank you, Speaker, sir. Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grant moved today. Demand number 76. Speaker, sir, 23rd October 2023, आमचा पॉवर मिनिस्टर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयलो आनी ते फावंडेशन स्टोन दवरपाक 33 kV फ्रॉम कुंकोली सबस्टेशन टू वेर्ली सबस्टेशन. आनी तेन्ना उलयता आसतना एक एश्युरन्स दिलें आमकां, आनी आमचे सगळे लोक थिंगा आहलो तेंगा 2023 क्रिसमस जाता म्हणल्यार पोत्ते येतलो आनी हांव तुका क्रिसमस गिफ्ट दिता म्हूण हें सगळ्या उजेर सांगिल्लें. स्पीकर सर, क्रिसमस येयलो, क्रिसमस गेलो, मिनिस्टर येवंक ना, पूण आमकां गिफ्ट मेळ्ळो कंटिन्युअस पावर इंटरप्शन, फ्लक्च्युएशन, लोकांक टीव्ही वयताय, कोण फ्रीज वयताय, आनी हे फकत पावसां उरली ना. हे पावसा आख्खे पावस आसूं पावस ना, हे आमचे 8 पंचायत आहाय कंटिन्युअस पावर फेलियर जाता, कंटिन्युअस पावर फेलियर. फाटीं हांव लास्ट संडे ग्रामसभा गेल्लो चिंचणी, ग्रामसभा चलता आसतना मेजलाय 6 पाटी लायट गेल्या, आनी म्हाका वॉट्सॅपाचेर टायम टेबल करून धाडटाय, केन्ना येता केन्ना वयता, केन्ना येता केन्ना वयता दिसाचो. जायत पाटी वॉट्सॅपाचेर डिस्कशन जाता, स्क्रीनशॉट काडून येयीकूय धाडलें कितल्यो गाडयो मारतात ते. म्हाकाय गाडयो मारताय, तुगे नंबरूय घेता ते, तुका उलयताय म्हणून पंचायता सरपंच सगळ्या हॅरेसमेंट जाता. हें कंटिन्युअस चलता वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी. स्पीकर सर, पावर एक प्रॉब्लम जाता तें जाता. आमकां ऑफिसरा सायडीन किंवा इंजिनियर सायडीन पासून आमकां प्रॉब्लम जालो, इनजस्टीस जाता. जायत पाटी आमचे हे चेंज जायत फाटल्या म्हाका दिसता आमचे हांव येयल्या 3 पाटी जाल्या. लास्ट चेंज जाल्ले ते जेन्ना आमचो MLA दिगंबर आनी एलेक्स सिक्वेर काँग्रेसान BJP तेन्ना आमचे AE पासून ते घेवन गेले. तेजे फाटल्यान जे ट्रान्सफर जाताय आनी कोण जावपा जाय ते जायनाय. हें हांवें लास्ट टायम पासून उलयल्लें 2 JEचे, चिंचिणी आनी सांजे दियारे. आयज जे 10 वर्स थिंगा आहाय, आयज ते काम करून लोक बेजार आहा. लास्ट ग्रामसभा चिंचिणी तेमी रेजोल्युशन पासून गेले लोकांक जात तितले ताका ट्रान्सफर कर म्हणून. हे फाटीं हांवें उलयल्लो. आतां दुसरे सुवातेर सांजे दियारे आरेला खंय JE आहा. आतां तो JE तेगे काम फकत तें कसो तो चुकयना. थिंगा क्रॅशर आहाय, तांकां पावर मेळपाकूच जाय. तेंकां प्रॉब्लम जाल्यार फर्स्ट सर्वीस तांकां, पूण लोकांक जाय जाल्यार तांकां पावर मेळना, तेंची काम जायनात. आनी सदां सांगता तो, सदां सांगता आपल्याक गेलो MLA निलेश काब्राल आहा, आपल्याक कोण हात लावपाना. सांजे दियारेल एक JE आहा, तो सदां तुका यूज करता. हांवें पयलें सांगलोलें धीरज प्रभुदेसाय म्हूण. तो लोकांक इतलें सांगता, निलेश बाबा तो आपूण खंय ट्रान्सफर जावं मातलें कांयच करूंक जावना. सो एटलिस्ट 5 to 10% आज प्रॉब्लम जाता. हांव मागता हे दोनूय JE जाता तितलें तांकां ट्रान्सफर कर. एटलिस्ट 5 to 10% थिंगा प्रॉब्लम सॉल्व जातलें. स्पीकर सर, तें काम आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीन जालां म्हाका कांयच सांगपाक मेळना. म्हाका दिसना सांगपाचें कितें आहा. एक काम जालां जे तूं फावंडेशन स्टोन दवरला तो सामकें फास्ट जालां 33 kV फ्रॉम कुंकोळी टू वेर्ली. आनी तेंय जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या वेर्ली लोकांक मोगान ते ONGC तेन्ना एनर्जी वीक आहलो तेका लागून तें फास्ट काम जालां, नाजाल्यार तेंय जावपा ना. स्पीकर सर, दुसरें काम एक सांगपाक मेळटालें म्हाका, जें वर्क ऑफ रेन्युवेशन आनी इम्प्रुवमेंट इन चिंचिणी ड्रामापूर तो लेटर ऑफ एवॉर्ड्स दिलो आहा 15 March 2024.
कॉन्ट्रॅक्टर त्या पासून आयज पासून काम स्टार्ट जालें ना जी एक एटलिस्ट काम टेंडर जाला तें वर्क ऑर्डर दिला ते तरी काम स्टार्ट जावपाक जाय ऑलरेडी स्पीकर सर 11 जुलय 2022 म्हणजे एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन एलिक्यू आहलें आनी तेन्ना डिस्कशनूय केल्लें तें 3A ही सगळीं प्रॉब्लम तेन्ना घायल्लीं तेन्ना सगळीं उलयल्लो ही प्रॉब्लम आतां म्हाका मिनिस्टराक एश्युरन्स दिल्लें जी रेनोवेशन सांजेदियार चलता अपग्रेडेशन ट्रान्सफॉर्मर जाता आनी हांवें तें प्रपोजल केलो आमकां एक एडिशनल सबस्टेशन जाय म्हण प्रिफरेबली सालजारा मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिल्लें जरी तो थिंगा इम्प्रूवमेंट जायना जाल्यार आपूण दिता म्हण स्पीकर सर थिंगा ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेडेशन सगळें काम केलां तेमी पूण आजून पासून थिंगा इम्प्रूवमेंट जायना एक एडिशनल आमकां सालजारा एक सब स्टेशन जाय कित्याक तो पावर येता आमकां कनेक्ट मेळटा तो फस्ट शेल्ड्यासून वेल्ली थिंगसून डिस्ट्रिब्यूट जाता एटलिस्ट सालजारा येयलो जाल्यार आमचो पोंडा ते सायडीन येता तो तरी कनेक्ट करून थिंगा डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाता स्पीकर सर जायत पाटी अंडरग्रावंडाचे आमी उलयले आमचे इंजिनियर एस्टिमेट कोत्ताय 6 म्हयने हांवें इंस्टॉल जाल्यार तो रिवायज जाता बायफॉर्केट कोत्ताय परत एस्टिमेट जाता रिफ्रेम जाता 6 म्हयन्यान सेम आन्सर मेळटा आतां लास्ट आतां विचारलें तेन्ना परत हांवें एक केल्या चिंचिळी वेल्ली तो एक केल्लो आहा ड्रामापूर सिल्ली आंबेली वासोलना आहा तो सेपरेट केल्लो आहा आनी म्हाका दिसता आयज म्हाका आन्सर क्वेश्चन 22/7/22 आतां ह्या एसेंब्ली म्हाका आन्सर मेळ्ळा तो थोडी वर्क टेंडर जाल्ली आहाय work of conversion of existing 11 kV overhead network of 11 kV Asolna feeder and 11 kV Kumbiabad feeder. Tinga estimate kela 30.85. It is under scrutiny at divisional level. Man. Second estimate for the work of conversion of existing 11 kV overhead network of 11 kV Chichini feeder, 11 kV Dramapur. That's the estimate is 47.90. Toy under scrutiny at divisional level. And the work under estimation. Estimate for the work of conversion of 11 kV high tension overhead line Goa carbon feeder to underground network in the area of Sanzadi area and Paroda. Speaker, so why estimates out there? How some of the speakers are more focused I demand. पयले हांव उलयल्लो हांव सेम उलयता हे अंडरग्रावंड जे आतां टेंडर गेला आतां स्क्रुटिनी आहा म्हणजे एटलिस्ट लास्ट क्रिसमसा तूं पावलो न्हू एटलिस्ट हे क्रिसमसा 2024 परत यो आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी हेच फावंडेशन कर आनी ही काम आमची बेगीन स्टार्ट करची म्हणून हांव मागता थँक्यू सर Krishna Salkar. Speaker, sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker, sir, electricity department, उदळूच आमचो कलीग उलयलो की हो डिपार्टमेंट कोणाकूच फुल्ली सॅटिस्फाय करूंक शकना पूण तरी आसतना आज आमचे कडेन एक सिनियर मंत्री आसा एक्सपिरियन्स्ड मंत्री आसा आनी व्हेरी स्ट्रॉंग खाती हँडल केल्लो असो मंत्री आसा म्हणून आमच्या सगळ्यांची खंय तरी एक आशा वाडटा की आतां आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी कामां जातलीं म्हणून सगळ्यान पयलीं हांव तांचें अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं म्हणटा वास्को एक एंड पार्ट पडटा आनी तो एंड पडिल्ल्या कारणान ताजेर चौग जाणांचें लक्ष वचना हाचे पयलीं तरी कोणाचें वचूना पूण ह्या 2 वर्सां भितर फर्स्ट टायम आज मंत्र्यान इंट्रस्ट घेवन आमचें अंडरग्रावंड केबलींग सिटीन तरी पयलें स्टार्ट केलें आज सिटीचो जो भाग आसा तो आज इज फ्री फॉर मेनी वायर्स अंडरग्रावंड केबलींग बरे भशेन जाला आनी ताच्या खातीर हांव तांचे सगळे इंजिनियर्स आसा नाजाल्यार तांचो CE आसा हू इज ऑलवेज हेल्पफूल हांव सगळ्यांनीच कौतूक केलां तांचें सो इट इज अ नोन फॅक्ट दॅट स्टिफन फर्नांडीस नाजाल्यार बाकीचे सामंत आसूं नाजाल्यार आमचो प्रदीप आसूं विशाल आसूं सगळे दे आर वर्कींग व्हेरी नायसली इन्क्लुडींग द स्टाफ ह्या दिसांनी जाल्यार तांचो इतलो हें वाडलो आसा सो हांव तांचें अभिनंदन करता कित्याक स्टाफ इज ऑल्सो व्हेरी चार्ज्ड अप बरो काम करता पूण थोड्यो गोश्टी अजून वास्कोन जावपाच्यो आसा मंत्र्यान आमकां एश्युरन्स दिला पूण खुबश्यो गोश्टी जावकूय ना आज आमची HT लायन म्हणजे हाय टेन्शन लायन जी आसा ती अजून आतां टेंडराक गेल्या म्हणून आमी आयकता आमकां सत्य परिस्थिती खबर ना पूण टेंडराक गेल्या अशें आयकता हांव सो ताजेर मंत्र्यान आमकां उत्तर दिवं बाबा हाय टेन्शन वायर केन्ना पर्यंत तुमी अंडरग्रावंड करतले
कित्याक हाय टेन्शन वायर सपोज अंडरग्रावंड गेली जाल्यार मेजर प्रॉब्लेम फर्स्ट इज सॉल्व एलटीचो अजून पर्यंत एस्टिमेशनूच जावना सो दॅट इज अ व्हेरी सॅड पार्ट आनी आय वॉज ऑलवेज थिंकींग दॅट एलटीचें तरी एस्टिमेशन जालां म्हणून एलटीचें अजून एस्टिमेशन जावना सो एलटीचें कितें आमचो वास्को स्पिकर सर इज व्हेरी कॉम्पॅक्ट घरा लागीं लागीं आसा आनी घराच्या लागीं पोल्स आसा म्हणजे हात भायर घालो जाल्यार लायटीच्या खांब्यांक लागूंक शकता त्या खातीर एलटी लायन पसून अंडरग्रावंड जाता तितले बेगीन वचप ही काळाची गरज बिफोर एनी ट्रेजेडी ऑकर्स तें जावपाची गरज आसा. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of this House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. सो स्पिकर सर मंत्र्या कडेन एक सामको कळकळेची विनंती म्हणटा तशी आमच्यो एसटी लायन बेगींतले बेगीन टेंडर करून एटलिस्ट नोव्हेंबरान काम स्टार्ट जाता अशें करनी आनी ताज्या बरोबरूच एलटी लायनीचो एस्टिमेशन स्टार्ट करा. 2.5 वर्सां स्पिकर सर जाली आमकां आनी एलटी लायनीचें एस्टिमेशन अजून जायना दॅट इज ऑल्सो व्हेरी वरिसम पार्ट. तो मंत्री जाग्यार घालतलो मंत्रीन एश्युरन्स दिला की आपूण तें करता म्हणून आनी ते दोनूय लायनींचें अंडरग्रावंड केबलींग मातशें बेगीन करचें. अंडरग्रावंड केबलींग करता आसतना मातशें स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन्स मे बी गिवन टू जे कॉन्ट्रॅक्टर्स बी आसा पळय ते आपल्याक जाय ते एक एकदां खड्डे मारतात एक एकदां लोकांचे फुटपाथाचेरूच खड्डे मारता आनी थंय हें घालता सो ते आमकां मागीर कंप्लेन्स येता आमचे कडेन आनी आमकां गाळयो पडटा त्या खातीर तांणी आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन बाबा खंय खंय तुमी घालपा आसा आनी त्या कामाची क्वॉलिटी चॅक पसून दवरपाची गरज हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की कशें काम चल्लां तें एक एकदां फास्ट काम करपाच्या बोवान आमी पळयलां कितें कितें जाता तें आनी त्या खातीर फास्ट काम न करनासतना क्वॉलिटी काम करचें आनी ताजेर चॅक डिपार्टमेंटाचो आसलो इतलें हांव सांगूंक सोदतां. आज खुबशे ट्रान्सफॉर्मर्स जे आसा तांकां अपग्रेड करपाची गरज आसा. उदोळ मंत्री उलयतालो की आज आमचो सगळ्यांचोच म्हणजे कोणाच्या घरान एसीज वाडल्या कोणाच्या घरान वॉशिंग मशीन वाडल्या कोणाच्या घरान इलेक्ट्रिकल एप्लायन्सीस आनी वाडल्या सो खुबशे अशे ट्रान्सफॉर्मर्स आसा जे अजून पर्यंत ओल्ड हाजेरूच म्हणजे 200 KVAचो बी तसोच आसा अजून सो खंय खंय गरज आसा थंय इमिडिएटली जाता तितले हे चेंज करचें हे बारीक बारीक एमावंटाची कामां सो ही एटलिस्ट केली जाल्यार लोकांच्या घरान लायट तरी विदावट एनी फ्लक्च्युएशन वतली. फाटींच हांवें आमच्या वास्कोच्या इंजिनियराक घेवन एक एरिया दाखयल्ली रेंट टेंट म्हणटा थंय वेर ट्रान्सफॉर्मर इज निडेड व्हेरी बॅडली कित्याक आज गेले 6 म्हयने जाल्यार थंय फ्लक्च्युएशन जाता आनी तांचे इलेक्ट्रिकल एप्लायन्सीस पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा सो तो म्हाका इमिडिएटली पयलीं पास करून दिवचो. तसोच मेस्ता वाड्या वयलो तोय एक इमिडिएटली आमकां पास करून दिवचो ताजे कडेन हें जातलें. एक स्पिकर सर एक मोठें काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता आज वास्कोचो पावर सप्लाय सिनारियो चेंज जावंक शकता म्हणटा तो MPAन आशिल्लो जो सबस्टेशन आसा आमी लास्ट टायम पसून आमचो स्टिफन आयिल्लो आनी आमी इन्स्पेक्शनूय केल्लें MPT कडेन भितर वता आसतना त्रास कितें जाता तांचे CISFच्यो किटकिटी तांचे पास काडपाच्यो किटकिटी आनी परत परत भितर वचून भायर येवप इज व्हेरी डिफिकल्ट सो MPAनूच जागो दिला आमच्या एका चर्ची कॉपेला कडेन जागो दिला वीच इज आयडेंटिफाय पोजेशन इज टेकन ओवर पूण ताजे फुडें कितें जालां कोणाक खबर ना वेदर सबस्टेशन थंय घालतले कितें करतले एस्टिमेशन जालां कितें जालां वी डोंट नो पूण तें जालें सपोज सबस्टेशन जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोचो फूल सिनारियो तर चेंज जातलोच बट वी कॅन डू बॅक फिडींग टू ऑल अदर सबस्टेशन वीच आर हॅविंग प्रॉब्लम्स म्हणजे आमचे वास्को दुसरे सबस्टेशन आसा थंय करपा जाता नाल्यार मुरगांव खंय फॉल्ट जालो जाल्यार ह्या फिडरा वयल्यान घालपा जाता त्या खातीर हें सबस्टेशन जावप हें खूब गरजेचें आसा आनी मिनिस्टरा कडेन मागता की आमी इन्स्पेक्शन केलां सगळें जालां जाल्यार खंय उरलां कित्या खातीर पेंडींग उरता तें मातशें तुमी लक्ष घालून तें आमकां क्लियर करून दिवचें. स्पिकर सर आज आमी पळयतात की आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खूब बरो काम करता ताजे बद्दल डावट ना एकदां तें काम करता तें पळयता आसतना पसून आनी स्पेशली पावसान खूब एकदां काकुटूय येता आनी तांचें डॅरिंगाचेर हेंय दिसता पूण म्हाका दिसता आज तांकां सपोज फाल्यां कितें कॅज्युअलिटी जाली नाल्यार ट्रेजेडी जाली तांकां 7 लाख रुपया मेळटा अशें आमकां कळून येता पूण आयच्या जगान स्पिकर सर 7 लाख हे खूब कमी आसा आनी ताच्या खातीर ते वाडोवन एटलिस्ट 10 ते 15 लाख तरी करचे
नाजाल्यार तांकां बरो इन्शुरन्स तरी तुमी कवर दिवचो जाणे करून तो वयर पळय चडटा नाजाल्यार ताजी फॅमिली मेंबर्स जे घरा कडेन रावन आसता तांकां तरी भंय दिसपाना की फाल्यां आपल्या घोवाक कितें जातलें नाजाल्यार कितें जालें जाल्यार एटलीस्ट समथींग इज दे तशेंच कोण पडटा वयल्यान खांब्या वयल्यान डिसेबल्ड पसून जाल्यार तांकां इल्ले 20 लाख दिता 7+20 सो तांकां आनी इल्ली इन्शुरन्सूय कवर दिलो सपोज आज ताजी आनी सो गव्हर्मेंट स्पिकर सर 2 मिनटान काबार करता स्पिकर सर आज आमचो 10 तारखेर वास्कोचो सप्ताह येता आनी ह्या वर्सा 125 वर्सां ह्या सप्ताक जाता हांव सगळ्यांक आमंत्रण करता आमच्या वास्कोचे सप्ताक येवपाक आनी ताज्या खातीर जे इलेक्ट्रिकल फिक्चर्स बी नवी नवी घालपाक जाय हांवें डिमांड घाला पूण ती इलेक्ट्रिकल फिक्चर्स जाता तितली बेगीन तुमी घालून सप्ता पयलीं हांगा स्टिफनूय आसा स्टिफनान नोट करचें मातशें सप्ता पयलीं जाता तितली सगळीं फिक्चर्स घालून म्हणजे 125 इयर्स म्हणटकूच मातसो जगमग चड आसपा जाय चड मातशें ब्रायटनेस दिसचें अशें हांव मागतां आनी तुमचें फ्यूज कॉल ऑफीस तुमचें वास्को जें आसा थंय एक दीस कितें तरी ट्रेजेडी जातली असो भंय दिसता बिकॉज दॅट इज इन अ व्हेरी बॅड शेप सो तो एक करचो आनी हो डिमांड्स हांव हें करतां की मंत्री आनी आमचो सी हाजेर लक्ष घालून आमचें जाता इतलें बेगीन करतले हाजेर एकूच पॉयंट उलयता हाजेर आनी चड उलयना रिन्युवेबल एनर्जीचेर आज आमच्यो स्पिकर जर कोणा कोणा सगळ्यांनी सांगलें की आमच्यो गव्हर्मेंट ज्यो बिल्डिंग्स आसा तांचेर पयलीं आमी स्टार्ट करचें म्हणून आज 2 वास्कोन बिल्डिंग्स आसा विच आर रेडी फॉर इनॉग्रेशन एक तर म्युनिसिपल बिल्डींग आसा आनी एक आसा आमचें फीश मार्केट थंय सपोज अंडर CSR नाजाल्यार डिपार्टमेंटा अंडर कोणाय अंडर एक तुमी एज एन एग्जाम्पल सेट करपाक एक हें करत जाल्यार म्हाका दिसता दुसऱ्यांक नाजाल्यार दुसरे लोक कित्याक घालतले आज लोकूय पळयता न्ही खंयच काय हांचे सोलर काय ना सोलराचें अवेरनेसूय तितलें जायना सो अवेरनेसूय जावपाचें गरज आसा आनी एक खंय तरी आमी स्टार्ट केलें जाल्यार म्हाका दिसता पीपल कॅन फॉलो अप सबस्टेशन गाडयां खातीर खूब जाणांक गाडयो घेन दिसता म्हाकाय घेन दिसता पूण एक एकदां चार्जींग स्टेशन्स सगळ्या कडेन नाशिल्ल्या कारणान भंय दिसता वाटेरूच खंय उरलो काय म्हणून सो ती चार्जींग स्टेशन्स वाडोवची इतलें सांगता आनी मिनिस्टरा कडेन मागता हे इलेक्ट्रिकल जे आमी डिमांड्स हे केल्या कोणें 100 कोटी घाल्या म्हणल्यार आमच्या अजून कॉन्स्टिट्युन्सीन तितले घालूना तुमी 10 काय 15 कोटीच घाल्या सो आमचे मातशे डिमांड्स हे आनी चड घालूना विचारात तुमी मातशें चड घालचे देव बरें करूं सर उल्हास तुयकर स्पिकर सर डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला स्पिकर सर डिमांड नंबर 76 इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सगळ्या पयलीं हांव ऑनरेबल CM तशेंच आमचे पावर मिनिस्टर बाब ढवळीकर तशेंच आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफनाचे थँक्यू म्हणटा कित्याक आमच्या नावेलीन लाँग पेंडींग आमचो डिमांड आसलो की अंडरग्रावंड कॅबलिंग जावचें म्हणून गेली 2 वर्सां हांव मिनिस्टर आनी आमच्या इंजिनियराच्या फाटीक लागून हे हालींच आमचें 89 क्रोड्साचें टेंडर जालां आनी आफ्टर रेनी सिजन तें सुरू जातलें एक बरें काम आमच्या मिनिस्टरान केलां त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा स्पिकर सर आमी पळयता म्हाजी आनी एक मागणी आसलेली गेल्ल्या विधानसभेत हांव उलयल्लो की आमच्या नावेलीन ज्यो 5 पंचायती आहा ह्या 5 पंचायतीचे 4 पंचायतीक एक डिविजन आनी एकूच पंचायतीक सेपरेट डिविजन म्हणजे 4 पंचायतीक डिविजन 2 सब डिविजन 3 आहा आनी एकूच पंचायतीक सब डिविजन 2 आसा ते सब डिविजन एकूच पंचायतीक आहा ते 3 जर घातले जाल्यार आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता कारण बारीक बारीक कंप्लेंट आसता जेन्ना इलेक्ट्रिसिटीक फॉल्ट आसता जावं बाकीचे जे इश्यूज आसता तेन्ना आमकां 2 डिविजनाक आमकां कॉन्टेक्ट करचें पडटा सो मिनिस्टरान मातशें जर केलें जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें त्याच प्रमाणे आमकां त्या डिविजनान आमच्या लॅडर माउंटेड व्हेकल एक दिवपाची गरज आसा ती ना त्या खातीर खुबश्या दिसांनी लायट ही परतून परतून वयता नावेलीत जावं तळावली जावं आकेबायस ह्या एरियेन ह्या दिसांनी खूब लायट वयता आनी तेंचे कडेन गाडी नासल्या कारणान लॅडर माउंटेड तांकां मातशें प्रॉब्लेम जाता त्याच प्रमाणे रिक्षा ही एकूच आहा कॉन्स्टिट्युन्सीन एकूच रिक्षा ती रिक्षा सुद्दां तुमी आनी एक वाडोवची पडटली कारण आमकां जर सर्वीस बरी मेळटली जाल्यार हें तांकां दिवचें पडटलें डिपार्टमेंट बरें काम करता JE बरें काम करता रातचो सुद्दां फोन मारल्यार सुद्दां काम करून दिता त्या खातीर हांव डिपार्टमेंटाचें थँक्यू म्हणटा स्पिकर सर आमी पळयता लायटीचे जे खांबे आसता तेंचेर वेरियस कंपनीचे केबल आसता एक केबल
तुटलेले असता जे गोरवां असता तांकां पांयां लागता जावं टू व्हिलर वयता तांकां ते लागता खुबदां एक्सिडेंट जाता हेंचे मातशें तुमी कितें तरी एक कंट्रोल करपाची गरज आसा कारण ते काम करता आनी थंयच सोडून वयता वायरी बी त्यो ते मातशें तेजेर डिपार्टमेंटान मातशें पळोवपाची गरज आसा तशेंच आमी पळयता की प्री मनसून तुमी काम करता म्हणजे झाडां जी जे लायनीक लागता ती कट करता आनी तुमचें डिपार्टमेंट कितें करता की भाड्याची हायड्रोलीक स्काय लिफ्ट भाड्याक घेता आनी तो कितें करता एक हाफ मिटर आहा तीच कट करता एटलीस्ट 2 मिटर ती कट कित्याक पावसान परतून वाडटा आनी ती टच जाता आतां आमच्याच म्हाज्या घरा मुखार पयर एक स्पार्क जालो पयल्याक झाड ती वाडल्या खांदयो वाऱ्यान लागता आनी स्पार्क जाता तो जो गाडी घेवन येता तो कितें सांगता आपणाक फक्त बारीकूच कट करपा लायल्या ट्रीम करपा लायल्या म्हणून आनी दुसरें आनी एक गोश्ट ते झाडां ट्रीम करता आनी खांदयो रस्त्यार उडयता ते व्हरपाचें आमकां काय सांगना म्हणटा ते आनी ते रस्त्याचेर आसता झाडां हेजेरूय मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा हांव परत एकदां आमच्या मिनिस्टरान आमचें बरें काम केल्या बद्दल ते थँक्यू म्हणटा Rudolph Fernandez. Because I stand to support the demand and oppose the cut motion. Electricityचेर उलयतना स्पीकर सर आयज सगळे आमचे ऑनरेबल सीएमान तशेंच आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पावर आमचो भाऊ बऱ्यांतले बरें तेणें आमचो अंडरग्रावंड केबल मॉनिटरींग डिवायस हो वॅन तेणें आयज इनॉग्रेट केलो आनी हो वॅन इतलें इम्पॉर्टंट आमच्या गोंयच्या लोकांक की हो डिवायस सारको तुका दाखयता उंचे कोणें डिफेक्ट जाला उंचे कोणें शॉर्ट जाला जावं उंचे कोणें कट जाला वायर हो डिवायस सारको दाखयता अमक्या किलोमिटराक पासून ताका गमता आनी सारकें पीन पॉयंट दाखोवंक शकता उंचे कोणें थिंगा प्रॉब्लम जाला पळय तो हें इतल्या बऱ्याक पडटलें की जे आतां तुवें पळयलां जेन्ना उदकाची पायपलायन मोडली कितें जालें जाल्यार रस्ते फोडचे पडटा सोदपाक खंय फुटल्या पळय ती आतां हिंगासर हे फोडून पडचे ना आनी हो रस्ते आमचे सांबाळटले रस्ते पिड्यार जावचे ना आनी हें बऱ्यांतलें बरें ही तेणें डिवायस हाडलेलो आहा हो वॅन जो मॉनिटर करता अंडरग्रावंड केबल तो चड आनी चड बऱ्यांतलो तसोच वयल्यान जे वायर गेल्या तेय मॉनिटर करपाक तोय एक तसलोच डिवायस हाडलेलो आहा स्पीकर सर आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक अंडरग्रावंड तेणें केबलींग आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन घालून इतल्या बरें केलेलें आहा कित्याक आदीं हे केबल आमच्या शेतांतल्यान वयताले दोंगरांतल्यान येताले आनी कितें जातालें रातचें केन्नाय तुटलें जाल्यार वॅन थिंगासर पावन आहले जे आमच्या इलेक्ट्रिसिटीचे आमचे गाडी थिंगा पावन आहली सारकी करपाक आनी लोक आमचे 2-3 दीस कावकान उरताले हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान केलेलें आहा तेच भाशेन डॉमेस्टीक आमची लायन ही पासून डॉमेस्टीक लायन कितें जालें स्पीकर सर चड घरां दाट आहा एक पाट पावसान वाऱ्यान आमची झाडां पडटा वायराचेर पडटा चलो गो ओके बेल या चलो गो रुडोल्फ ही आमची डॉमेस्टीक लायन जी आहा कितें जाता स्पीकर सर जेन्ना पावसान वाऱ्यान जेन्ना झाडां पडटा तेन्ना खुबशे लोकांक आमचे त्रास जाता लायटी वयता तेंचे फ्रीज पिड्यार जाता भुरग्यांक त्रास जाता शिंकता तेंकां त्रास जाता आनी तितलेंच न्हू आमची घरां लागीं लागीं आहा आनी वायर अशे घरांक तेंकोन गेलेले आहा खुबशे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीनूच अशे दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीनी पासून लोक मेलेले आहा ते वायरांक हात लागून जावं कितें तरी प्रॉब्लम जावन ताका लागून चड गरज आहा हांव मागता मिनिस्टरा कडेन आमची डॉमेस्टीक लायन ही अंडरग्रावंड करची आनीक अशेंच जे आमचे स्ट्रीट लायटी वा सोलराचेर घालीत जाल्यार हें खूब बऱ्याक पडटलें तशेंच म्हाका एक मागपाचें आहा की आमचो ज्युनियर इंजिनियर जो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आहा हो हेका चड लोड पडलेलो आहा की कॉन्स्टिट्युन्सी तेणें सांबाळची पडटा ताका लागून चड गरज आहा की आनीक एक ज्युनियर इंजिनियर आमकां चड गरजेचो तो एक आमकां दिवंक जावो तशेंच आमचे ट्रान्सफॉर्मर कितें जालां आतां स्पीकर सर तेन्ना आमची ऑनरेबल लेट आमची विक्टोरिया फेर्नांडीस म्हाजी मामी ती आसतना तें आख्खी सगळे सर्वे करून आमी सगळ्याक ट्रान्सफॉर्मर बसयलेले आतां घरांय वाडल्या आनीक पॉप्युलेशनूय वाडलेलें आहा आनी ह्या रिजनाक लागून चड गरज आहा तिका ट्रान्सफॉर्मरूय आमचे वाडोवपाक तशेंच आतां न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयतना
हांव आमचो ऑनरेबल आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीक हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा. कित्याक बऱ्यांतली बरी तेणी सोलर सिस्टम आमच्या देशाक आमच्या लोकांक सगळ्याक दिलेलो आहा. इतल्या बरो की सगळ्या अशें बारीक तसोच व्हडल्या लोकांकय बरो. आनी फकत एकूच म्हाका मागणें आहा की ही स्कीम अशी आहा की 300 युनिटाक पासून 90% सबसिडी आहा. आनीक जेन्ना कोणी ही सबसिडी करपाक एवेल करपाक वयता जाल्यार तेणें सगळे पयशे पयलेच घालचे पडटा. आनी अशे बारीक लोकां कडेन इतले पयशे घालपाक तेंकां एफोर्ड जायना. ताका लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन जेन्ना कोणी एक स्पॉन्सरर आहा जावं कोण फायनान्स करपाक रेडी आहा जाल्यार तेका चान्स दिवचो ते पयशे घालपाक. कितें आहा हांवें फाटल्या दिसांनी अशेंच घरांक आतां सोलर घालपाक जेन्ना हांव गेलोलो तेन्ना जो कोण सोलर घालतालो तेका एक फायनान्सर आसलो. मागीर तो म्हणून आलो की डायरेक्ट पयशे तेज्या बँकेन येतात जाल्यार तो गॅरंटी घेता. आतां ही स्कीम अशी आहा की पयशे जी सबसिडी येता ती फकत कोण पळय ती सोलर घालतात तेज्याच नार येता. ती तर डायरेक्ट तेज्या नार तेंच्या मदें तर अंडरस्टँडींग करून तर तेज्या नार येत जाल्यार तो हे पयशे घालपाक रेडी आहा. आनी अशे पयशे घाल जाल्यार आमच्या बारीक लोकांक आमच्या जे कोण एफोर्ड जायना तेंकाडे तेंकां ही स्कीम बऱ्याक पडटली. नाजाल्यार कितें जातली ही गरिबांक स्कीम मातशी तेंकां त्रास जातली घेवपाक. तशेंच ही स्कीम घालतलो म्हटल्यार स्पीकर सर 1,65,000 जाता अबावट 300 युनिट्साक. तेतूंतले 90% गव्हर्मेंट दिता 1-2 म्हयन्यांनी. एक 20,000 बा तेणी घालचे पडटा घराक जाय तशी तेणी सोलर घालपाक. तशेंच पॅनलां जी सोलर पॅनलां जी आतां येयल्या ही आतां सोफिस्टिकेटेड येयलेली आहा. आतां जशे लोक एक पाट टॅरसाचेर पत्रे घालता तशेंच सोलरूच येयल्या आनी तांकां रबर कोटींग आहा आनी उदीक वा भितर येयना. ते डायरेक्ट पत्रे घाल्लेले आशिल्ले तेच तर सोलर बसयत जाल्यार ते पासून काम आमच्या लोकांनी करूंक जाता. तशेंच आनीक एक सांगतलो म्हणल्यार जेन्ना आमच्या लोकां कडेन दोंगर आहा दर हिली एरिया आहा जी स्लोपाचेर आहा आनी ती सावथाक तर फेस करता जाल्यार थिंगासोर पासून गव्हर्मेंटान 50% सबसिडी धरलेली आहा. अबावट 2,000 स्क्वेअर मिटराक तेंच्यान एक 50,000 बा जोडूंक जाता. ती स्कीम ही बऱ्यांतली बरी स्कीम आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान ही आमकां दिलेली आहा. ही हेची फॅसिलिटी घेवची. तशीच शेतां जावं कितें जमीन जी पिड्यार जालेली आहा थिंगासोर पासून तेंच्यान व्हडले पॅनल घालून थिंगासोरी तेंच्यान खूब व्हडले बऱ्यांतले बरें तेंच्यान करूंक जाता. थँक्यू स्पीकर सर. Digamar Kamath. Electricity and renewable energy before this house. अत्यंत महत्वाचे डिमांड. Power is like a very important infrastructure for the state, for the country, for the industry. Power शिवाय काय चलना. Power is सामकी एसेंशियल आसा. सगळ्यात पयलीं हांव चीफ इंजिनियर आनी ताजी सगळी टीम इन्क्लुडींग इंजिनियर्स लायन हेल्पर्स हांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की दे हॅव रिस्पॉन्डेड वेन एवर वी हॅव आस्क्ड देम. म्हणजे लायनमॅन सुद्दां मडगांव सायडीन बी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बी केन्नाय कितें सांगलें दॅट रिस्पॉन्डेड फास्ट. सो आय डोंट हॅव दॅट प्रॉब्लेम. हांव एक थोडी सजेशन्स मिनिस्टराक करपाक सोदतां. एक म्हणजे स्पीकर सर आमी पावराचो रेट प्रत्येक वर्सा वाडयता. हांव स्टॅटिस्टिक्स म्हजो क्वेश्चनय आशिल्लो तो आयलो ना. स्टॅटिस्टिक्स पळयल्यार कशें दिसता आमी 5 वर्सांक 3 खेपेक पावराचो रेट वाडयलो. आनी पावराचो रेट वाडयलो ताचो परिणाम सामान्य मनशाचेर जाता. पावराचो रेट वाडयलोय म्हणून प्रॉब्लेम ना पूण आर वी एबल टू गीव देम दॅट मच सर्वीस हो इम्पॉर्टंट. आनी ताजे खातीर कितें करपा जाय ते स्टेप्स तांणी घेवचे. कित्याक हांव पळयलें त्या प्रमाणे जवळ जवळ म्हाका दिसता टॅरीफ ₹1.40 वयल्यान ₹1.90 पावलें डॉमेस्टीक. ऑफ आय एम टॉकिंग ऑफ लोवेस्ट कॅटेगरी. हांव डॉमेस्टीकच घेता कमर्शियल बी सोडून. डॉमेस्टिकाक लोकांक त्रास जाता बिकॉज तांचे प्रत्येकाचें बजेट आसता. बजेट गेट्स सेटल्ड. दुसरी ताजे भायर इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी म्हणून 20 पैसे कलेक्ट करता डॉमेस्टीक, 70 पैसे कमर्शियल. आतां लायटींग फीस म्हणून 5 पैसे डॉमेस्टीक आनी 8 पैसे कमर्शियल. म्हाका मिनिस्टराक एक सजेस्ट करपा आनी हांव ताका सदांच सांगता की एकावंट सेपरेट ओपन करा.
तुमी अकावंट डिपार्टमेंटान सेपरेट तांचो अकावंट ओपन केला काय कितें सी लायटिंगाचो जो पळय तुमी पयशे कलेक्ट करता दॅट शूड बी स्पेंड ऑन लायटिंग ड्युटी तुमी कितें कलेक्ट करता दॅट शूड स्पेंड ऑन दॅट पर्टिक्युलर पर्पज ते कितें करता नाजाल्यार एवरीथींग गोज इन द कॉमन किटी आनी मागीर ताचो हिशोब कांय उरना म्हाका दिसता करूं ना जाल्यार तांणी करचो स्पेशल अकावंट करता हांव आय एम परस्युईंग इट फॉर लास्ट सो मेनी इयर्स दॅट यू शूड हॅव ए सेपरेट अकावंट असलें कितें जाता ताचेर नाजाल्यार एस्क्रो अकावंट ओपन करा तें अजून केल्लो म्हाका दिसना स्पिकर सर तांचे कडेन तीन कॅटेगरी आसा पयली डॉमेस्टीक पळय तातूंत 5 लाखाचे वयर कंज्युमर्स तांचे आसा ते डॉमेस्टीक आसा सो एनी रेट इन्क्रीज गोज टू दीज डॉमेस्टीक कंज्युमर्स वीच इफेक्ट्स एवरीबॉडी तांकां कॉस्ट ऑफ पावर 5 रुपया 60 पैसे अशें कितें पडटा रफली अलॉटमेंट तांचो जाता 600 आसा 50 ते 150 तांकां मायज लागता आनी म्हाका रिप्लाय दिले त्या प्रमाणे ड्युरींग पीक अवर्स इट गोज टू 800 आमी पयलीं केन्ना हांव पावर मिनिस्टर आसा वी ऑफ पीक पावर वी यूज टू सेल म्हणजे 11 इन द नायट टील 6 इन द मॉर्निंग वॉज कन्सिडर्ड एज ऑफ पीक अवर सो ऑफ पीक अवराक आमी सरप्लस आसताले खूब फाटी आय डू नॉट नो वॉट इज द पोजिशन टुडे इफ यू आर सरप्लस देन वाय डोंट यू ट्राय टू सेल द पावर एंड अर्न सम मनी रेव्हेन्यू मातसो चड येतलो तुका प्रत्येक वर्सा टॅरीफ वाडोवपाक पडपाना टॅरीफ जेन्ना तूं वाडयता तेन्ना लोक तुजे कडल्यान त्या भशेन सर्वीस एक्सपेक्ट करतात वीच इज अ रियलिटी हांव शहरांतलें व्हडलें उलयना शहरांत कदाचित बरें आसता विलेजांनी दे हॅव टू टेक केअर ऑफ द विलेजीस स्पिकर सर आतां स्ट्रीट लायट्स मोठ्या प्रमाणाचेर वाडल्यात एका मडगांव शहरांत 3000 4000 स्ट्रीट लायट्स जाल्या आतां थंय व्हेकल्साची शॉर्टेज आहा सो फक्त आज एक गाडी घेतल्या हांव कॉंग्रेच्युलेट करता मिनिस्टराक आनी ताच्या स्टाफाक की आज तांणी फर्स्ट टायम ना सदांच दे इज टू आउटसोर्स इट म्हणजे केबल घालें म्हणून जायना केबलाचो फॉल्ट आयलो नॉर्मल सिस्टीम कशी चलता केबलाचो फॉल्ट आयलो की पयलीं येतात आनी ते तुका वयल्यान दितात खांब्या वयल्यान कनेक्ट करतात सो दॅट तुका त्रास जायना पूण फॉल्ट मागीर काडपाक कितलो त्रास पडटा कारण फॉल्ट काडलो जाल्यार लोकेट करपाक हांचे कडेन कांयच ना आउटसोर्स करताले कोणाची गाडी हाडप म्हणजे म्हाका याद जाता की सम मंथ्स बॅक आय हॅड ए प्रॉब्लम इन मारगांव आय स्टेड विथ द स्टाफ आय सॉ दॅट वर्किंग ऑफ दॅट व्हेकल हाव इट वर्क्स आनी ही परिस्थिती जाता आनी आतां जवळ जवळ चडशे कडेन अंडरग्रावंड केबलिंग जावपाक लागलां एक व्हॅन ताणें घेतल्या म्हाका एकच रिस्क फॅक्टर वीच आय एम ब्रिंगींग टू हिज नोटीस सी दॅट नेक्स्ट एसेंब्लीक एक वर्सान जेन्ना आमी हांगा येता आय वील अगेन रेज दीस पॉयंट वेदर द व्हॅन इज वर्किंग ऑर नॉट सो यू हॅव टू टेक केअर ताजे पेक्षा आउटसोर्स केल्लें बरें अशें दिसता यू हॅव टू टेक केअर दॅट व्हॅन रिमेन्स इन अ वर्किंग कंडिशन नाल्यार व्हॅन आमी खूब व्हॅनी पळयल्या आनी व्हडले हें पळयल्या हाडटात 6 म्हयने 3 म्हयने चलतात आनी मागीर ते तशेंच उडयतात कोण स्टाफ ना कोण मॅनेज करपाक ना चलोवपाक ना दॅट केअर यू हॅव टू टेक बिकॉज इट इज अ सायजेबल इन्वेस्टमेंट म्हजे कोणान 3-3.5 कोटी 4 कोटी तरी पडले आसतले दॅट व्हॅन मस्ट बी कॉस्टिंग क्वायट दीस पूण ताचो यूज जाता तसो पळोवपाक जाय खूब कडेन इलेक्ट्रिसिटी केबल फॉल्ट जाल्या हांव नकळो हालीं केबलिंग चलता ते केबलांचेर बी मातशें लक्ष दवरा म्हणजे इतलीच रिक्वेस्ट आसा केबलाच्या क्वॉलिटीचेर लक्ष दवरा केबल घालून सरासर घालून उडयता ते फटाफट तांकां टायम ना केबल घालपाक कोण आयकना पूण केबलाची क्वॉलिटीचेर डिपार्टमेंटान लक्ष दवरपाक जाय केबल फॉल्ट जाल्ले कितलेशे कडेन आसताले मदीं डिपार्टमेंटान कितें केल्लें की केबल फॉल्ट जालो की तो म्हणटालो तुवें पयशे फारीक करपाक जाय केबल जॉयन करपाक मागीर वी रेज्ड इट इन द असेंब्ली एंड देन इट वॉज डिसायडेड दॅट देर इज नो क्वेश्चन ऑफ कंज्युमर पेयींग फॉर द केबल फॉल्ट पयलीं ओवरहेड आशिल्लें झाड पडून वायर तुटली कितेंय जालें डिपार्टमेंट इज टू रिस्टोर इट आनी नाव दे आर रिस्टोरींग इट पूण ताजे कडेन तशी मॅन पावर ना तसो कॉन्ट्रॅक्टर ना सो म्हजें एक सजेशन मिनिस्टराक की एक कॉन्ट्रॅक्टर तुवें एम्पॅनल करचो कितें केबल फॉल्ट जालो की ही रिस्पॉन्सिबल ही वील एम्पॅनल करून दवरलो जाल्यार डिपार्टमेंट इंजिनियर कॅन इमिजिएटली कॉल हिम एंड टेल हिम बाबा लोकेट फायंड आउट दीस फॉल्ट एंड रिपेर इट नाल्यार ते सगळे ते ओवरहेड दिता तशें उरता स्पिकर जर स्ट्रीट लायटाचेर हांव येतालो स्ट्रीट लायटाचेर व्हेकल्स आर शॉर्टेज म्हणजे हांव 3-3.5 स्ट्रीट लायट फिक्चर्स आसा मडगांव एका हातूंत आनी आतां फुडल्या सप्टेंबर म्हयन्यात चवथ आसा चवथीचे पयलीं जर सगळें सारकें करतलो जाल्यार तांचे कडेन बकेट माउंटेड ना आय हॅड सजेस्टेड लास्ट टायम आनी तो म्हणटालो बकेट माउंटेड जाल्यार आपूण भाड्याक घेता म्हणून हांव गरज पडल्या जाल्यार भाड्यार घे टेक इट ऑन रेंट फ्रॉम समबडी क्रेन घे ताका बकेट बसून क्रेन्स मेळटा पूण सी दॅट व्हेन दीज व्हेकल्स आर अवेलेबल फॉर
repairing the street lights. Speaker sir, एक मडगांव एक 2-3 हांव सजेशन्स करता की एक सबस्टेशन मडगांव आख्खें बायस इंडोर हॉल आसा, स्टेडियम आहा, इंडोर स्टेडियम. त्या स्टेडियमाचेर एक जर सबस्टेशन घालत जाल्यार 33/11 kV सबस्टेशन जर घालत म्हज्या कोतान दे कॅन टॉक टू द स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा. तांचो व्हडलो स्टेडियम आसा, थंय जागोय खूब आहा. थंय एक घाल जाल्यार तो बेल्ट पळय आहा, मागीर इट वील हेल्प युअर नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी, इट वील हेल्प इवन मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, बाणावली कॉन्स्टिट्युएन्सी, खंय तुका पावर थंयच्यान व्हरपाक बऱ्याक पडटली. ताजेर एक स्पिकर सर ताणें एक्सप्लोर करचें. मागीर दुसरी एक एडवर्टायजमेंट हाली सगळे पोलांचेर वसत तें एडवर्टायजमेंट दिसता. एडवर्टायजमेंट केलें म्हणून कांय ना, इट्स ए गूड सोर्स ऑफ इनकम. बट कॅन यू हॅव अ सिस्टमॅटीक प्लॅन एकाच तरेचें? कोण येता आपल्याक जाय तसलो एडवर्टायजमेंट, कोण येदो व्हडलो लायता, कोण येदो ल्हान बोर्ड लायता, आनी ते इट लुक्स अगली. एक्चुअली आतां मडगांव आमी तेन्ना हांगा गेल्ले, प्रायम मिनिस्टराची मिटींग आशिल्ली, तेन्ना हांवें चीफ मिनिस्टराचे बेश्टें नदरेक हाडिल्ले कशे पद्दतीन बोर्ड लायल्या पळय. सो बोर्ड जर तुमी लायताले, लावपा दितले आनी तुमकां रेव्हेन्यू मेळटा, डिझायन ए गूड एडवर्टायजमेंट सायज, बोर्डाची सायज. मागीर आतां म्युन्सिपालिटीक बी कशें करता, एक स्टँडर्ड गाड्या आमी जर रिहॅबिलिट करता, वी हॅव ए स्टँडर्ड गाडा 2.2 मीटर बाय 1.5 मीटर, सगळ्याक युनिफॉर्म. तशें बोर्डाचेर तुगेले पोल्सांचेर लायता पळय ते बोर्ड मातशे युनिफॉर्म सायजीचे बरें दिसता, अशे पद्दतीचें कितें करचें, सो दॅट एस्थेटीक व्यू पळया, कोणी ट्युरिस्ट येता, कोणी येता, तांकां ते इलेक्ट्रिसिटीचे पोल पळयल्यार सगळें बुरशें दिसता पळोवपाक. स्पिकर सर, त्याच भशेन एक खूब कडेन रस्त्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पोल्स पडिल्ले आसा. थोडे कडेन पोल बेश्टेच पडिल्ले आसा विदावट एनी यूज, ताची गरज ना. थोडे कडेन पोल उबे आसा, ताजेर कांयच ना, स्ट्रीट लायट फिक्चर ना, कांय ना. म्हज्या कोतान एकल्याक सांगून कोणाक तरी सर्वे करून हे पोल्स जाता तितले बेगीन काडून उडोवपाचे, सारके व्हरपाचे, डिपार्टमेंटाकी फायदो जातलो, गरज आसा. स्पिकर सर, हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा की स्ट्रीट लायटीचे बद्दल हांव चड वेळ घेनासतना हांगा रिन्युवेबल एनर्जीचेर येता. ते गाडयांचें मातशें ताणें बकेट जें कितें हायर जाल्यार भायल्यान हायर करपाक परमिशन दिवचें, सो दॅट वी कॅन मेक यूज आउट ऑफ इट. दुसरें स्पिकर सर, आकेम सबस्टेशन आसा आमचें एक, वन ऑफ द ओल्डेस्ट सबस्टेशन इन आकेम. तें हांवें तांकां सजेस्टूय केलां इट कूड बी रेनोवेटेड टू GIS सबस्टेशन. इट इज व्हेरी इजी, ताका व्हडलेशें कांय ना, तें करचें. GIS सबस्टेशन केल्यार खुबसो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. स्पिकर सर, रिन्युवेबल एनर्जीचेर म्हाका दिसता आज नाल्यार फाल्यां जावपाकच जाय. रिन्युवेबल एनर्जी इज ए मस्ट. प्रायम मिनिस्टराचें सामकें मेन थस्ट आसा ऑन रिन्युवेबल एनर्जी. पूण हांगा गोंयांत करतलो जाल्यार तुवें लोकांक पयलीं म्हणजे एनकरेज करपाक जाय. आनी एनकरेज करतलो जाल्यार पयलीं गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स, एक मॅसेज लोकांक वचपाक जाय, गव्हर्मेंटाच्यो बिल्डिंग्स आहा त्यो सगळ्यो वीथ रिन्युवेबल एनर्जी. तांकां वयर तुमी सोलर कितें आसा तें घाला, एक लोक कन्विन्स जातले की बाबा गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेर हांणी बसयल्या आनी बिल्डिंगे बऱ्यो चलता. ताजे फाटल्यान टार्गेट ऑल दीज कॉर्पोरेशन्स, ऑल दीज हॉटेल्स, एवरीथींग, आनी ताजे फाटल्यान डॉमेस्टिकांकी मातशें सबसिडी बी दिवन डॉमेस्टिकाचेरय कॉन्सन्ट्रेट करा. बिकॉज दीस इज द फ्युचर. सामकें हें प्रश्नच ना. तुका मुखार पावराचो रेट आतांच 500, हांवें सांगले त्या भशेन हांव पावर मिनिस्टर आसतना आवर फर्स्ट दीस 1 to 100 इज टू बी 60 पैसा. आनी तेन्ना पावर कॉस्ट वॉज ₹2.80, ₹2.90 अशें रेट आसताले. आतां पावर रेट तांचो पावला ₹5 म्हाका दिसता 60 पैसे, मिनिमम ₹5.60 म्हणजे ₹6 कडेन पावत आयला. आनी मुखार तो वाडटलो. डे बाय डे कॉस्ट ऑफ द पावर इज गोईंग टू इनक्रीज. आनी नाजाल्यार मागीर लोकांक म्हारग पडटा. एटलिस्ट ताजे खातीर खुबशे आतां ऑर्गनायजेशन्स आसा, क्लब्स आसात, आनी कितें आहा, तांचेर सरकारान तांकां एनकरेज करप. तांकां सांगपाचें जाल्यार कितें इनिशियल कितें आमी तुमकां हेल्प करता. वन्स इट इज इन्स्टॉल्ड देन दे डोंट हॅव टू वरी. तांकां इलेक्ट्रिसिटीचें बील सुद्दां मेळपाना. थँक्यू स्पिकर. Kedar Naik. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion placed in the House. Demand number 76, electricity. Before speaking on demands, Speaker sir, I would like to thank Honorable Power Minister for high tension underground cabling of Saligaon constituency spending crores of rupees.
हांव मनांतल्यान ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा की इतल्या करोडांनी रुपया मोडून ज्या आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्रावंड पावर केबलिंग केला हेजो खरंच बेनिफीट आमकां सगळ्याकून ह्या मनसुनाकूच पळोवंक मेळ्ळो की कोस्टल विलेजीस आमच्यो आसा रेस मागस नेरोल ह्या विलेजींनी ह्या फावटी पावर कट्स फ्रिक्वंट पावर कट्स जाताले हे भरपूर कमी जाल्या आनी हेजो भरपूर फायदो आमकां जालो. स्पीकर सर, अंडरग्रावंड केबलिंग पार्ट इज ऑलरेडी डन पण अंडरग्रावंड केबलिंग जावन जे इलेक्ट्रिकल पोल्स आनी हाय टेन्शन वायरी ज्यो ओवरहेड आसा ह्यो अजून काडूंक ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता की हेजेर लक्ष घालचें आनी अनवॉन्टेड जे इलेक्ट्रिसिटी पोल्स आनी ओवरहेड वायर्स कितें आसा त्यो बेगींतल्या बेगीन काडच्यो. स्पीकर सर, Saligaon Power Substation estimated 350 crores. Once completed, this project will solve the issue of electricity shortage not only in Saligaon but entire Bardes area. Speaker sir, हेजो फायदो म्हाका दिसता तुमच्याय कन्स्टिट्युएन्सीक जातलो आनी जितल्या बेगीन ह्या सब स्टेशनाचे आमी कंप्लिशन जातलें हेजो फायदो आमकां सगळे कन्स्टिट्युएन्सीक बार्देजांतल्या मेळटलो. स्पीकर सर, हेजो कंप्लिशन टायम पिरियड जो आसा फेब्रुवारी 2025 म्हणटा. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता that we should do one side inspection along with all the Bardes MLAs, ministers, especially Honorable आमचो कलंगूटचो MLA मायकल लोबो आनी म्हाज्या सालिगांव मतदारसंघाक हेजो मेजर फायदो जातलो. सो हेका लागून एक जॉयंट सायड इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा आनी हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन आमी हें सायड इन्स्पेक्शन करचें जें करून आमी रायट ट्रॅकार आसा काय ना हें आमकां पळोवपाक पडटलें आनी फेब्रुवारी 25 जर कंप्लीट करता जाल्यार आमकां कंटिन्युअसली हें काम जें आसा हें मॉनिटर करचें पडटलें. स्पीकर सर, ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ पावर विलेजीस लायक सालिगांव, गिरी एंड सांगोळडा फेस लॉट ऑफ पावर कट्स एंड दीस पीपल हॅव टू सफर. सो गिरी, सालिगांव, सांगोळडा हितून भरपूर आमकां पावर कट्स जाता आनी म्हाका दिसता जर हें सबस्टेशन बेगींतल्या बेगीन जालें जाल्यार हो आमकां ह्या तिनूय गांवांक भरपूर फायदो जातलो, आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक फायदो जातलो, बार्देजाक फायदो जातलो. तेका लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की ह्या हितून मातशें लक्ष घालचें म्हणून. स्पीकर सर, वीक इलेक्ट्रिसिटी पोल्स एंड कंडक्टर्स which are very old need replacement on urgent basis. Because थोडे खांबे आनी कंडक्टर आसा म्हाका दिसता ते लिबरेशन टायम त्या टायमांच्यान आसा. हांव कौतूक करता मिनिस्टराचें की ताणें भरपूर काम केलां ना म्हणिना. कितलेशेच म्हाका दिसता पोल्स आनी कंडक्टर्स नवे घातल्या पूण हितूनय भितर थोडे कितें उरल्या हें कंप्लीट करपाची गरज आसा आनी हांव शुअर आसा की ऑनरेबल मिनिस्टर हितून लक्ष घालून हे बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करतलो. बिकॉज स्ट्रीट लायट्स रिक्वायर टायम टू टायम रिप्लेसमेंट वेन एवर दे आर फ्यूज, स्पेशली ड्युरींग मनसून्स. बिकॉज स्ट्रीट लायट ज्यो आसा ह्या दिसांनी ज्यो फ्यूज ज्यो चलना रातच्यो रस्त्याचेर गायो आसता जावं काळोख आसता, व्हडलो पावस पडटा, विजिबिलिटी कमी असल्या कारणान एक्सिडेंटूय भरपूर जाता. सो म्हाका दिसता गरज आसा की ज्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी गेल्या ह्यो घालपाची गरज आसा. तशेंच स्पीकर सर, चवथ लागीं येता सो चवथीच्या पयलीं जाता इतल्यो हेज्यो रिप्लेसमेंट करून म्हणजे चवथीक आमचें फेस्टिवल एक व्हडलें फेस्टिवल आमी गोंयकार मनयतात ताच्या पयलीं ह्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी आसा ह्यो बेगींतल्या बेगीन चवथी पयलीं घालून कंप्लीट करच्यो. Speaker sir, tourism department has handed over the high mast 3-arm, 4-arm focus to electricity department. So कितें जाता स्पीकर सर, आमची एक मेजर स्ट्रेच आसा सालिगांव पर्रा, सालिगांव कलंगूट हांगा ज्यो स्ट्रीट लायटी आसा ह्यो टुरिजम डिपार्टमेंट पयलीं मेंटेन करताले पूण आतां तेंच्यांनी आमकां सांगलां की ते ऑलरेडी हँड ओवर केल्यो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक म्हणून. सो ह्या फावटी आमी तांकां अप्रोच जाल्यार ते म्हणटा की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ह्यो हेजें मेंटेनन्स करपाक जाय. सो हेजेर मातशी आमकां क्लॅरिटी हाडची आनी ज्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी त्या सायडीन बंद जाल्या ह्योय बेगींतल्या बेगीन सारक्यो करच्यो. There is a shortage of linemen in our constituency. New linemen are already recruited. I request Honorable Minister to give me some additional staff. जो नवे लायनमॅन घेतल्या स्पीकर सर हितूंतले थोडे आमकां सालिगांव कन्स्टिट्युएन्सीकूय दिवचे. स्पीकर सर, बकेट माउंटेड क्रेन इज रिक्वायर्ड इन आवर कन्स्टिट्युएन्सी. म्हाका दिसता चडशा MLAंनी ही बकेट माउंटेड क्रेन जी आसा हेजो रिक्वेस्ट केला. म्हाका दिसता ही आनीक आमकां घेवपाची गरज आसा कित्याक चडशे MLAs हांव आयकता की हेका तेंचे रिक्वेस्ट आनी डिमांड करीत आसा. बिकॉज जर स्ट्रीट लायट गेली जावं
जे खाने ब्रांचीस ऑफ द ट्रीज जर लायटीचेर आयल्यो आनी जर कट करच्यो पडल्यो जाल्यार म्हाका दिसता ही बकेट माउंटेड क्रेम सगळ्याकून आमकां फायद्याची आसता आनी ही घेवपाची गरज आसा. Speaker sir, aerial bunch cable, which was a big failure after spending around 145 crores during the last assembly session, Speaker sir, Honorable Minister had assured to set up a committee for investigation. Speaker sir, ह्या इन्व्हेस्टिगेशनाचें कितें जालें हेजें आमकां कळपाक जाय आनी स्पीकर सर हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक to give us a status of the report given by this committee. Speaker sir, demand number 86, new and renewable energy. Speaker sir, to set up a good example, government should install solar panels on every government building to promote green and renewable energy. गरज आसा हांव लास्ट एकाय उलयल्लो की एक बरें एग्जाम्पल आमी सेट करतले जाल्यार आमचे कडल्यान सुरवात करूंक जाय आनी आमी गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स ज्यो आसा जर फर्स्ट आमी इनिशियल स्टेजीचेर आमी गव्हर्मेंट बिल्डिंगाचेर सोलर पॅनल्स इन्स्टॉल केले आनी आमी सुरवात केली जाल्यार हेजो भरपूर फायदो जातलो आनी हें एग्जाम्पल आमी सेट करपाक जाय. एक मिनट घेता. Speaker sir, it is high time that government should explore every option to promote solar energy. So many fields which are barren and not utilized for agriculture may be recommended for solar panels. Speaker sir, state like Gujarat and Maharashtra is promoting solar parks and rooftop programs. Government should also implement this in our state. Speaker sir, subsidies and incentives should be provided to the homeowners, business and industries to install solar panels. Speaker sir, all these steps will surely help us to boost solar energy adoption in our state. Speaker sir, हे आसा स्टेप्स जर आमी इम्प्लिमेंट केले जाल्यार म्हाका दिसता हेजो आमकां भरपूर फायदो जातलो आनी आमच्या स्टेटान हेजो आमकां प्रमोट करपाक हेजो लोकांक भरपूर फायदो जातलो. स्पीकर सर, प्रमोशन ऑफ इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स, timely subsidies and tax rebates to electrical vehicles, development of a widespread and reliable network for EV charging station in urban as well as rural areas. Because खूप जाणांनी सांगले की EV vehicle जो आसा हेका चार्जिंग स्टेशन येवपाची गरज आसा, पण स्पेशल आमी लक्षात घेवंक जाय की अर्बन एरियाज आसा ते जालेच, पण आमी रुरल एरिया थंय आमी फोकस करपाक जाय आनी गांवांनी एटलिस्ट एक तरी हें EVचें चार्जिंग स्टेशन जावपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर ते करतलो. Speaker sir, before ending, I would like to thank Honorable Power Minister Shri Sudhin Davlikar ji and his capable team, especially Chief Engineer Stephen. म्हाका दिसता एक आमकां केपेबल चीफ इंजिनियर मेळ्ळा. ही इज ऑलवेज अप्रोचेबल. एक फोन कॉल केन्ना आमी केलो जाल्यार आमचो तेजो रिस्पॉन्स आमकां सदांच बऱ्या तरेन आसता. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे एईज, जेईज, लायनमॅन एंड एंटायर स्टाफ ऑफ इलेक्ट्रिसिटी एक टीम खरीच बरी आनी केपेबल आसा आनी हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराकूय देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. माननीय आमदार विरेश बोरकार. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, पयलो हांव घेवपाक सोदता तो म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिमांड नंबर 76. मुद्दमून हांव पयलू जेन्ना सुरवात करतलो आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाचे सुरवात करतलो आनी हांव एप्रिशिएट करपाक सोदता आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे अधिकारी तशेंच मिनिस्टर जेंच्यांनी आमच्या मतदारसंघान गेले ती 2 वर्सां जालीं खुबशें काम केल्लें आसा. हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता आमची अंडरग्रावंड केबलिंग जी आसा ती आगासायम फिडर ऑलमोस्ट 100% कंप्लीट जाला 4 किलोमिटराचो. आगासायम टू पिलार सबस्टेशन, तशेंच 11 kV आमचो बाटीम फिडर टू पिलार सबस्टेशन 21.95 किलोमिटराची आसा 100% कंप्लीट जाला. आमचो 11 kVचो अंडरग्रावंड केबलिंग बाटीम फिडर टू पिलार सबस्टेशन 2.5 किलोमिटर 100% कंप्लीट जाला. 11 kVचो दोनापावल फिडर टू शिरगांव फिडर वो 12 किलोमिटर 100% कंप्लीट जाला. सो हांव एप्रिशिएट करता. पण एकूच आमचो उरला म्हटल्यार ऑलमोस्ट 90% HT लायन जी आसा ती आमची कंप्लीट जाल्या. एक उरला तो म्हणजे आमचे नेवरा फिडर आनी नेवरा टू पिलार सबस्टेशन 10.5 किलोमिटराचो 50% कंप्लीट जाला. आनी म्हाका दिसता सुल्लाबाट आनी पिकेन मोरकुरीची जी एरिया आसा ती उरल्या कंप्लीट जावपाची. म्हाका दिसता मिनिस्टरान आनी बाकीचे तेंचे एंटायर टीम जी आसा तेंच्यांनी बरें काम केलां अंडरग्रावंड केबलिंग करपा बाबतींत तरी. स्पीकर सर,
तशेंच आमी पळयता की एक आमकां प्रॉब्लम जालें हांव तेंवूय सांगपाक सोदता तें म्हणजे मिसकॉर्डिनेशन. आतां आमी जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग करताले डिपार्टमेंटाचें मिसकॉर्डिनेशन खूब जातालें, जावं ती PW डिपार्टमेंट वॉटर्स आसूं जावं रोड्स आसूं, हेंचें खूब मिसकॉर्डिनेशन जातालें. हें फुडें फ्युचराक जावपाक जायना. ही खंय ना खंय आमच्यांनी हें करपाक जाय, माणसुकी घेवपाक जाय. कित्याक अशी हें जातालें की आमी करूं काय तुमी करूं अशें इश्यू जाल्ले. सो हें फुडाराक तरी जावपाचें न्हू म्हाका तरी दिसता. सो तशेंच स्पिकर सर बाकीची थोडी आमची अंडरग्रावंड केबलिंगाची प्रोपोजल्स घातलेली आसा आमी LT लायनी. आमी मिनिस्टराक ऑलरेडी सांगलां आनी आमच्या डिपार्टमेंट ऑफिसरांकूय ऑलरेडी सांगलां. ते म्हणजे पालेम हांगा कितें आसा स्पिकर सर, ती आमची ST विलेज आनी थंय डेन्सली पॉप्युलेटेड आसा आनी थंय आमकां LT लायन अंडरग्रावंड जावपाची खूब गरज आसा कित्याक सामकी लागीं केबलिंग गेल्ली आसा. सो तो एक प्रोपोजल घातला. तशेंच मोयबाट गांवकर वाडो कुर्का आनी आरकार जो आसा तोय ST पॉप्युलेशन थंय डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया आसा स्पिकर सर. आनी आदोसी मंडूर ह्या विलेज पंचायतीची आमी ऑलरेडी प्रोपोजल जी आसा ती पावयल्ली आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागणी करता की हेजे बेग्यानचे बेग्यान जशी बाकीची जाल्ली आसा आमची कामां तशी बाकीची आमची जावची ही आमी मागणी करता. तशेंच स्पिकर सर आमी मायनर थोडी आमची कामां उरलेली आसा. ऑलरेडी 8 प्रोपोजल्स घातलेली आसा आनी 8 प्रोपोजल्स आतां ऑन पायलाप आसा, जावपाची आसा, वाटेर आसा. सो म्हाका दिसता थंय डिले जावपाक जायना की आमची लोकल पंचायतीची आनी आमची MLAच्या थ्रू दोनूय प्रोपोजल्स आसा. सो ही स्ट्रीट लायटीची पोल्स केबल्स हे सगळे तितून आमी इन्क्लूड केल्ले आसा. स्पिकर सर तशेंच एक आमी बांबोलीम आनी शिरगांव एक स्ट्रीट लायट घातलेली आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागणी करता की तेंच्यांनी येवचें. इनॉग्रेशन करपाचें उरलां ती ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लें आसा. सो हे समज जालें जाल्यार बाकीची आमची जी कामां उरल्या ती कंप्लीट जातली. स्पिकर सर तशेंच ट्रान्सफॉर्मर जे आसा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान ऑलमोस्ट 5 ट्रान्सफॉर्मराची वर्क ऑर्डर ऑलरेडी गावल्ली आसा. एक ट्रान्सफॉर्मर घातलेलो आसा. तशेंच मोहिता दांडी हांगा ऑलरेडी आमचे 2 ट्रान्सफॉर्मर घातल्या आनी 3 ट्रान्सफॉर्मर ऑन पायला मीन्स ऑलरेडी प्रोसेसान आसा. ती मातशी बेगीन क्लियर जावची फायल, कारण थंय समज 3 नेवरा फिडराची ती आसा 3 ट्रान्सफॉर्मर. सो हे समज जालें जाल्यार आमचे टोटल 10 ट्रान्सफॉर्मर सानंद्रे मतदारसंघान ह्या 2 वर्सां भितर जातले. आनी ते समज जालें जाल्यार आमकां बरी जी पावर सप्लाय आसा ती बरी मेळटली. स्पिकर सर तशेंच आतां ते आमी उलयता आमचो सानंद्रे मतदारसंघान जो इश्यू जाता जाल्यार अपार्ट फ्रॉम हे आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप करपाच्या बाबतींत म्हाका तरी दिसता एक बऱ्या पैकी आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप जाल्लो आसा. पण प्रॉब्लेम जाता तो स्टाफाचो. स्पिकर सर हांव मुद्दम सांगपाक सोदता आमचे जे स्टाफ आसा आयज आमचे टोटल सानंद्रे हितून स्टाफ शॉर्टेज खुबशी आसा आनी ऑलमोस्ट हांव तुमकां नेवरा जो हें आसा आमचे सबस्टेशन तितून स्पिकर सर सेपरेट JE आसपाक आतां कितें जाता नेवरा आनी आगासाय हांगा एक JE आसा आनी ताका दोनूय एरिया धांवचे पडटा आनी इतली इश्यूज जाता कंटिन्युअसली इश्यूज जाता. थंय स्पिकर सर 2 JE सेपरेट एक नेवरा आनी एक आगशी सेपरेट समज JE दिले जाल्यार आमकां बरें पडटलें कित्याक आदोसी मंडूर ती दुसरी आमची एरिया आसा तीय कवर जातली. स्पिकर सर तशेंच आतां आमच्या नेवरा हितून तुमी पळयल्यार 13 पयलू स्टाफ आसले. आतां स्पिकर सर अशें जालां 8 स्टाफ जे आसा ते रिटायर्ड जाल्ले आसा. 20 स्टाफ आसले आतां 8 स्टाफ रिटायर जाल्या. सो 8 स्टाफ रिटायर जाला. आतां रिक्वायरमेंट आसा नेवरा हितून 2 लायनमॅन आनी 2 लायन हेल्पर जाय आनी आगासाय हितून 2 लायनमॅन आनी 3 लायन हेल्पर जाय. तशेंच स्पिकर सर भाटीम जो आमचें स्टेशन आसा सब स्टेशन आसा तितून 20 स्टाफ आसले. आतां 6 जाण तितूनचे रिटायर जाल्या आनी 2 जाण ट्रान्सफर जाल्या. आतां स्पिकर सर थंयूय रिक्वायरमेंट आसा की आमकां एटलिस्ट 8 शॉर्टफॉल पडटा, स्टाफाची 8 शॉर्टफॉल पडटा. म्हाका दिसता हे खंय ना खंय प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय, कारण थंय पासून जो गोवा भाटीम जी आसा ताका ऑलमोस्ट कुर्का भाटीम पालेम शिरिगांव गवाली मौला जावं गोवा वेल्या ही एंटायर म्हटल्यार 4 विलेज पंचायती लागता आनी ह्यो विलेज पंचायती सगळ्यो व्हडल्यो आसा आनी आयज खंय ना खंय कमी स्टाफ आसल्यार रातचे हांव पासून वयता स्पिकर सर 2 जाण आसता ऑन हेजे सायड पासून तांकां गेल्यार 2 जाणांक कॉल अटेंड करचे पडटा. खूब त्रास जाता. सो म्हाका दिसता रिसंटली स्टाफ भरती केल्या तांकां हांगा घालपाचें आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाक, कित्याक स्टाफाक लागून चड प्रॉब्लेम जाता स्पिकर सर. आनी सेपरेट स्टाफ स्पिकर सर आतां कितें जालां, आतां तुमी आतां स्ट्रीट लायटीक लागून पयशे चार्ज करता.
कित्याक एवरी नाव एंड देन स्ट्रीट लायटी वयता. हांवें हो इशू 0 आराकूय काडलेलो. स्ट्रीट लायटी गेल्यो म्हणटकूच बंद उरल्यो, 8 दीस उरल्यो, 5 दीस उरल्यो, मागीर लोक बोवाळ घालता की बाबा आमकां पयशे चार्ज करता, आमचे बिलाचेर येता. आतां बिलाचेर येयले म्हणटकूच सर्विसूय सारकी आसपाक जाय. सो स्पेसिफीक ताका एक कोण ना कोण डिप्लॉय करपाक जाय की त्यो स्ट्रीट लायटूच करतले, स्टाफ डिप्लॉय करपाचे स्ट्रीट लायट रिपेर करपाक लागून स्पिकर सर. तशेंच स्ट्रीट लायटीच्या बाबतींत आनीक प्रॉब्लेम जाता तो म्हणजे पयर हांव मिनिस्टराकूय सांगलां की स्ट्रीट लायटी आमकां मडगांव धाडच्यो पडटा आनी परत परत लायटी वयता आनी 50 फिक्चर जे एलोकेट केल्या ते पावना स्पिकर सर. ते चेंज करीत रावचे पडटा. सो खंय ना ते फिक्चरूय वाडोवपाक जाय स्पिकर सर. आनी तशेंच कॉल घेवपाक आतां खूब प्रॉब्लेम जाता कित्याक स्टाफ कमी आसल्यार हो एक प्रॉब्लेम जाता की कॉल घेवपाक जेन्ना सब स्टेशनाचेर आसता तेन्ना कॉल घेवपाक कोण आसना आनी कॉल घेवपाक ना लोकांचो बोवाळ पडटा. स्पिकर सर हें खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. कोण स्पेसिफिकली कॉल घेवपाक लागून स्टाफ आसपाक जाय. एक कॉल सेंटर टायप कितें तरी तुमी हें करचें पडटलें आनी ते डायवर्ट करून तुमकां लायनमॅन कित्याक 2 जाण आसा थंय सायटीचेर 2 जाण तांकां फोन पासून घेवपाक मेळना. एकटो खांब्यार चडटा दुसरो निसण धरता. सो ही आमी परिस्थिती स्पिकर सर आमी पळयल्ली आसा, आमच्या दोळ्यांनी पळयल्ली आसा. सो हेका लागून म्हाका तरी दिसता की स्टाफाचें समज आमचें हें काम केलें नाल्यार म्हाका दिसता चडशीं जीं कामां आसा ती आमची पुराय जातलीं. आनी एक आमच्या सानंद्र मतदारसंघाचें सांगपाक सोदता तें म्हणजे पोल्स जे आसा. आतां खुबशे पोल्स जे आसा ते बँड पडलेले आसा आनी हांव कंटिन्युअसली सांगता की ते काडपाक जाय. आतां स्टाफ कमी आसल्या कारणान तेय टायमार काडपाक मेळना. थोडे कडेन काडलेले आसा. बँड जाले केन्नाय पडले नाल्यार कितेंय अपघात जावपाची शक्यता आसता स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळयता की आतां केदार बाब उलयलो की बंच केबल. आतां बंच केबल ऑलरेडी सगळ्याक घातलेले आसा. आतां एरियल बंच केबल इतले रिस्की जाल्या तेंचेय खांबे बँड जाल्या. आतां तितूनय स्पिकर सर ते काडपाक जाय. बंच केबल घातले येदो व्हडलो स्कॅम जालो म्हणून हो डिस्कशन व्हडलें जालें. इन्वेस्टिगेशन करता म्हणून मिनिस्टरान सांगलां. आतां मिनिस्टरान आयज म्हाका तरी सगळ्यांक जाप दिवपाक जाय की तेजेर इन्वेस्टिगेशन कितें केलां. कित्याक आमच्या मतदारसंघान सगळ्याक स्पिकर सर ते लांबता केबल सामकें लांबता. ते बेग्याच्या बेगीन काडून घेवपाक जाय. कित्याक अंडरग्रावंड केबलिंग जाली म्हणटकूच ते केबल काडले, खांबे काडले म्हणटकूच रिस्क फॅक्टर गेलो. कित्याक खांबे बँड जायत रावता. पावसान आतां इतलो वारो वादळ जाल्लें आसा तितून बँड जाल्लें आसा. सो बेग्याच्या बेगीन हें काडून घेवचें आनी आमकां सांगपाचें की बाबा येद्या व्हडल्या स्कॅमाचेर मिनिस्टरान कितें एक्शन घेतल्या जावं हेजे फुडें कितें तोडगो काडलेलो आसा म्हणजे इन्वेस्टिगेशन कितें घेतल्या ती आमकां हांगा ह्या सभागृहान सांगपाचें स्पिकर सर. स्पिकर सर जेन्ना फुडें वयता तेन्ना आनीक सांगपाक सोदता तें म्हणजे इक्विपमेंट्स. आतां जे आमचे स्टाफ आसा स्टाफ जितले बरें काम करता हांव एप्रिशिएट करता आमच्या स्टाफांक. जे स्टाफ इलेक्ट्रिसिटी स्टाफ जे आसा ते रात दीस काम करता. मात तांकां इक्विपमेंट टायमार मेळपाक जाय. तांकां रेनकोट मेळपाक जाय. स्पिकर सर तांकां रेनकोट मेळना. हें हांव तुमकां सांगता. तशेंच बूट जे आसता तांकां शूज जे आसा ते मेळपाक जाय. तशेंच स्पिकर सर ते ट्री कटींग जे बुश कटर आसता पळय तेंचे कटींग करपाक लागून ते इक्विपमेंट स्पिकर सर तांकां टायमली अपग्रेड करपाक जाय. कितें जाता ते पयलुचेच यूज करता तेंचे धार बीन वचत रावता. ते धार गेले म्हणटकूच ते मागीर म्हणटा ते लागना हें लागना तें लागना. सो हे टायमली अपडेट करपाक जाय. आनी लॅडर आमी सानंद्र मतदारसंघान हांव सांगता थोड्यांक सारकी लॅडर वचून मेळना. सो ही परिस्थिती जावपाक जायना. टायमली अपडेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पिकर सर. तशेंच स्पिकर सर व्हेहिकल आतां अंडरग्रावंड केबलिंगाचे आतां म्हाका दिसता आमदार उलयलो की अंडरग्रावंड केबलिंगाक लागून एक व्हेहिकल हाडल्या व्हॅन हाडल्या एक हाडल्या. सो ह्यो व्हॅन वाडोवपाची गरज आसा आनी ती मेंटेनन्सूय जशें तेंच्यांनी सांगलां मेंटेनन्स टायमार जावपाक जाय. वाडोवपाची गरज आसा कित्याक म्हणटा कित्याक पयर आमच्या शिरगांव एक फॉल्ट येयली आनी थंय असोच इशू जालो. खूब डिले जालो. व्हेहिकल येता मागीर कॉन्ट्रॅक्टर खूब मातसो डिले वयता. सो ते आमी पासून समजूंक शकता. पण कितें आसा जितल्यो चड व्हेहिकल येतल्यो तेन्ना आमकां फेसिलिटी बरी मेळटली आनी सगळ्याक अंडरग्रावंड केबलिंग जाली म्हणटकूच सगळ्यांक ती फेसिलिटी टायमार मेळटली. तशेंच स्पिकर सर ट्रक क्रेन हो ट्रक क्रेन म्हाका दिसता आमच्या सानंद्र मतदारसंघानूय एक हाडपाची गरज आसा. जे करून जेन्ना कटींग बुश कटींग करता हे आमची ट्रिमींग करता जावं स्ट्रीट लायट रिप्लेसमेंट करता तेन्ना हेजी खूब गरज आसा. खांबो काडटा नाल्यार गरज आसा. सो म्हाका दिसता ती एक आमच्या सानंद्र मतदार बांबोलीम स्टेशनाचेर दवरल्यार खूब बरी जातली. स्पिकर सर तशेंच आमच्या नावशी गांवान मातशें लायटीचें फ्लक्च्युएशन जाता. सो म्हाका दिसता हांवें ऑलरेडी उलयल्लो आसा हे कडेन की तेजी जी केबलिंग आसा ती रिप्लेसमेंट करपाची ही प्रायोरिटीचेर करची हेंय आमी सांगता. नावशी तशेंच आगासायमूय खूब फावटी फ्लक्च्युएशन जाता. स्पिकर सर तशेंच हांवें एक लास्ट आमच्या सानंद्र मतदारसंघाचें सांगता तें म्हणजे जे खुबशे ओल्ड पोल्स आसा थोडे कडेन एरियन आसा ते हांव लिस्ट दिता. मातशें तांकां सांगपाचें की प्रायोरिटीचेर काडून उडोवपाचें म्हणटा ते चड वगत दवरपाचें ना. स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळयता की फ्लक्च्युएशन जाल्ल्या कारणान
आमच्या सांद्रे मतदारसंघान थोडे कडेन जे टेलिव्हिजन आसा जावं रेफ्रिजरेटर आसा हे गेले फ्लक्च्युएशन जाले आनी इश्यू जालो डॅमेज जाले. आतां स्पिकर सर खंय ना खंय हांवें एक एलिक्यू घातलेलो त्या एलिक्यून विचारलें की बाबा सरकाराची कितें तरी स्कीम आसा की अशें समज जालें इफेक्ट जालो आतां गरीब बाबडे कोण आसा तांकां ते अफोर्डेबल जायना कित्याक ते रिणा पासून काडून ते टेलिव्हिजन हाडटा कोण रेफ्रिजरेटर हाडटा. आतां अशें जालें म्हणटकूच तांकां कांयच मेळना भरपाई. सो स्कीम आसा काय म्हटल्यार स्पिकर सर कांयच स्कीम ना. फ्लक्च्युएशनाक लागून डॅमेज कंट्रोल रिप्लेसमेंट जावं रिपेर करपाक कांयच स्कीम ना. सो हो म्हाका रिप्लाय मेळ्ळो. म्हाका दिसता सरकारान हेजेर दखल घेवपाक जाय की असो इश्यू केन्नाय जालो आनी जेन्युअन इश्यू आसा तेन्ना खंय ना खंय रिप्लेसमेंट पॉलिसी अशी कितें तरी हाडपाक जाय जे करून खंय ना खंय तांकां लाभ मेळटलो. नाल्यार आमी तुमकां खबर आसा की आमचे थोडे जे आसा तेंचे कडेन जायना तेंका टीव्ही मोडली तेंची रेफ्रिजरेटर गेलो बाकीचे इक्विपमेंट गेले नाल्यार कांयच करपाक पावचे ना. सो असो एक स्कीम हाडपाची जे स्किमीन हें समज केन्नाय घडलें नाजाल्यार तांकां हें प्रोवायड करून दिवपाचें ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर उरला न्ही आमच्याच सांद्रेचेच सांगलां. स्पिकर सर आतां येवया सांद्रे सोडून बाकीचे आमचे हितूंचे जे म्हणजे आतां अफोर्डेबल पावर टॅरीफ. आतां रिसंटली पावर टॅरिफाची जी रेट आसा ती वाडयली 3.5%. आतां वाडयली म्हणून तितून रिजनूय दिल्लें आसा. आतां थंय रिजन दिल्या की आमकां टॅरीफ हे अफोर्डेबल टॅरीफ जो आसा एक मिनट हांव सांगता तुमकां. हांगा रिजन दिला की द अनकंट्रोल पावर परचेस कॉस्ट which is around 80% of the overall expenses and has increased by 40% since COVID. आता हो रिजन दिला आनी 3.5% हे जो रेट आसा तो वाडयल्लो आसा 16/6/2026 म्हटल्यार रिसंटली. आतां हो रेट स्पिकर सर वाडयला. हांव कितें सांगपाक सोदता मेन म्हटल्यार कितें आसा आतां जेन्ना रेट वाडयता तेन्ना खंय ना खंय तेजो बाकीचो रिपल इफेक्ट कितें आसा तो पळोवपाक जाय. आमच्या आतां ऑल ओवर गोवा सगळ्यांचेर इफेक्ट जाल्लो आसा कित्याक सगळ्यांची रेटी वाडल्या. आयज कॉमन मॅन आयज म्हारगाय वाडलेल्या कारणान लोकां कडेन परिस्थिती ना की परचेस करपाक ही बिलां पासून सारकी टायमार पे करपाक पयशे ना. रिसंटली आमी पळयता आसतले लोक अशें जाल्ले आसा की दुसऱ्यां कडल्यान पयशे घेवन बिलां भरता इतली पासून परिस्थिती जाल्या. आतां हांव मुद्दम कित्याक सांगता कित्याक हांगा आनीक एलिक्यू आसा आमकां एलिक्यू नंबर 111 हितून हांवें एलिक्यू कितें सांगलेलें की कितलो एरियस हो गोंय सरकारान डिपार्टमेंटान एरियस कलेक्ट केला आनी कितलो एरियस उरला. आतां हितून स्पिकर सर ऑलमोस्ट हांव तुमकां सांगता एरियस पेंडींग 1 lakh एंड अबाव इज 312.60 crores. हो एरियस 1 lakh एंड अबाव आनी एरियस पेंडींग 75 बिलो 1 lakh 6.41 crores. हो एलिक्यून आमकां रिप्लाय गावल्लो आसा. हांव स्पिकर सर हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की एरियस जो आसा तो घेवपाचो आजून पर्यंत जावना आनी एरियस समज आमी घेतलेलो जाल्यार आमचे जे लोकल आसा लोकांक आयज खंय ना खंय फेसिलिटी दिवपाक शकतले आनी टॅरीफ पासून वाडोवपाची गरज नासली. स्पिकर सर मुद्दम हांव सांगपाक सोदता हांगा लिस्ट येयल्या एंटायर जी फूल लिस्ट आसा हितून कितलेशे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आसा म्हळ्यार सरकाराचे डिपार्टमेंट आसा तितून तेंच्यांनी पासून आजून भरूंक ना पेमेंट करूं ना बिलांचो आनी आमी लोकलांक आयज अशें हें करता हॅरेसमेंट तांकां परत तेंचे कडल्यान पयशे घेवपाक वयता दारांनी वयता. म्हाका खबर आसा कितले दारांनी कट करता डायरेक्ट कट करून उडयता कोणाचे 5,000 2,000 पासून आसा कट करता. हांव म्हणटा बरें मात हे इतले व्हडले आतां गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा. हांव मुद्दम सांगता आमचो गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हेंचे 4.33 lakhs आसा. आमचो PWD पणजे तोकार हेजो 1.1 lakh आसा. आमचो पणजे सांतिनेज 4.39 lakhs आसा. आमचो तुमी पळयता आसतलो कॉर्पोरेशन म्हटल्यार CCPचो 2.20 lakhs आसा. डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स 4.57 lakhs म्हटल्यार सरकाराचे स्पिकर सर आनी हांगा बाकीचे आनीकूय आसा लिस्ट व्हडली आसा. स्पिकर सर सरकाराचे ना हांव मुद्दम सांगता कित्याक सरकारूच पेमेंट टायमार करिना नाल्यार जालें स्पिकर सर आमी ऑपोजिशन स्पिकर सर टायम कितलो मेळ्ळो म्हाका 15 मिनटां जाल्या. आमी ऑपोजिशन एटलिस्ट हाफ एन आवर तरी मेळोंक जाय. तुमी 15 मिनटांनी बेल मारीत आसा घाट मारीत आसा आनी बाकीचे उरला स्पिकर सर. स्पिकर सर तुमी हांव मुद्दम हें कळपाक जाय स्पिकर सर कित्याक हो टोटल लिस्ट जी आसा ही डिपार्टमेंटाची आसा. आतां हो जो एरियस आसा हो टोटल एरियस आसा. आतां टोटल एरियसूय सांगता स्पिकर सर फॉर लास्ट 5 years टोटल एरियस पेंडींग आसा तितून हांव एक्टीव हितून 162.82 crores. TD आसा तो 125.78 crores. PD आसा तो 171.79 crores. मागीर RRC आसा तो 21.4 crores. मागीर लिटिगेशन आसा 182.10 crores आसा स्पिकर आनी टोटल अमावंट एरियस रिकवरी जावपाचो आसा तो 663.55 crores.
म्हटल्यार इतलो एरियास रिकवरी जावपाचो आसा, इतलो एरिया स्पिकर जर रिकवरी जाल्लो ना जाल्यार म्हाका तरी दिसना की येदी हायक करपाची गरज आसली कशी. कित्याक हेजेर म्हाका दिसता मिनिस्टरान दखल घेवन कशेय भशेन बेग्याच्या बेग्यान हे सगळो एरियाज जो आसा तो रिकवर करपाचो आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचे रेव्हेन्यू आनी लोकांक खंय ना खंय फॅसिलिटी आयज इतल्यो म्हारगाय वाडलेली आसा तितून खंय ना खंय फॅसिलिटी मेळपाची गरज आसा. स्पिकर सर फुडें वयताना हांव तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता जो मिटर रिडरांचो इश्यू. आतां तुमच्याच फोंडा स्पिकर एक 5 मिनटां दिया स्पिकर सर. फोंडा डिव्हिजन 10 हांगा स्पिकर सर मिटर रिडर्स आसा. आतां तेंचे TA आनी DA हो जो आसा 2015च्यान पेंडींग आसा. बाकीच्यो सगळ्या स्टेशनांचे क्लियर जाल्ले आसा आनी 2000 म्हटल्यार 2022 तुमी ते बंद केले. ओके, TA आनी DA दिवपाचें बंद केलें. पण फोंडा सबस्टेशन आतां कितें आसा स्पिकर सर, तांकां तुमकां एरिया लागता स्पिकर सर ती, कित्याक तांकां सबस्टेशन डिव्हिजन 1 आसा, डिव्हिजन 2 आसा, सब डिव्हिजन 3 आसा. आतां सब डिव्हिजन तुमकां एक लागता तितून आनी तांकां स्पिकर सर प्रॉब्लम कितें जाता, 8 किलोमिटर रेडियस आसता. 8 किलोमिटर रेडियसान तांकां भोंवचें पडटा. आतां वयता नाल्यार मोटरसायकल तुमची एरिया तुमकां खबर आसा केदी व्हडली एरिया आसा ती, आनी हे एरियान मोटरसायकलीन भोंवता ना TA मेळना, तांकां बोल्सांचे पयशे घालचे पडटा. एवरी डे तांकां पेट्रोल आपणाचें घालचें पडटा आनी तांकां परत येवचें पडटा. आतां हे कंटिन्युअसली ते करीत आसा. 2015च्यान तेंच्यांनी बिलां बीन सगळीं सबमीट केल्या, मात आजून पर्यंत स्पिकर सर ते क्लियर जावंक ना. सो हें क्लियर बेग्याच्या बेगीन करचें. 2015च्यान उरलां, आतां ते 2022 ह्या सालांतल्यान तुमी तेंचो TA आनी DA जो आसा तो बंद केला मिटर रिडरचो. बाकीच्या ऑफिसरांक तुमच्या JE तांकां बाकीच्यांक आसा, बट मिटर रिडर जे घरांनी भोंवता विथीन द रेडियस तुमचो रूल आसा की 8 किलोमिटराचो रेडियसा भितर ओके, बट आउट ऑफ 8 किलोमिटर तेच्या भायर जेन्ना वयता तेन्ना खंय ना खंय तांकां मेळपाक जाय TA आनी DA जो आसा तो. कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट ट्रॅव्हलिंग अलावन्स म्हटल्यार आतां बस फेअर म्हणटा तुमी, बस फेअर जो आसा ते बसीन काय वचपाक शकना, घरांनी भोंवतले, थोडे कडेन बसी पासून ना, सो तांकां मोटरसायकलूच घेवन वयचें पडटा. सो हे अलावन्स म्हाका दिसता परत चालू करपाची खूब गरज आसा आनी मिनिस्टर ते करतलो अशी आमी अपेक्षा करता. कित्याक ते खंय ना खंय ते जे लोक आमचे जे मिटर रिडर आसा तांकां फॅसिलिटी मेळपाक जाय. स्पिकर सर फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना पावर थॅफ्ट, आतां पावर थॅफाचे आतां रिसंटली एक इन्सिडंट जाल्लो मोपा आनी थंय एक बंगल्याक 4 मजलेचो बंगलो ताका पावर थॅफ्ट म्हणून धरलो. ऑलमोस्ट 6 लाखाची कितें 6.48 लॅक्साची फायन मारली ताका. आतां अशें पावर थॅफ्ट जावपाची गरज मीन्स अशें ट्रॅक दवरपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां डिपार्टमेंटान पावर थॅफाचे ट्रॅक दवरपाक जाय. आनी जेन्ना लॉस पळयता आमी पावर थॅफाचे लॉस पळयता, म्हाजे कडेन स्पिकर सर एक LEQ आसा. त्या LEQआन स्क्रॅपयार्ड्स आतां रिसंटली म्हाका दिसता स्क्रॅपयार्डाचेर थोडे एक्शन घेतल्या, मात तितून फक्त 15 स्क्रॅपयार्ड्स आनी 37 लॅक्स रिकवर जाला. आतां हांव मुद्दम सांगपाक सोदता एज पर 2 मिनटां स्पिकर सर, एज पर जो LEQ आसा जो हेंचो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो आसा नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा दोनूय धर, तितून 375 स्क्रॅपयार्ड्स आसा म्हणून घातल्या. आतां हे आनी कितलेशे मायजूय आसतले ते सोडून दिया, पण 375 हांकां डॉमेस्टीक हें आसा आनी तितूनचे 15 म्हणजे 15ूच तुमी एक्शन घेतल्या. बाकीचे हेंचेर कोण घेतलो? कित्याक ते कमर्शियल यूज करता, पावर कमर्शियल यूज करता स्पिकर सर. आनी अशे बाकीचे कितलेशे आसा आनी तेंची लिस्ट आमचे कडेन आसा कितलेशे, ती सेपरेट आसा. पण हे स्क्रॅपयार्ड जे स्पेसिफिकली सांगता की हेंचेर एक्शन घेवपाची खूब गरज आसा. आनी तेंची जी लिस्ट तुमकां डायरेक्ट मेळटली 375 हेची डायरेक्ट तुमकां लिस्ट मेळटली, तेंचेर सगळ्यांचेर एक्शन घेवपाची आनी तांकां कमर्शियल पावर सप्लाय जे करून रिकवरी. आतां 37 लॅक्स रिकवरी हांगा जाल्या, थंय आनीक रिकवरी जातली. कित्याक कितली तुमी चिता कितली रिकवरी जातली. सो म्हाका दिसता कमर्शियल तांकां करून घेवपाची. स्पिकर सर तशेंच बाकीचे कितलेशे जाणांचे पावर थॅफ्ट जाल्या तेजी कंप्लेनी आनी रिकॉर्ड्स जे आसा ते ऑलमोस्ट 76 केसीस आसा, 72.48 लॅक्स ह्या केसींचेर आसा. स्पिकर सर जेन्ना आमी लास्ट जो म्हाजो डिमांड घेता स्पिकर सर तो म्हणजे न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी, डिमांड नंबर 76. स्पिकर सर डिमांड नंबर 76 जे इलेक्ट्रॉनिक EV आसा, आतां EV जो आसा ते EV प्रमोशन आमी करता आनी डिपार्टमेंटाचे थ्रू सस्टेनेबल मोबिलिटी हो जो प्रोग्राम आसा ताका खूब आमी प्रोत्साहन दिता. मात एक कंप्लेन म्हाका दिसता मिनिस्टराकूय येयल्ली आसा, जे म्हणजे EV ज्यो स्कूटर आसा मॅन्युफॅक्चर आसा ते टायमली तांकां सर्वीस सारकी प्रोवायड करिना आनी मॅन्युफॅक्चरींग डिफेक्ट्स हे खूब येता आनी तांकां रिप्लेसमेंट सारकें करिना. सो म्हाका दिसता ते कंप्लेनींचेर मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आनी तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक आमी समज जेन्ना प्रमोट करता तेन्ना तांकां खंय फाटीं उरपाक जायना. स्पिकर सर तशेंच आमी सोलार पॅनल्स हे आमी टोटल फेल जाल्ले आसा गव्हर्मेंट बिल्डिंगेंच घालपाक, टोटल फेल. आतां आमच्या सभागृहांत बसून सोलार पॅनल्स घालपाक जाय आसले, मात ते आजून पर्यंत घातलेले ना. आनी कितलेशे गोंयान बिल्डिंग
एकूच मिनट कितल्योश्यो गोंयांत बिल्डिंगो आसा स्पिकर सर, त्यो बिल्डिंगेक सोलार पॅनल्स घातलेले ना. आनी म्हाका दिसता एश्युरन्स जातलें की गोंयभरांतल्यो आमी एक सेक्शन वायज आमी गोंयभरांतल्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंगो आसा तितून आमी सोलार पॅनल्स घालतले. टोटल फेलियर जाल्लो आसा डिपार्टमेंटाचो इन टर्म्स ऑफ रिन्युएबल एनर्जी. स्पिकर सर, आमच्या एक प्रोपोजल आसा नावशी गांवाचो फिशरीज विलेज आसा तेजो स्ट्रीट लायट्स सोलार स्ट्रीट लायट्स म्हणून घातलेले आसा. म्हाका दिसता मिनिस्टराक पावला तो प्रोपोजल मातसो बेगीनूच करून घेवचें, कित्याक नुस्तेकारांक आमकां खूब फायदेमेंट ठरतलो. आनी स्पिकर सर, लास्ट आमचें जें एनकरेजमेंट म्हणल्यार लोकलांक आमच्या एनकरेज करपाक जाय, ताका लागून सोलार हें हाडलेलें सबसिडीज दिताले सोलाराक जावं हेका, म्हणजे ही रिन्युएबल जे EV बायक्स आसा तांकां. सो आजून पर्यंत त्यो टायमली मेळना, लेट जाता. आनी लास्ट स्पिकर सर, EV इन्फ्रास्ट्रक्चर. आतां EV इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हटल्यार कितें, चार्जिंग युनिट्स जे आसा, आतां म्हाका LEQ गावल्या त्या प्रमाणे ऑलमोस्ट 40 आमी गोंय सरकार जो आसा तो चार्जिंग स्टेशन करपाक सोदतलो, तितूंची 30च जाल्ली आसा. आतां ती 30 आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जावंक ना, तेव्हा अंडर प्रोसिजर आसा. ती प्रायोरिटीचेर म्हाका दिसता करपाक जाय, कारण आतां EV जेन्ना आमी म्हणटा गोंयभरान EV आतां कितलीं स्टेशनां येवपाक जाय, हांगा फूल लिस्ट दिल्ली आसा EV स्टेशनांची, पूण आजून पर्यंत म्हाका दिसता फक्त 2च आसा. सो ही बेग्याच्या बेगीन कंप्लीट करपाची ही मागणी करता. आनी खंय ना खंय आमी इलेक्ट्रॉनीक जेन्ना EV प्रमोट करता तांकां सबसिडी टायमली डिलिव्हर जावपाक जाय. चंद्रकांत शेट्ये. स्पिकर सर, आज हांव उबें रावला ते आजच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन. सगळ्यांत पयलीं हांव मंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा की आमचे अडवलपाल गांवाचे जे अंडरग्रावंड केबलिंगाचे 11 कोटीचे काम असले ते त्यांनी लास्ट इयर घेतले आनी ते काम चालू आसा. एकूच रिक्वेस्ट आसा तांच्या इंजिनियराक, ती तांच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगचें, हे जेन्ना काम घेता काम करता तेन्ना ती लोकल लिडर्स पंच सरपंच तांकां कॉन्फिडन्सान घेवचो आनी तो जो रस्तो फोडटा ते रिइन्स्टेटमेंट आसा ते मातशें सारकें करपाचें. स्पिकर सर, आमचे म्हज्या मतदारसंघात बिचोले सिटीन अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आसा, अडवलपाल जाल्लें आसा, साळ गांवांत जाल्लें आसा, मेणकुरे आतां उरला तो लाठंबारसे आमची व्हडली पंचायत. सो म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक आनी हाका चीफ इंजिनियराक की जाता तितले बेगीन तांच्यान तो एस्टिमेट करून फुडल्या 2 वर्सांत ते काम अंडरग्रावंड केबलिंग ऑफ 11 kV लायन लाठंबारसेचें करपाचें. एक्चुली डिपार्टमेंट खूब बरें काम करता, खूब पयशे मोडटा, कोट्यांनी पयशे मोडटा, पूण तरी पूण खुबशे फावटी देर इज अ फ्लक्च्युएशन, लायटीचो प्रॉब्लेम जाता आनी हे जावपाक खूब कारण आसा. एक कारण म्हज्या मतदारसंघांत आसा ते म्हणजे ती 33 kV जी ओवरहेड केबल आसा, जो आमकां थिवी स्टेशना वयल्यान आमच्या बिचोले लामगांव सबस्टेशनाक येता आनी साळ सबस्टेशनाक येता. आनी हो जो केबल येता तो मदीं झाडां आसा, दोंगर आसा, हितूंतल्यान पास जाता. सो त्यामुळे तो केबल मातसो सुद्दां डॅमेज जालो जाल्यार सगळीच लायट वता आनी ती मागीर लायट येवपाकूय वेळ लागता. सो त्या खातीर म्हजी रिक्वेस्ट आसा की तो 33 kV केबल अंडरग्रावंड घालचो. म्हाका खबर आसा त्याचो कॉस्ट खूब आसा, हांव मिनिस्टरा कडेन डिस्कस केला, पण आमकां लोकांक बरी सर्वीस ही दिवपाकूच जाय. सो असली डिसिजनां घेवचीच पडटली. सो तो 33 kVचें काम करपा जाय. स्पिकर सर, आमची लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, ते लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटाक बेजीक ट्रान्सफॉर्मर उदकाचो इशू सगळो सॉल्व जाल्लो आसा. आनी लास्ट इयर आमचे चीफ इंजिनियर असले मिटिंगेक आमचो MD IDC आसलो, मिनिस्टराक हांवें इन्फॉर्म केल्लें तेन्ना IDCन एक प्लॉट तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर केल्लो. 1 वर्स जालें आनी तेन्ना प्रॉमीस केल्लें की इलेक्ट्रिसिटी अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम RDSS स्कीम की थिंगा सबस्टेशन करतले. जाता तितले बेगीन ते सबस्टेशन सुरू करा, कित्याक आतां तो ऑलरेडी प्लॉट अलॉट केल्ले आसा. जर खंयची फॅक्टरीन जर आतां काम सुरू केलें जाल्यार टेम्पररी तांकां लायट आसा, पण एकदा कंपनी सुरू जाली की तुका डेली वर्क करपाक ते लायटीचेर जावचें ना. सो त्या खातीर ते सबस्टेशन जाता तितले बेगीन तांच्यांनी सुरू करपाचें. एक्चुली डिपार्टमेंट इतली कोट्यांनी कामां करता. लास्ट 1.5 वर्स चीफ इंजिनियराक खबर आसा, चीफ इंजिनियर आमचो सदांच बरो काम करता. इनफॅक्ट चीफ इंजिनियर फूल टीम बरी करता. आमचो जो एक्झिक्युटीव इंजिनियर सामंत आसा, आमचो AE समीर आसा, एकदम बरे भुरगे, म्हणजे एकदम बरें काम करता. पण समूह हो स्ट्रीट लायटचो इशू आसलो. आतां सादो इशू आसता, अडवलपाल गांवांत वयतना महिंद्रा टू गांव थंय स्ट्रीट लायटाचो इशू आसलो, तो कितलेशेच दीस टायम लागता. हांव परत डिपार्टमेंटाक जर खबर काडली जाल्यार ते बजेट रेट क्रिएट जावंक नासले. म्हाका दिसता स्ट्रीट लायटाक तुमी चार्ज करतात, तो बजेट रेट जावंक नासलो, त्यामुळे खूब सुद्दां डिले जाला. आतां खंय मेणकुरच्या गांवाचो मेणकुरे आनी धुमाशाचो स्ट्रीट लायट जाल्लो आसा,
कृष्णानगर थिसलो एक 22 लाख करून स्ट्रीट लायट जाल्लो आसा पूण अजूनय खंय तरी हे स्ट्रीट लायट जे सुरू आसा ते करून दियात की लोकांक कशें आसता जे बारीक बारीक इश्यू जे कॉस्ट इनवॉल्व आसता लोकांक कॉस्ट कितलो इनवॉल्व इम्पॉर्टंट ना लायट दिसली काय जाली लायट अनइंटरप्रेट मेळ्ळी काय जाली तांकां ती कशी मेळटली ही आनी आतांच जशें आमचे ऑनरेबल MLA दिगंबर सरान सांगला की लोकांचे आज हे वाडला डिमांड वाडला आणि आमचो जो हे सेकंडली आमचो लांबगांव सबस्टेशन आसा ताची जी कॅपॅसिटी आसा ती वाडूंक जाय कित्याक आतां डेफिनेटली घरां वाडलेली आसा लोक आयज एप्लायन्सीसय खूब घरान यूज करता आमी ते तांकां काय हे करूं शकना आमी प्रत्येक फावटी न्ही डिझास्टर मॅनेजमेंट मिटींग म्हणून घेता पावसा पयलीं आनी ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आमी इनवॉल्व करता आनी ते कितें करतात ते मदीं ब्रेक घेतात पावसा पयलीं आनी कामां करतात पण इश्यू कितें जाता पयलोच पावस पडलो काय लायट ना मागीर लोकांचो डावट येता प्री मॉन्सून काम केला तरी कितें डिपार्टमेंट काम करता आय डू अंडरस्टँड झाडां खूब आसतात थोडे लोक झाडां कट करूंक दिनात पण हांव कितें म्हणटा हे प्री मॉन्सून टायमाक जेन्ना ती झाडां बी तुमी बेंदतात रस्त्या सायडली ती मातशी ती बेंदून घेयात कित्याक नाल्यार कशें आसता पयल्याच जर पावसाक बी लायट वचोंक ना लोकांचें आतां कशें आसा अर्दे वर सुद्दां लायट ना लोक कितें करतात रातच्या 2 सुद्दां लायट ना जाल्यार फोन करतात आमी केन्ना केन्ना फोन घेता आपूण सांगता म्हणून वोगी रावतात सकाळी मेसेज घालतात तुका फोन केलो आनी अर्द्या वरान लायट येयली बाबा ते काम करतच असतात तुमचे रातचो जो स्टाफ दवरतात परवाच एक सांगता सबंद रात त्यांची सकाळी म्हाका कंप्लेन सबंद रात आमकां लायट ना आनी काम असले 5 मिनटाचे सकाळी येयलो म्हाका कितें फ्यूज बदललो आनी लायट येयली तांचे इतलेच म्हणणे लोकांचे आसा कितें ते स्टाफ 2-3च आसता कमी ते बाबडे कशे येतले आनी तुमी स्टाफ सांगता आपण आनी ते स्टाफाकूय पळोवचें पडटा जी इमर्जन्सी आसा ती पयलीं धांवचें पडटा ऑर सम सिवियर प्रॉब्लेम सो मातसो सर स्टाफ तुमी हाचेर आमच्या सबस्टेशनाचेर वाडयात तुमी वाडयल्ले आसात साळांतले सबस्टेशनाक तुमी फूल फ्लॅज स्टाफ हे करात सर तुमी केल्ले आसात काम सगळ्या म्हाका दिसता खुबश्या आमदारांनी उलयले पोरू सर आमी ह्या हावजान डिमांड केल्ले ते एरियल बंच केबल तो 145 crore तुमी कितें तरी कमिटी बसयता आनी आमकां रिपोर्ट बी सांगतात म्हणजे सांगात आमकां रिपोर्ट आमकां बरें दिसतलें आमच्या डिमांडाक उत्तर आयलें अशें दिसतलें ना आमकां कितें दिसता आमी आपले बडबडटा आनी वता आमच्या डिमांडाक काय उत्तर बी ना अशें दिसता स्ट्रीट लायट इश्यू सर अजूनय करूं जाय आमचे ITIच्या ऑपोजीट हावजींग बोर्डान थंय अजूनय थंय त्या रस्त्यार काळोख आसा म्हणजे 4 दीस पयलीं आसा कळ्ळें न्ही सो हो इश्यू मातसो तुमी सॉर्ट आउट करात नाल्यार चडशे इश्यू म्हणजे जे ट्रान्सफॉर्मर बी आसले खुबशीं कामां केल्ली आसात मेणकुऱ्या गांवांत केल्ली आसात कृष्णानगर हल्लीच आमी एक 90 लाख म्हणून म्हणजे 66 lakhs म्हणून एक ट्रान्सफॉर्मर आमी हे केल्ले आसा खुबशीं कामां केल्ली आसा आनी ह्या फावटी तुमी म्हाका दिसता 2 वर्सां पयलीं हांव डिमांडान म्हटलें त्या ट्रान्सफॉर्मराक कवर घाला सगळ्या ट्रान्सफॉर्मराक कवर घातलेले आसा आनी म्हणजे रियली पब्लिकेक प्रोटेक्ट केल्लें आसा म्हणजे कशें हे डिमांडान घातलें काम जाल्यार बरें दिसता तशेंच आमकां ते एरियल बंचाचें मातशें कितें तें सांगात डिमांडान घातलेलें म्हणून कळ्ळें न्ही येस सर येस आनी चडशीं कामां जाल्लेले थँक्यू सर तुमी सदांच हे करतात थँक्स फॉर द हे फूल हे ना पण तरी न्ही रेगुलर मातशी लायट दिवपाचें लोकांक पळयात लोकांक आतां आज कशें 500 आसना लोकांकच न्ही कोणाकच 500 आसना आयज कळ्ळें न्ही लायट उदका कडेन लोक कॉम्प्रोमायज करनात कळ्ळें न्ही सो त्या खातीर तुमचे डिपार्टमेंट अजून आनी एक मेन इश्यू आसा वता वता आमचे लायन हेल्पर भाव ते रात दीस आपलो रिस्क घेवन काम करतात आनी हल्लीच एक इन्सिडंट जाल्लो चीफ इंजिनियराक खबर आसा म्हज्या एक्चुली तो मतदारसंघातलो भुरगो मयाचो भुरगो लायन हेल्पर आनी तो म्हज्या मतदारसंघान हावजींग बोर्डान तो इश्यू जाल्लो आसा तुमी कितें करतात तो भुरगो इश्यू जालो लोकांचो बोवाळ जाता एज युज्युअल तुमचे बी सगळे येतात दे कम ऑन द सायड एश्युरन्स जाता आनी तुमी तांकां दिसता कितें पयशेय दितात म्हजो प्रश्न कितलो आसता हो जो लायन हेल्पर भुरगो आसता न्हय इफ यू नोटीस कित्याक हांव 2-4 इन्सिडंट्स पळयलो आमचो अडोलपालच्या एका भुरग्याचो जाल्लो म्हाका दिसता मांद्र्याच्या एका भुरग्याचो जाल्लो दे आर युजली फ्रॉम द एज ऑफ 25 ते 45 आसता कन्सिडरींग कितें जाता हो भुरगो म्हाका दिसता एज तिची खूब कमी आशिल्ली प्रेमेन न्ही 35 कितली आसली सो त्यामुळे ह्या भुरग्याचें कितें जाता तो भुरगो एक्सपायर जालो त्याच्या घरान जी बायल आसा आनी असो 35 म्हणजे त्याची भुरगीं आसतली 5 ते 10 वर्साची तुम्ही 25 लाख दितात किंवा वॉटेवर तुम्ही अमावंट दितात तातूंत ताचें कितें जातलें त्या धाकट्या भुरग्यांचो अभ्यास म्हणजे एज्युकेशन आसा सो हांव कितें म्हणटा सर तुमी तांचे जे म्हणजे फॅमिली हार्नेस केसीचेर घालतात तुमी त्या रुटीन लिस्टान गेले न्ही ताका खूब वर्सां लागतात त्या हार्नेस केसीस आतां जर कोणी हार्नेस केसीस नांव घालत जाल्यार 650च्या वयर वतलो यू हॅव टू फॉर्म अ डिफरंट स्कीम नाल्यार तुमची डिपार्टमेंटाची आनी त्याच्या फॅमिली मेंबराक त्याच्या बायलेक
किंवा ताचो जर व्हडलो भुरगो आसलो जाल्यार ताका खंय तरी इन्क्लूड करात. म्हणजे ताचो जो हे आसा न्ही म्हणजे ताचो संवसार चलपाक ताका त्रास जावपाक जायना. आनी युजली लायन हेल्पर म्हणजे तो मातसो ना मागीर हार्नेस केस जी आसता तिचे सगळे तांकां पेमेंट जावन पेन्शन चालू जाले नंतर डिसिजन घेवपाचें आसता आनी त्या खातीर चड डिले जाता. आनी पेन्शन चालू जाले बरोबर आमच्यानी तूं सांगता ते गोश्ट करूं येता आनी ती आमी करता. आनी दीस पर्टिक्युलर केस इट वील बी डन फास्ट. थँक्यू. ना सर म्हाका इतलेंच सांगपाचें म्हणजे कितें आहलें युजली जे हे भुरगे जे लायन हेल्पर असतात लायन असिस्टंट असतात दे युजली कम फ्रॉम मिडल क्लास टू लोअर क्लास. सो ह्या लोकांचो कसो आसा संवसार चलपाक तांकां दुसरो कितें सोर्स नासता. तांचो कितें बाबा घरा कडेन कितें बिझनेस आसता कितें भाटां बेसान आसतात. सो त्यामुळे तांची आमकां चड काळजी घेवपाक. सो तांकां तुम्ही जाता तितलो बेगीन हे करून ताची फॅमिली डिस्टर्ब जावन स्पेशली ताच्या भुरग्यांक हे जावपाक जायना. सो हो एक म्हजो वता वता तुमकां हें आशिल्लें. बाकीचे आय अगेन सपोर्ट द डिमांड अँड अपोज द कट मोशन. थँक्यू. माननीय आमदार प्रेमेंद शेट. स्पीकर सर, आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो हांव. स्पीकर सर, आयज आमच्या वीज खात्याचे आयज डिमांड्स डिमांड नंबर 76 उलयता आसतना सगळ्या आमच्या आमदारांनी उलयल्लें आसा की वीज खातें सगळ्यान बरें काम करता. म्हाका स्पीकर सर आमच्या मतदारसंघान जी कामां जाल्ली आहा त्या बद्दल हांव स्पीकर सर आमच्या ह्या डिपार्टमेंटांतल्या प्रत्येक अधिकाऱ्याचे प्रत्येक कामगाराचे हांव आभार मानपाक सोदतां पयल्या पयलीं. तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ऑनरेबल पावर मिनिस्टर हेंचे चडांत चड आभार मानता. कित्याक जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आमच्या ह्या वीज खात्यान आमच्या मतदारसंघान जाला ह्या 2 वर्साच्या कालावधीन ताका लागून चडांत चड तेजे आभार मानता. हांव स्पेशली सांगपाक सोदता स्पीकर सर आमच्या मतदारसंघान 7 पंचायती आहा तितूनसून ह्या 2 वर्साच्या कालावधीन अंडरग्रावंड एसटी केबल लायन शिरगांव कारापूर सरवण चोडण आनी मया हे 4ूय कंप्लीट जाल्ले आसा. आनी नार्वे पिळगांव आनी 1 मावळिंग्या कुडचिऱ्या हे बाकी आसा. एस्टिमेट करप चालू आसा. स्पीकर सर जे आनीक दुसरे हे अपग्रेडेशन इन ट्रान्सफॉर्मर्स वेगवेगळ्या जाग्याचेर जाल्ले आसा. तशेंच न्यू स्ट्रीट लायट इन्स्टॉलेशन पोल्स नवे घालप नव्या स्ट्रीट लायट इम्प्लिमेंटेशन करप हे सगळें काम जे जाल्लें आसा. तशेंच सोलर लायट्स आमच्या सप्तकोटेश्वर नार्वे म्हणटा थंयसर ह्या गांवांत सोलर लायटी तेंच्यांनी दिल्ल्यो हेका लागून चडांत चड आभारी आसा. स्पीकर सर आमच्या चोडण गांवांत चड ह्या वर्सा बॅडली इफेक्टेड जाले तर चोडण गांव चोडण पंचायत पावस सुरू जाला तेच्या पासून आयज पर्यंत चोडण गांवांत सगळ्यान चड पब्लीक इफेक्ट जाल्या तर चोडण गांवची. म्हाका हांगासर सांगपाक सोदता स्पीकर सर की जी चोडण गांवांत वीज येता ही खोर्ले गांवांतसून येता. खोर्ले वाशी आनी चोडण जो शेताचो भाग आसा तितूनसून येणारी लायट हे प्रत्येक फावटी इंटरप्शन जाता पावर फेल्युअर जाता आनी ह्या वर्सा तर खूबच जाल्ले आसा. म्हणून चोडण वासी हे सामके त्रस्त जाल्ले आसा. हेजेर सोल्युशन म्हणजे स्पीकर सर आमकां 2012 पासून हो जो मतदारसंघान आमच्या घातलो चोडण भाग तेन्ना हे तिसवाडी आनी बिचोले हे 2 तालुके आसल्या कारणान आमचे थोडेशे एडमिनिस्ट्रेशन 2 कडेन करचें पडटा. हांवें गेल्या वर्सा सुद्दां मागलेलें स्पीकर सर की चोडण जो भाग आसा तो आमच्या एडमिनिस्ट्रेटीव पार्टाक लागून बिचोलेन घालचो जेणे करून सगळे जो कारोबार आहा तो सगळो बिचोलसून तेजो जातलो. पण आयज अशें आसा की स्पीकर सर जी आमकां खोर्लेसून लायट येता ही शेता भातांसून येता कारणाक आमकां थंयसर इंटरप्शन खूब जाता. म्हाजें सजेशन इतलेंच आसा मान्य मंत्र्यां कडेन की जो पावर फेल्युअर जावंक जायना म्हणून आमकां बिचोले सब स्टेशनाक वचून ते तिखाजन चोडण ब्रीज जे आसा थंयसर आमकां एक एसटी केबल घालचो पडटलो अंडरग्रावंड केबल. तशेंच आमकां थंयसर पावर ट्रान्सफॉर्मर वाडोवचे पडटले बिचोले. जर तर आमकां चोडण भाग हो बिचोलेच्या सब स्टेशनाचेर घातलो जाल्यार तितले पावर कन्जम्पशन जे बिचोले आमकां जाय ते वाडोवचे पडटले. म्हणजे 1.5 to 2 मेगावॅट्स जी आमकां पावर कन्जम्पशन जातलें चोडणा गांवाचें तें आमकां हांगासर बिचोले अशें वाडोवचें पडटलें.
म्हणून हें म्हाजें सजेशन आहा स्पिकर सर आनी म्हाजें डिमांड आहा की बेगींतल्या बेगीन हे डिमांड फुलफील करचे आनी जे चोडणवासी आमचे त्रासान पडलेले आहा ह्या वर्सा आमचे सगळो स्टाफ काम करता लायन हेल्पर्स लायनमॅन जेई सगळे जाण काम करतात पण असो प्रसंग येता की एकदां 5-5 वरां फॉल्ट मेळना तेजें कारण कितें आहा ही लायनूच सगळी शेतान आसा दुर्दैवान हें अशें घडचें न्हू म्हणून आमकां हेजेर जो करेक्टीव स्टेप्स घेवपाक जायो तो ह्या वर्सा आमी करपाक जायो स्पिकर सर हांव अशें मागतां ऑनरेबल पावर मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालून हें काम बेगींतल्या बेगीन करून घेवचें हांव ऑनरेबल मिनिस्टरांचे आभार मानतां ज्यांच्यांनी आपल्या प्रयत्नान आमच्या केंद्र सरकाराचे फायनान्स पयसो हाडून आमच्या गोंया खातीर खुबशें काम केल्लें आसा ताका लागून आमची ही जी कामां आसा सगळ्या मतदारसंघांनी प्रत्येक आयज सदस्य सांगता ही कामां आयज आमची जायत आसा स्पिकर सर स्ट्रीट लायटीचेर जेन्ना उलयता आसतना थोडेशे सजेशन आसा जे एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आमी दिता खंयची एजन्सी आसतली खंयची तरी पण ते एजन्सी म्हाका दिसता स्पिकर सर खंय तरी कामाचेर दुर्लक्ष करता आयज आमी खुबश्या भागांनी जेन्ना भोंवता तेन्ना पळयता की ज्यो लायटी आसता त्यो दिसाच्यो सुद्दां चालू आसता हेजें कारण कितें तें सोदून काडचें गरज पडटली स्पिकर सर आयज आमकां ज्यो त्यो ऑटो स्टार्ट जावपाक जायो संक स्टार्ट जाता आनी सकाळीं बंद जाता आपल्या आपूण हें फंक्शनींग खंय तरी बंद आहा किंवा खंयच्या जाग्यार बरोबर जायना हेजें कारण कितें आहा तें सोदून काडचें पडटलें स्पिकर सर एन्युअल मेंटेनन्स जे आमी कॉन्ट्रॅक्ट दिता ते कॉन्ट्रॅक्टर बॉक्स आसता ते सारके ऑपरेट करता काय ना चलता काय ना हेजें पळोवपाची जबाबदारी तेजी आसतली स्पिकर सर पण ते करिना अशें दिसता म्हाका सर हेका लागून हांव मागता स्पिकर सर मंत्र्यान आनी ऑनरेबल आमचो पावर मिनिस्टर हें करतलो कित्याक तेंच्या नदरेक जर येयले खंयची गोश्ट तेंच्या नदरेक जर हाडून दिली आमी जाल्यार ते ताबडतोब तेजेर एक्शन घेता आनी आमचे सी सुद्दां तितल्याच प्रमाणे सक्षम आहा हांव मागतां की ही जी इलेक्ट्रिसिटी वेस्टेज जाता दिसाच्यो लायटी चालू उरता हांव खूब फावटी जेन्ना वयता तेन्ना फोन करून जेईंक सुद्दां सांगता की अशें स्पेनाचेर लायटी चालू आहा म्हणून हें न जावचें म्हणून जे एन्युअल कॉन्ट्रॅक्ट दिता मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट दिता त्या कॉन्ट्रॅक्टराक मातसो टायट करची गरज आसतली स्पिकर सर आतांच आमचे ऑनरेबल मेंबरान सांगलें बिचोले एक्सिडंट जाले हे दोनूय भुरगे म्हणजे गेल्या वर्सा आनी त्यान वर्सा हे दोनूय भुरगे आमच्या मय मतदारसंघाचे आसले स्पिकर सर हे लायनमॅन जे दुर्दैवी तेंचो काम करता आसतना मृत्यू जालो ह्या दोनूय लायनमॅनांक कॉम्पेन्सेशन आमच्या सरकारान दिलेंच पण स्पिकर सर हे कॉम्पेन्सेशन फक्त तेंचे रोजी चलपाक लागून मदत कशी पण हांव मागता स्पिकर सर आनी म्हाजें स्ट्रॉंग डिमांड आसा की जे दोनूय लायनमॅन आमचे ऑन ड्युटी पिड्यार जाले दुर्घटना जावन पिड्यार जाले ह्या दोनूय लायनमॅनांच्या फॅमिली मेंबरांक ताबडतोब तांकां कॉम्पेन्सेटरी जॉब मेळपाक जाय स्पिकर सर आतांच मंत्र्यान सांगलें कायदो जो आसा तो सांगलो पण कायद्यान एखाद्या जर समजा बदल जरी करचो पडलो जाल्यार हो बदल करचो अशी हांव मागणी करता स्पिकर सर कित्याक हे जे यंग भुरगे दोगूय जाण जे एक्सिडंटान मेले त्यांच्या घरच्या मेंबराक तेजे बायलेक जावं तेज्या भुरग्याक हो जॉब ताबडतोब दिवचो अशी हांव मागणी करता स्पिकर सर काही भागांनी स्टाफ कमी आहा हेजी नोंद आमच्या सिनियर ऑफिसरांनी घेवची पडटली आमचो मतदारसंघ जॉग्राफिकली मोठो आसा हांगासून रायबंदारसून सुरू जालो तो महाराष्ट्राक तेंकता आनी अशा भागांनी कितें जाता जे सब स्टेशनाचेर जो स्टाफ आसता तो स्टाफ खंय तरी कमी पडटा आनी रातच्या एखाद्या टायमार मागीर खंय तरी स्टाफ जो एलोकेट केल्लो आसता तो सगळ्याक भोंवता एक 2-3 जागा उरता आनी लोक मागीर विचार करता तांच्या बद्दल वायट हे आपले स्टाफ मुद्दाम येयना दिसता असो एक तांकां समज जाता पण एक्चुअल कितें आसता फॅक्ट की तो कामान दुसऱ्या खंय तरी व्यस्त आसता आनी तिसरे कडेन वचपाक पावना म्हणून थोडोसो स्टाफ जो आसा तो तुमी रुरल एरिया पळोवन हे सगळें स्टडी करून तुमी स्टाफ जो वाडोवपाचे आहा ते स्पिकर सर थोडें काम करचें पडटलें स्पिकर सर न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयता आसतना हांव सांगपाक सोदता स्पिकर सर ह्या डिपार्टमेंटान आमकां
बायोगॅस डेव्हलपमेंट प्लॅन ए असो म्हणून एक प्लॅन दिल्लो आसा आनी ह्या स्किमीच्या अंतर्गत जे रूरल एरिया आसा आनी ह्या रूरल एरियेन बायोगॅस तयार करपाची जी एक स्कीम आसा ती कार्ड डंक म्हणजे शेणा पासून ही बायोगॅस आमी तयार करूंक शकता. स्पीकर सर, तशेंच दुसरें नॉन कन्वेन्शनल पावर जनरेशन बायोमास अशें एक स्कीम आसा. ही स्कीम म्हणजे कशें गांवांत कचरो खूब आसूंक शकता, हो बायो मास जे आहा तेज्या पासून गॅस तयार करपाची ही एक स्कीम आहा. तशेंच स्पेशल कॉम्पन्सेटरी प्लॅन फॉर शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब्स ह्यो स्किमी आसा. स्पीकर सर, हांव मागतां तशेंच इंटिग्रेटेड रुरल इनर्जी प्रोग्राम स्कीम ह्यो स्किमी आसा, पण ह्यो स्किमीचे न्हू थोडेशें प्रमोशन करप गरजेचें आहा. स्पीकर सर, ह्यो स्किमी लोकांक खबर ना, पूण हांव मागतां मान्य मंत्र्यां कडेन आपले स्टाफ धाडून गेडाचे स्टाफ धाडून ह्या स्किमी बद्दल लोकांक एनलायटन करचें, जेणे करून ती स्कीम कशी घेवपाची, सरकारा कडसून हेजी उपलब्धता कशी घेवची हेजी थोडीशी माहिती कळत जाल्यार लोक फुडें सरतले. स्पीकर सर, परत एकदां वीज खात्याच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांचे, मान्य मंत्र्यांचे तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांचे आभार मानून ह्या डिमांडांक सपोर्ट करता. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार जी तारोलकर. Speaker sir, I rise to support the demand moved by the Honorable Minister for Power and oppose the cut motion moved by the opposition. Demand number 76, electricity. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणूंक सोदतां, कित्याक आमच्या मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन जायते इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट्स पॉवर डिपार्टमेंटान घडोवन हाडल्यात, जेणे करून सबस्टेशन मांद्रे जो विदीन 1 year तुम्ही कंप्लीट करून तो सक्सेसफुली सुरवातूय केली. तशेंच अंडर केबलिंग मेजर विलेजीस म्हाजे कवर केले, सो ताका लागून परत एकदा धन्यवाद तुमचे. म्हाजे काही डिमांड्स आहात. पयलीं म्हटल्यार पावर कट डावन. हे अंडर केबलिंग जे जे एरियांनी केला थंय पावर कट डावन चडशे रिपिटेडली ना, म्हणजे बरे भशेन थंयसर पावर सप्लाय आसा, पूण काही भागांत म्हणजे स्पेशली तुये विलेजीन तुये पंचायत क्षेत्रांत जे अंडर केबलिंग जावंक ना आनी गेले 15 दीस कंटिन्युअसली म्हणजे काल सुद्दां रातच्या फादोडच्या 3 लायट गेल्या आनी सकाळ मेरेन लायट ना. म्हणजे प्रत्येक दिसा लायट वचत आहात. डिपार्टमेंटान ऑफिसरांक विचारले जाल्यार ते सांगतात की कंडक्टर फॉल्टी आहा. जर ते फॉल्टी आहा ते बेगिनात बेगीन दुरुस्त करून घेवचे आनी तो जो तुये हॉस्पिटल टील सोणये टील आरोबो ब्रिज हे अंडर केबलिंग बेगिनात बेगीन करून घेवचे. एस्टिमेट बीन सगळो रेडी आहा, तो जाता तितले बेगीन सुरवात करचो. तशेंच अंडर केबलिंग पाली आनी केरियन उरल्यात, हे 2 विलेजीस उरल्यात. जर हे 2 विलेजीस जर कंप्लीट जाले म्हाका दिसता तेचो एस्टिमेट रेडी आहा आनी हे 2-3 विलेजीस जाले जाल्यार एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सी आमची सगळ्याक अंडर केबलिंग जातले आनी पावर कट डावन जो परत परत जाता तो आनी जावचो ना. स्पीकर सर, आमकां गरज आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्टाफ इनक्रीज करपाची. लायन हेल्पर तुमी फाटल्या दिसांनी घेतल्यात, ते बऱ्यापैकी कामूय करतात, स्टाफ सफिशियंट आहा, पूण बाकीचे लायनमॅन, मिटर रिडर आनी हे इतर आहात ते मातशें वाडोवपाची गरज आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. तशेंच व्हेकल्साची गरज आहा. स्पीकर सर, तुये सबस्टेशन इलेक्ट्रॉनिक जे सबस्टेशन घातला तो बेगिनात बेगीन फंक्शनींग करपाची गरज आहा. जे कित्याक तो सबस्टेशन फक्त तुये EMC खातीरूच ना, पूण तो सरावंडींग जे 2 विलेजीस लागता, विर्नोडा आनी तुये विलेज, हे 2 ते सबस्टेशनान कवर करतले, जेणे करून लोड जो पावराचो आहा ह्या 2 विलेजींक येता तो रिड्यूस जावन फुडें आमच्या बाकीच्या विलेजींक मेळटले. सो तो बेगिना रिक्वेस्ट करता तुमकां की बेगिनात बेगीन तो सुरवातूय करचो. सो स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट, गेल्या वर्सा तुमी आयकले आसतले की आमची असेंब्ली चालू आसली तेन्ना लायन हेल्पर आमचे 2-3 जाण विर्नोडचो तसोच केरीचो आनी मोरजेचो हे लायन हेल्पर आमच्या मदीं ना जाले ऑन ड्युटी. सो म्हाका दिसता तांकां आमी एश्युअर केल्ले 3 म्हयन्यांनी तेंच्या फॅमिलीक जॉब मेळटले, पूण आजून पर्यंत ते मेळोंक ना. सो ते मातशें नोट डावन करून घेवचे, कित्याक
2-3 फॅमिली अशे आहात की तेंची भुरगीं खूब धाकटी आहात, 2 वर्सांची 3 वर्सांची भुरगीं आहात आनी तांकां सोर्स ऑफ इनकम आनी कांय ना. सो तुमचें कंपेन्सेशन कितें आहा तें तुमचें मेळटलेंच, पूण तांकां कितलें म्हणजे तेंची भुरगीं व्हडलीं जावपाक जाय, तांकां शिकोवपाक जाय, तांकां कॉलेजीक धाडपाक जाय, मागीर ती कामाक लागतली. ते म्हणसर जो तुमी फंड्स तांकां जे दितात कंपेन्सेशन ते तांकां पावचे ना तेंच्या शिक्षणा पुरती सुद्दां. आयज तेंच्या घराची परिस्थिती सुद्दां सारकी ना. म्हणजे घर बांदपाक पत्र्यांनी एक आहा केरी पत्रे सुद्दां सारके ना, कापेती घालून हें करता. सो अशी परिस्थिती आहा म्हणून तुमी आमकां कमीट केल्ले 3 म्हयन्यांनी तांकां जॉब मेळटले. सो ते खंय तरी कन्सिडर करून बेगिनात बेगीन तांकां न्याय दिवचो. स्पीकर सर, एरियल बंच्ड केबल हे वचत ते बंद पडलेले आहात आनी नॅरो रोड आसा थंयसर बंच केबल ते सकयल देंवलात आनी ट्रॅफीक जेन्ना म्हणजे जर ट्रक वयता ना व्हडली गाडयो बस वयता जाल्यार ते तुजे बंच केबल ते व्हेहिकलांक लागता. सो बेगिनात बेगीन ते काडून घेवचे. तशेंच जे अंडर केबलिंग जितले 11 kV अंडर केबलिंग केलां म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मेजर विलेजीस कवर केल्या थंयसर पोल्स जे आहात 11 kVचे ते अजूनय काडूंक ना. सो ते बेगिनात बेगीन काडचे, कित्याक आतां 1 वर्स जायत येयले. हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप घेता, रिव्यू मिटींग 3-3 म्हयन्यांनी आमचे आसतात, पूण ते काडटा म्हणटात, एस्टिमेट करता म्हणटात. हांव कित्याक लागून सांगता, आयज चोपड्या टू केरी रोड वायडनींग आनी हॉट मिक्सिंग जावपाचें आनी ते तुमचे पोल येतले मदीं रस्त्यार, तो बेगिनात बेगीन ते काडून घेवचे. तशेंच उदो अंडर केबलिंग सांगलां तुये विलेज आनी पालये केरी ते बेगीन अंडर केबलिंग टेंडर आवट करून ते कामूय सुरवात करपाक जाय, कित्याक एंटायर आमचो अंडरग्रावंड केबलिंग. सो ताका लागून कित्याक आतां रोडाचें काम जावच्या पयलीं हें तुमचें काम कंप्लीट जावंक जाय, नाजाल्यार कितें जातलें परत तुमी रस्ते खणटले आनी परत लोकांक त्रास जातलो. स्पीकर सर, न्यू 220 kVA सबस्टेशन एट तुयें ह्यो म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी टेंडरूय फ्लोट केल्लो आनी म्हाका खबर ना कित्याक लागून रिजन, मागीर तो सरकारान कॅन्सलूय केलो. आनी तेच्या उपरांत जेन्ना हांवें म्हाका दिसता 15 तारखेक LAQ 10A हांवें मागलेलो, तेचेर म्हाका तुमी रिप्लायूय दिला की तो सरकारान कॅन्सल करचो पडलो, पूण तुमीच रिप्लायाचेर दिल्यात की पेडणे तालुक्यांत गरज आहा, कित्याक मोपा एअरपोर्ट आहा आनी कितलेशेच प्रोजेक्ट्स येवपाचे आहात आनी पावर सप्लाय व्हेरी लो जातली जर हे प्रोजेक्ट्स येत जाल्यार. सो हे रिप्लायूय दिला तुमी आनी तुमी तेचेर रिप्लाय दिला की एस्टिमेट बीन सगळे रेडी आहा. सो ह्यो बेगिनात बेगीन तुमी सुरवात करचो, जेणे करून फ्युचर म्हणजे आतां पावर सप्लाय आमची बरी आहा, वायट ना, पूण फुडें नेक्स्ट 5 to 10 years आमच्या लोकांक त्रास जावंक जायना. जेणे जर आतां ह्यो प्रोजेक्ट घेत जाल्यार फुडें फ्युचराक बरें पडटलें. स्पीकर सर, वन टायम सेटलमेंट तुमी स्कीम हाडलेल्या ती खंय तरी बंद केल्या आनी ते वन टायम सेटलमेंटाचेर खूब जाणांक फायदो जाल्लो आहा. काही लोक उरल्यात अजून पर्यंत, ते जर तुमी सुरवात परत एकदां करशात, शॉर्ट पिरियड तुमी दिशात 1-2 म्हयने आनीक, जाल्यार खुबश्यांचे डिफिकल्टीज सॉल्व जातले. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर, तुमचे टेलिफोन ऑपरेटर्स जे आहात आयज म्हाका दिसता तांकां तुमी ट्रेनिंगेक धाडपाची गरज आहा, कित्याक जेन्ना कोणी रातचो जर फोन मारीत जाल्यार मागीर ते कितें खंयच्या खंय कितें रिप्लाय दितात आनी मागीर आमकां रातचे 12-1 फोन येतात, मागीर खंयच्या खंय उलयतात आनी खंयच्या खंय व्हांवतात मागीर गोश्टी ते. सो ताका लागून टेलिफोन ऑपरेटर आहा तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें, पोलायटली कशें लोकां कडेन उलोवप आनी तेंचे कडेन इंटरेक्ट कशें करप हे गरज आहा तांकां हे करपाची. स्पीकर सर, दुसरें म्हटल्यार आयज आमच्या एंटायर पेडणे मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी एकूच JE आहा आनी तेचेरूच आख्खो लोड पडटा. सो ताका लागून तो स्प्लीट करपाची गरज आहा. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 2 भागांत 2 JE आमकां गरज आहा, म्हणजे एकूच आहा थंय एडिशनल आनी एक JE आहा. स्पीकर सर, परत एकदां हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल पावर मिनिस्टराचे की तेंच्यांनी हे बऱ्यापैकी आमचें काम आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत केलां आनी हांव जे डिमांड आहा मूव केल्या ताका सपोर्ट करता. थँक्यू. विजय हरदेसाय. Speaker sir, I rise to oppose the demands and support the cut motions we have moved. Speaker sir, आज demands आसा electricity demand number 76 आणि non-conventional energy demand number 86. हे demand Speaker sir एक व्हडले सिनियर राजकारण्याचे डिमांड्स जो पावर मिनिस्टर आज आसा वो ह्या सभाघरांत 25 वर्सां ताणें कंप्लीट केल्ली आहा. तो जून 1999 पयलें ताजें सेशन आशिल्लें. आतां आमी ऑगस्टान आहा, म्हणल्यार ताणी एक्चुली कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन आसूंक जाय आसलें. एक पक्षान रावन ताणें 25 वर्सां कंप्लीट केली, पूण ताणें
ह्या दिसांनी पावस बी चड पडटा आमकां रेड अलर्ट बी म्हणून येता स्पिकर सर त्या भशेन ताका दीस सायन्स इज कॉल्ड वेदर फोरकास्टींग तशें ह्या आमच्या सिनियर मंत्र्याक पॉलिटिकल फोरकास्टींग बरें आहा ताजें मागीर तो कशेंय आसूं तो मंत्री जाताच आनी ताजे खातीर ताजें ही पॉलिटिकल वाटचाल शिकपा खातीर कोणें PhD करची पडटली म्हाका दिशिल्लें हे खेपे तो कसोच मंत्री जावचो ना म्हणून BJP आयली जाल्यार कित्याक ताणें सांगिल्लें की आपल्याक काडला बिडला आनी हाज्या अंडर आपूण कसोच जावचो ना म्हणून हें आमी चिंतिल्लें पूण इवन आय वॉज प्रोवन रॉंग आनी तो कसो तरी आज मंत्री आहा ही इज डिफेंडींग हीज डिमांड्स एंड आय एम हियर टू मूव कट मोशन्स ओपोजींग हीज डिमांड्स स्पिकर सर ते बरें काम करता ताका एक चीफ इंजिनियरूय बरो डायनॅमीक गोंयकार मेळ्ळा काम बरें करता आज सकाळीं फुडें हांव येतना ताणें एक फॉल्ट डिटेक्शन व्हेहिकल म्हणून तें इनॉग्रेट करताले मुखेलमंत्री आनी हांव थंय दिसलो म्हणून ताणें म्हाका आपयलो म्हणून वायट न्ही आज ही असेंब्ली स्पिकर सर इज अ फॉल्ट डिटेक्शन व्हेहिकल हें आमी जें कट मोशन म्हणून मूव केलां तें ताजे खातीर एक फॉल्ट डिटेक्शन व्हेहिकल की खंय बाबा फॉल्ट जाता आनी ताजी सिनियरिटी आनी चीफ इंजिनियराचें डायनॅमिजम वापरून तें कशें सॉल्व करप हें ताणें आतां काडचें पडटलें स्पिकर सर सो हांव पयलीं स्टार्ट करतां की 2023-24 ओरिजिनल बजेट आशिल्लें 3856.36 crores सप्लिमेंटरी बजेटान 10.5% इनक्रीज जाली 4 to 61.86 crores सेकंड सप्लिमेंटरी बजेटान अमावंट फर्दर इनक्रीज जालो 4461.86 crores म्हळ्यार 15.7%. रिवायज बजेटान अमावंट इनक्रीज जालो 7814.91%, विच इज एट 102% इनक्रीज. स्पिकर सर, म्हाका समजूंक येना की हें कसलें फिस्कल मॅनेजमेंट हें कितें तें म्हाका कळना. आनी ताजे खातीर हें बजेट डबल कशें जाता. आतां हांव भटाचेर उलयल्यार भट म्हणटलो खंयच्यान तरी आपल्याक लागता म्हण फाटल्यान, सो ताजें हांव उलयना पूण तो फुडें दिश्टी पडटा. जसो चीफ इंजिनियर दिश्टी पडटा तसो तोय दिश्टी पडटा. हें कसलें बाबा बजेट तुमचें हें कळना. स्पिकर सर, कॉस्ट ऑफ बल्क सप्लाय ऑफ पावर फ्रॉम NTPC, KPTCL एंड RSPCL. एस्टिमेटेड बजेट लास्ट इयर आशिल्लें ताजेर 1850च्यान 4450 म्हळ्यार 140% इनक्रीज जाली. इंट्रस्ट ऑन कंज्युमर सेक्युरिटी डिपॉझिट्स म्हणटा ती पसून स्पायक दिश्टी पडटा. स्पिकर सर, स्मार्ट मिटर म्हणटा तें एवरी इयर गव्हर्मेंट इज एलोकेटींग 10 कोटी रुपया, बट एक पयसो म्हणना. हे खेपे तांणी सांगलां की स्टेट शेअर फॉर स्मार्ट मिटर इज 15 कोटी रुपया. सेंट्रल शेअर कितें तो सांगूंक ना. G20 स्पिकर सर तांणी 65 crores म्हणले, ते मागीर रिवायज करून तांणी 130 कोटी जाले. आतां हो कितलो इन्फ्रास्ट्रक्चर परमनंट आनी कितलो आमकां फॉर पॉस्टेरिटी गोंयकारांक फायदो जातलो तो आमी पळोवया. स्पिकर सर, कॉमन फॅसिलिटी बिलींग. आतां हें एक कॉमन फॅसिलिटी बिलींग म्हणटा तें 21 मार्च 2024 सरकारान अशें म्हणलें की आमी 2018 सप्लाय कोड रेग्युलेशन्स म्हणटा ते वापरून जंय कॉमन सर्विसीस आसता बिल्डिंगेन थंय आमी हायस्ट स्लॅब लायतले म्हणून. ओवरनायट स्पिकर सर, कॉस्ट ऑफ पर युनीट इनक्रीज फ्रॉम 1.75 to 5.1 म्हळ्यार 3 पटीन हो अमावंट वाडलो. हातून सबका साथ सबका विकास कसो जाता तो म्हाका कसोच दिश्टी पडना. स्पिकर सर, आतां गव्हर्मेंटान हेंय म्हणलें आनी गेले खेपे बाब सुदीन जो असो नॉर्मली थंड तो बरो तापून ताणें सांगलें की लोड तुमी इनक्रीज करता, सगळ्यांचे लोड चॅक करपाक आपूण धाडटा. आनीक तुमी जर चड वापरला जाल्यार यू मायट एज वेल इनक्रीज द लोड, एप्लाय टू इनक्रीज द लोड. स्पिकर सर, आज खूब लोकांक त्रास जाता फायल कशी प्रिपेर करप आनी सबमीट करप, आनी हाजे खातीर एजंट तयार जाले आनी एजंट खूब चार्ज करतात. म्हणटकच चड करून हे सिनियर सिटीजन्सांक त्रास पडिल्लो आहा. स्पिकर सर, आतां पावर आवटेज म्हणटा ती JERCन खूब रिकमेंडेशन केल्या. पावर हायक जाता ती JERCन केल्या, आमकां कांय लागना अशें तुमी म्हणटात. पूण तातूंत एक JERCचें रिकमेंडेशन आसा की 3 मिनटां वयर जर पावर आवटेज जाली जाल्यार सरकारान कंज्युमराक कॉम्पेन्सेट करूंक जाय. आतां हें JERCचें रिकमेंडेशन आहा, हें म्हजें कांय हांव तयार करून सांगना. सो स्पिकर सर, हें जर जातलें जाल्यार तुमी एक स्कीम ताजे खातीर फॉर्म्युलेट करची पडटली.
ही स्कीम फॉर्म्युलेट कित्याक जावंक ना हें म्हाका तुमी सांगपाची गरज आहा. स्पिकर सर, आमच्या मतदारसंघान आमी कंप्लिटली अंडरग्रावंड केबलिंग आमचें कंप्लीट जाल्लें आहा. पूण थंय पसून 2 जागे जंय मंत्री आयिल्लो तेन्ना ताणें तें पळयलेलें आहा की थंय कॉन्स्टंट आवटेज जाता. ती बेजिकली आतां कुंकळच्यान ते डेडिकेटेड लायन हाडटा आनी तेन्नाच्यान ते बंद जातली अशें म्हणून आमकां तुमी सांगता. आतां केन्ना तरी तें जावपाक जाय स्पिकर सर. पूण तें जावचे पयलीं म्हाका इतल्यो गाळ्यो पडटात ते आमच्या ग्रुपाचेर आनी सुदिनाकूय ते जे कोण उलयतात ते सुदिनूय तांकां वळखता. सो मंत्री नॉट ओन्ली एज अ मंत्री बट ही नोज देम एज इंडिविज्युअल्स एंड पीपल हू आर वेल मिनींग स्पिकर सर. आनी तांचे टीव्ही वता, AC वता, डिवायसीस वता, 10 टायम्स अ डे हें आवटेज जाता. स्पिकर सर, हें सारकें न्ही. आनी ताजे खातीर हांव आतां पिशा भशेन मागतां की तुमी एक स्कीम करात इन्वर्टरां खातीर म्हणून, असल्या लोकां खातीर. जेन्ना तुमी चुकता जाल्यार यू मायट एज वेल मेक अ स्कीम फॉर इन्वर्टर्स एंड सप्लाय इट टू द पीपल. स्पिकर सर, मंत्र्यान लेखी रिप्लायन सांगलां की डिपार्टमेंट इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर डॅमेज टू डिवायसीस. आनी कितें म्हणटा, ही ब्लेम्स द डिवायसीस फॉर बींग ओल्ड. म्हळ्यार कितें, तूं पोन्नो जाला, तूं जाणटो जाला, तूं मेलो, आपली कांय चूक ना अशें. स्पिकर सर, अशें जायना. हें कशें जातलें? स्पिकर सर, स्ट्रीट लायटान आमी या स्ट्रीट लायटान जर गेलें जाल्यार अनऑर्गनायज्ड टायींग ऑफ एक्सेसीव केबल्स ऑन इलेक्ट्रिसिटी पोल्स, दीस इज अ हॅझर्ड टू लायनमॅन. हें आसाच. प्रश्न जर विचारलो जाल्यार तुमची रिप्लाय कशी आहा? रिप्लाय जर सारांश करतलो जाल्यार अशें जाता, आय नो दॅट दीस प्रॉब्लेम एक्झिस्ट बट इट इज नॉट माय प्रॉब्लेम. अशें कशें म्हणूं येता तुमचें? आन्सर अशें आहा, येस द डिपार्टमेंट इज अवेअर ऑफ द सेम, हावेवर द वर्किंग ऑफ स्ट्रिंगींग केबल्स ऑन इलेक्ट्रिसिटी पोल्स एंड अदर इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हॅज बीन अवॉर्डेड टू अ प्रायवेट एजन्सी आफ्टर फ्लोटींग अ टेंडर. म्हळ्यार मग तुमचें गेलें, हांगा वयलें तुमी काडून सोडलें, अशें जावंक शकना स्पिकर सर हें. सो म्हाका दिसता सेफ्टी एस्पेक्ट जो आहा फॉर प्रोटेक्शन ऑफ द डिपार्टमेंट स्टाफ इज अ कन्सर्न ऑफ द डिपार्टमेंट. एंड आय एम सेईंग इट बिकॉज दोज पीपल आर ऑल्सो गोंयकार. आज चीफ इंजिनियर गोंयकार जाल्यार ते काम करता तेय गोंयकार. सो तांचेंय आमकां पडिल्लें आसूंक जाय. स्पिकर सर, आतां मॅटर सबज्युडीस जाला. कित्याक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक म्हाका दिसता नवी आतां गोवा टेलिकॉम इन्फ्रास्ट्रक्चर पॉलिसी म्हणून येता. डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी हॅज बीन इम्प्लिडेड इन दीस पिटिशन नंबर 296 ऑफ 2022. आनी ताजे खातीर आतां डिपार्टमेंट कॉन्ट्रॅक्टराचेर घालता, कॉन्ट्रॅक्टर कोर्टाचेर घालता आनी तो स्पिकर सर ते म्हणसर ते लायनमॅन धोक्यान आहा आनी ते तश्शें उरता. आतां हांव नेक्स्ट इशू सांगता स्पिकर सर. हें जालें लायनमॅनाची सेक्युरिटी. आतां पयर आमी रोहन कावंट्याचेर इतलो अटॅक केलो, हें केलो, कितें केलो आमी म्हणलें थंय 100 कोटी रुपया मोडले टू प्रमोट गोवा फॉर पीपल टू कम हियर. सो एस्थेटिकली स्पिकर सर ते जे पोलांचेर ते बोर्ड आहा ते बरें दिसना आनी हे केबलूय बांदले ते बरें दिसना. हें अशें इज नॉट अ सिम्बॉल ऑफ अ व्हेरी एस्थेटिकली डिजायन्ड good city, and that's what the place is all about, Speaker sir. So I could summarize it as visual pollution. It is visual pollution. दिसपाक पसून बरें दिसना. सो ताजे खातीर स्पिकर सर हांव मागतां की तें कितें तें रिजॉल्व करात. स्पिकर सर, खूब स्ट्रीट लायट्स काम करनात, पिकी जाता. त्यो कश्यो पिकी जातात? तुमी जोडटात 30-35 कोटी रुपया मरे. स्ट्रीट लायट ड्युटी चार्जीसान तुमी 30-35 कोटी रुपया आनी त्यो स्ट्रोब लायट जाता पिक कश्यो पिक जावंक शकता? वन्स यू स्टार्ट अर्निंग ऑन इट, इट्स युअर ड्युटी दॅट एवरी स्ट्रीट लायट हॅज टू बी वर्किंग एंड इट हॅज टू बी रिपेर्ड इन 24 hours. स्पिकर सर, जो टर्न अरावंड पिरियड आहा रिपेराचो तो फिक्स जावपाक जाय ह्या सभाघरान. आनी डिपार्टमेंटा कडेन जर स्टाफ ना स्ट्रीट लायट चॅक करपाक जाल्यार ताजेर स्ट्रीट लायटाचेर एक बोर्ड मारात, ही हेल्पलायन म्हणून आमची. आनी ती हेल्पलायन व्हडलो रस्तो जर घेवपाक गेलो नुवें टू आल्लेम इस्टर्न बायपास, रस्तो बरो जाला बट काळोख सगळो, तो येवपाक जाय, लायट येवंकूच जाय ताजेर. ते कित्याक येना ती कळना. 3 असेंब्ली जाल्यो, हांव बोवाळ मारीत आहा पूण कांय जायना स्पिकर सर एट द मुवमेंट. खूब जाण म्हणटात की आरे विजयान सगळी कॉन्स्टिट्युएन्सी बरी केल्या, हें लागना म्हणून. एक्चुली म्हाका लागना ती. ते पयलीं लागता मंत्र्याची कॉन्स्टिट्युएन्सी, दुसरे सायडीन लागता रेजिनाल्डाक. पूण स्पिकर सर, आतां स्टाफ रिलेटेड इश्यूज. एक कॉन्ट्रॅक्ट मिटर लिडरांचो इशू आहा, तांचें रेग्युलरायझेशन जावंक जाय हें ते मागीत आहात. बॅकग्रावंड असो आहा स्पिकर सर की तांकां 2014 घेतिल्ले. खूब जाणांची 45 वर्सां क्रॉस जाल्लीं आहा. सो दे आर इनएलिजिबल फॉर अदर गव्हर्मेंट जॉब्स. स्पिकर सर, आज 22,700 रुपया घेवन फॅमिली
पोसूंक शकना हें ते करीत आहा. स्पीकर सर, तातले तातूंत नवे रेग्युलर मिटर रिडरांची तुमी अपॉयंटमेंट लेटरां दिल्लीं आहा. सो तांकां हें अन्याय सो दिसता, दे सी इट एज इनजस्टीस आनी इट्स अ निग्लेक्ट आफ्टर सो मेनी इयर्स ऑफ सर्वीस एंड एक्सपिरियन्स. स्पीकर सर, सोलर कंज्युमर जे आहा तांची एक कंप्लेंट अशी आहा की दे आर नॉट पेड इन टायम. एज पर द एग्रीमेंट विथ द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट नीड्स टू पे 1.25% ऑफ पेमेंट इफ डिलेड आफ्टर द 31st of May. Payment of surplus units exported to the grid for the year is still pending. 2023चे ग्रिडाक जे तुम्ही दिला एक्स्ट्रा ते पेंडींग आहा अजून मेरेन. स्पीकर सर, सोलर कंज्युमरांक चड करून जाणटे लोकांक तांकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान विजीट करून पेमेंट रिसीट सायन मारूंक जाय म्हणून एक नवें हें हाडलां, फॉर्मेलिटी हाडल्या आनी ती केन्नाच खंयच ह्या सोलर एग्रीमेंटान बरयल्लें नाशिल्लें. पूण आतां बिकॉज पेमेंट्स वर सपोज टू बी डन थ्रू ECS, मनी वेन इट इज बींग डायरेक्टली सेंड टू द बँक अकाउंट, तांणी येवन ती पेमेंट रिसीट सायन कित्याक करप, हो एक एक्स्ट्रा त्रास सो जाता. स्पीकर सर, हांव एक तमनार प्रोजेक्टाचेर आमी ते 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स ओपोज केल्या, खूब सांगलां, पूण आज आय डोंट वॉन्ट टू बी रिपिटेटीव, बट आय वॉन्ट टू ब्रिंग टू युअर नोटीस द इशू ऑफ पीपल हू आर कुळागर ऑर्चर्ड ओनर्स. कुळागरां आसा, सुदीन ढवळीकाराक कुळागराचें म्हत्व कितें हें ताका खबर आहा, कित्याक तुजी एक ओन कुळागर आहा. सो स्पीकर सर, आमोण्यान हांवूय बी आमोणेचो खासो तसो, सो आमी आमोण्यान वतात, आमचो बेताळ थंयचो. सो सर्वे नंबर 83/1, 88/33, 84/1 हे बेजिकली ओरिजिनल प्लॅनान अलायनमेंट दुसरोच दाखयलो, आतां प्लॅन चेंज केला आनी तांची कुळागरां वता म्हण सांगलें. ते कुळागरां आपली कशीच वचूंक सोदनात. हांव मागतां सुदीन ढवळीकारा कडेन ही कुळागरां तांची साल्वार कर. आनी म्हाका दिसता चीफ इंजिनियरा कडेन तांणी रिप्रेझेंटेशनूय केल्लें आहा. स्पीकर सर, तुमची हेल्पलायन तुमी इम्प्रूव करूंक जाय. बाब जी तारोलकरानूय तुमकां सांगलां की हेल्पलायनाचेर तुमचें रिस्पॉन्स मेकॅनिझम बरो ना म्हणून. फोंड्या हांव एक जनता दरबार घेतिल्लो, सुदीन ढवळीकार फोंडेचो, थंय तुमची क्रेन माउंटेड ट्रक म्हणटा तो ना. पयलीं आमी सदां म्हणटाले निलेश काबराल मंत्री आसतना की काबरालान ट्रक घेतला आनी आपल्याच कुडचड्यात दवरला काय म्हणून अशें म्हाका दिसतालें. मागीर म्हाका कळ्ळें की तो ट्रकूच काबरालाचो म्हणून, आनी तो आमकां फावोर करतालो म्हणून केन्नाय दिवपाक. अशें स्पीकर सर डिपार्टमेंट चलूंक शकना की एक मनीस एक इन्फ्रास्ट्रक्चर घेता आनी तो लोन आवट करता. हें जावंक शकना. हो व्हडलो डिपार्टमेंट, कोट्यांनी रुपया बजेट पळय तुमी कितलें वाडयलां न्ही. सो दीस थिंग शूड बी देर स्पीकर सर. आतां फोंड्या जर तूं भोंवलो जाल्यार तें ओल्ड हैदराबाद, ओल्ड दिल्ली अशी दिसपाक लागल्या. ती मातशी तुवें सुदरूंक जाय. तुमी 4 मंत्री आहा, आतां तूं एक मुख्यमंत्री जावपाचो उरला हें सुदरुपाक. तुवें जें सिवरेज स्टार्ट केल्लें तें अजून कमिशन जावंक ना, तें आतां तुज्या हातान ना. पुणून एटलिस्ट LT अंडरग्रावंड केबलिंग तें थंय करून कंप्लीट कर स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव मागतां की आमचें एक्झिस्टींग सबस्टेशन जें फातोर्डा आहा तें अपग्रेड करपा खातीर तुवें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन आयडेंटिफाय करूंक जाय. सायडीनूच जमीन आहा तांची, आनी ती घेतली जाल्यार हें एक्झिस्टींग सबस्टेशन तुज्यान इम्प्रूव करूं येता. स्ट्रीट पोल्स तुज्यान इम्प्रूव करूं येता. स्पीकर सर, आमचें गोगळान हें आहा मास्टर बॅलन्सिंग रिजर्वर, ताका पंपींग इश्यू जाता कित्याक थंय पावर आवटेज जाता. सो ताजे खातीर ती म्हाका चीफ इंजिनियर म्हणटालो की आतां डेडिकेटेड पावर सप्लाय तांकां दिल्या, पूण अजून मेरेन लोकांची ते सायडीन कंप्लेन आहा की थंय पावर आवटेजी खातीर उदक आमकां मेळना म्हणून. अंबाजी आनी बोर्डा फिडर हो इन्स्पेक्ट करूंक जाय. पावर फ्लक्च्युएशन आवटेजीस सदांच जाता. आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आयलां, तुमी थंय मेडिकल कॉलेज काय केटरिंग हें कितें नर्सिंग कॉलेज कितें कितें खबऱ्यो सांगतात. सो ताजे खातीर डेडिकेटेड फिडर म्हणटा तो जायच. स्पीकर सर, आतां लास्ट इशू इलेक्ट्रिसिटीन म्हणटा तो येता तो पावर टॅरीफ. आतां 3.5% पावर टॅरीफ तुमी इन्क्रीज केली. केन्ना केली? लोकसभा इलेक्शन हारले आनी पावर टॅरीफ वाडयली. स्पीकर सर, आमी चीफ इंजिनियरा कडेन एक मेमोरेंडम सबमीट केला. आनीक हाय कॉस्ट ऑफ लिवींग म्हणटा तो गोंयान हो एक इशू जाल्लो आहा, तातूंत तुमी हें आनी कितें मागतात काय म्हणून. आनीक कोणें आतां सांगिल्लें, म्हाका दिसता विरेशान सांगिल्लें की 1000 कोटी रुपया एरियर्स आहा पावर कंज्युमरा कडेन, चड करून गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट पसून तांचे तुमी पयशे घेनात आनी सर्वसामान्य मनशाची फाटीचो कोणो तुटला, बँड जाला तो तुमी सारकोच तोडून उडयतात. आनी हें एक फायनान्शियल बर्डन, बारीक लोकांक हें सामको एक बर्डन जाल्लें आहा.
म्हणून एक बाब सुदीन ढवळीकारा कडेन हांव मागतां. खूब जाण हांगा आतां उलोवंक लागल्या की आमी देवा कडेन उलयतात अशें तशें म्हणून. पूण सुदीन ढवळीकार कम्स फ्रॉम दॅट सिलेक्ट फ्यू हू एक्चुली हेल्प्स पीपल टॉक टू गॉड. हांव विथ ड्यू रिस्पेक्ट आय हॅव गॉट हाय रिगार्ड फॉर दॅट कम्युनिटी बिकॉज स्पिरिच्युअल गायडन्स म्हणटा तें की धार्मीक गायडन्स बाबा देवा कडेन कशें तुवें इंटरॅक्ट करप आनी कितें करप ते कम्युनिटींतल्यान सुदीन ढवळीकार येता. सो ताणें सर्वसामान्य मनशाची गाळी खावप न्ही हे पावर टॅरीफ घेवन. म्हणून म्हाका हांव म्हजो मामा ताजे भाव आशिल्लो तेन्ना पयलीं पिरवळा तेन्ना म्हाका केन्ना दिसतालो आमदार आसता तेन्ना हांव थंय वतालो तेन्ना आनी थंय आमी कोंकणीवादी. सो कोंकणीन एक म्हण आहा ती म्हण वायट धरूं नाका तूं पूण म्हण आसा. म्हण कितें आहा की आप पाप भटा माथ्यार थाप म्हणून. म्हळ्यार कितें कितेंय जालें तें काडून लास्टाक आप पाप भटा माथ्यार थाप. हें हांव डेरोगेटरी टर्म्स कसोच म्हणना. हांव इतलेंच म्हणटा की ही पावर टॅरीफ वाडून तूं तुजे तकलेर तें नाका आशिल्लें घेवं नाका. ती पावर टॅरीफ देवूय बी पॉप्युलिस्ट अँड गिव गोवा गूड गव्हर्नन्स. स्पिकर सर आतां आय एम कमिंग टू डिमांड नंबर 86. बजेट एस्टिमेट हे डिपार्टमेंटाचो इन्क्रीज जाला फ्रॉम 62.79 crores to 62.94 crores. The government wants to promote solar power generation in the state. But government doesn't want to commit to target any investment. कितें आमी करतले हें टार्गेट हाडटा. स्पिकर सर बजेटान इन्क्रीज जाला 8.5 lakhsच्यान 2.10 crores. पूण कित्यान एडवर्टिजमेंट घालपाक की आमी हें अशें अशें करूंक सोदतात म्हणून. सो ऑल्दो सुदिनान तसले इव्हेंट करपाक अजून तो लागूंक ना पूण हें एक लक्षणां पयलीं की एडवर्टिजमेंटान पयशे वाडप आनी एक्च्युअल कामान पयशे वाडप ना. हातूंत म्हाका कितें तरी मातशें घुस्पता म्हाका सारकें दिसना म्हाका. स्पिकर सर एलोकेशन फॉर सेटिंग अप ऑफ रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट युनिट्स रेड्यूस केलां. जंय R&D जाय थंय 50 लाखांच्यान 30 लाख केल्लें आहा. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट फॉर सोलर लूफटॉप ग्राउंड बेज रेड्यूस फ्रॉम 5 crore to 1 lakh. हे हांव सामको सरप्रायज. चीफ इंजिनियर चीफ मिनिस्टराचो सारको घट म्हणून आयकूंक येता. आज जाल्यार सारको दिसलो सारकोच बरो आहा म्हणून. पूण हें कशें बाबा 5 कोटीच्यान 1 लाख रुपया हें कितें? हें कोणा तुज्या कानान घालता काय आमच्या कानान? हांव ते 2-3 परते वाचून आयलां चुकलां काय म्हणून. हांव पळयता तें चुकलां काय वकलामसून घालून पळयलें बाबा चुकलां काय म्हणून. 1 कोटी जाला काय 10 कोटी जाले काय पयलें 1 लाख मरे. आनी आमकां ती संवय ना इतले झेरो मेजपाची. तुमकां तें कांयच न्ही जाल्लें आहा. स्पिकर सर टोटल कॅपिटल एक्सपेंडिचर अंडर डिपार्टमेंट हॅज बीन रिड्यूस फ्रॉम 20 crores to 2 crores. हें आतां पळय हां हें तुमचें म्हाका कॉमीक लागता ही. स्पिकर सर स्टेट गव्हर्मेंटान टार्गेट घाला 150 megawatts by 2022. आज मेरेन तुमचें टार्गेट अचीव जाला 61 megawatts. We have reduced capital infrastructure to 0. Yet we are spending crores to purchase power from Arunachal Pradesh. गेले खेपे आमी तें उलयलें. पूण हें आतां हांव नकळत सेंट्रल गव्हर्मेंट तुमकां फोर्स करता जाल्यार ताजेच कडच्यान घे म्हणून तशें आसता. आनी खुबदां हें करपा खातीर आनी वयल्यान ते पयशे हाडपा खातीर तें नाक दाबून तोंड उगडें जाता म्हणून तें करचें पडटा. आनी तें केलांय आसतलें तुवें. पूण तातूंत गोंयचे लोकांचे पयशांचो उद्वास जाता. सो स्पिकर सर आतां गव्हर्मेंटाचो एक्सक्यूज कितें आहा फॉर नॉट मिटींग द टार्गेट? इलेक्ट्रिसिटी टॅरीफ इन गोवा इज लिस्ट एज कम्पेर्ड टू अदर स्टेट्स. रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट वर्कड आउट टू बी 8 to 9 years. हो आमचो पयलो एक्सक्यूज. दुसरो एक्सक्यूज लँड इज कॉस्टली. तिसरो एक्सक्यूज एक्सटेंडेड पिरियड ऑफ रेनफॉल. स्पिकर सर हे इश्यूज खूब प्रदेश आनी खूब देश फेस करतात. जो मनीस पॉलिसी करता ही हॅज टू फॅक्टर ऑल दीस थिंग्स इन. स्पिकर सर हे कोणें केलें? कोणें केली पॉलिसी? जाका गोंयांत पावस पडटा म्हणून खबर नाशिल्लें? आतां तुमी दोगूय जाण सारके खडेगांत गोंयकार आहा खरे गोंयकार आहा आनी पॉलिसी केली कोणें म्हाका कळना हें. बिकॉज ऑल दीस थिंग्स आर नोन टू पीपल. गोंय म्हणटा तो ल्हान प्रदेश जमीन म्हारग आसतलीच गोंयांत पावस पडटलोच आनी टॅरीफ ROI आहा 8 to 9 years हें आसतलेंच. स्पिकर सर ह्यो गाडयो ज्यो आहा पळय इलेक्ट्रीक व्हेकल त्यो घ्या म्हणटा. सुदिनान पयलीं फाल्यां घेवंक जाय गाडी इलेक्ट्रीक. आनी तूं बांदोडेच्यान हांगा येता हांगाच्यान बांदोड्या वता आसतलो. सडनली तूं महाराष्ट्रान वचचो ना. ती इलेक्ट्रीक कोता येता 400 kilometer वता ती. म्हजे कडेन आहा ती.
ती घेवन भोंवपाक लागता ते घेता म्हूण तूं करनाका प्रॅक्टीस वॉट यू प्रीच स्पीकर सर बजेट फॉर बायोगॅस प्लांट सेकंड एक सायडीन सरकार म्हणटा सोलर पावर आमी प्रमोट करूंक जाय दुसरे सायडीन सोलर कॉन्ट्रॅक्टरांची बिलां 5 म्हयने जाल्लीं बिलां फारीकूच जायना तुमकां खबर आसतलें हांव कोणा खातीर म्हणटालें थोडे सोलर कॉन्ट्रॅक्टर आमचे फ्रेंड आहात ते येवन सांगतात आनी ते येवन सांगतकरूच कळटा हें नाजाल्यार हांव कांय कॉन्ट्रॅक्टर न्ही स्पीकर सर सेंट्रल फायनान्स असिस्टन्स म्हळ्यार CFA टू इन्स्टॉलर्स हू हॅव बीन गिवन अपफ्रंट सबसिडीज टू कस्टमर्स हॅव नॉट रिसिव्ड रिएम्बर्समेंट ऑफ सच सबसिडीज पेंडींग फॉर मोर दॅन अ इयर हें म्हाका दिसता सुदिनान हाजेर तकली घालूंक जाय चीफ इंजिनियरान तकली घालूंक जाय आतां बायोगॅस प्लांट आनी बायोमास ब्रिकेटींग मशीन हाका बजेट इन्क्रीज केलां फ्रॉम 40 lakhs to 1.545 crores पुणून कितले एप्लिकंट आहा प्रेमेन शेट सांगतना म्हाका कळ्ळें की दुसरे कडेनूय बाबा लोकांक हातून म्हळ्यार इंट्रस्ट आसा म्हणून पूण कितले एप्लिकंट्स आहा ते तुमी कांयच सांगूं ना स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान प्रपोज केलें ग्रीन हायड्रोजन स्कीम थ्रू गेडा and that he will provide support to migrate to CNG. Where is the budgetary provision for this? आयकुपाक बरें दिसलें ग्रीन हायड्रोजन आयकूंक सारकें कित्याक बाब नितीन गडकरी ती तसली गाडी चलयता एकूच गाडी आसतली ती देशान तुमी तें अनावन्स केलें पूण प्रोविजन खंय आहा ताका स्पीकर सर तुमी बजेटान प्रॉमीस केलें स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम फॉर रिन्युएबल एनर्जी वेर इज द बजेटरी प्रोविजन कांयच ना तुम्ही प्रपोज केलें सोलर रूफटॉप ऑन गव्हर्मेंट बिल्डिंग इन्स्टिट्यूशन्स एंड गव्हर्मेंट एंड एडेड स्कूल टोटल कॅपॅसिटी 30 megawatt ऑन PPP बेसीस स्कीम खंय आहा आतां स्कीम खंय आहा स्पीकर सर नंबर ऑफ बेनिफिशरीज फॉर EV सबसिडी इज लो 2243 एप्लिकेशनां 2 व्हिलराची आहा 27% लोकांकूच एप्रूव जाल्ले आहा 578 एप्लिकेशन 4 व्हील सबसिडीक आहा 7.7% एप्लिकेशन फक्त एप्रूव जाल्ली आहा सो स्पीकर सर हें फॉल्ट फायंडींग व्हेकल तुमकां जाग्यार आहा मरे तें व्हेकल इज नॉट गेटिंग डिसओरिएंटेड आय एम ट्रायंग टू शो यू वेर युअर फॉल्ट्स आर स्पीकर सर प्रपोजल फॉर सेटिंग अप ऑफ सोलर फ्लोटिंग पावर प्लांट अनाउन्स्ड इन प्रिवियस बजेट आतां गव्हर्मेंट सांगता 5 megawatts फ्लोटिंग मेम्ब्रेन सोलर पावर प्लांट एंड 100 megawatt wind power plant is in the process budgetary provision काय ना स्पीकर सर propose solar thermal plant at Azil and Hospicio Hospital. Azil at तुझे नाव एक ओगे येतकर तुका बरें दिसपाचें तुका आनी ताजे फुडें कांय ना. This is not a new announcement. It is old announcement from the previous budget. So तोच announcement जायत आहा. स्पीकर सर हांव सरकाराक रिमाइंड करूंक सोदतां. थोडे announcement जे केल्ले गेले बजेटान जे गोंयांक बेनिफीट जावपाचे ते announcement म्हळ्यार अशें ग्रीन गोवा पॉलिसी 2023 ही लॉन्च जातली म्हणून सांगिल्ली गेले बजेटान इधर जाल्ली बरें जावपाची प्रपोज टू सेट अप सोलर पावर जनरेशन ऑफ कॅपॅसिटी अप टू 300 megawatts गेले बजेटान अनाउन्स केल्लें जाल्लें बरें जावपाचें ग्रीन हायड्रोजन पॉलिसी मुखेलमंत्र्यान अनाउन्स केल्ली बेस्ट पॉलिसी पूण दर बजेटरी प्रोविजन केल्ल्यान केल्ली बरें जावपाचें ताजे फुडें ताणें म्हणलें मेक गोवा द कार्बन क्रेडीट कॅपिटल ऑफ द नेशन सामकें बेस्ट आयकुपाक आनी बरें जाल्लें बरें जावपाचें स्पीकर सर इतलेंच सांगून हांव काबार करतां जस्ट बिकॉज इट इज रिन्युएबल एनर्जी डिपार्टमेंट इट डज नॉट मीन दॅट द गव्हर्मेंट शूड रिन्यू अँड रिसायकल बजेट एश्युरन्सीस रिन्युएबल एनर्जी म्हणून ती रिसायकल करून ती रिन्यू करून एश्युरन्सां दिवं नाका अशें जर केलें जाल्यार तुमी कॅटिस्ट म्हणून जातले आनी तुमी गोंयकार तुमी कॅटिस्ट जावचे न्ही अशें हांव आग्रह करतां आनी एक कट मोशनाक सारकें उत्तर दितले हें एक्सपेक्टेशन दवरतां देव बरें करूं मंत्री ग्राउंड बोलो चालू तो नाम मंत्री Speaker, sir, I rise to speak on the motion, the demands of listed before the day. Speaker, sir, पयले स्वातीन हांव Honorable Mantrik thank you म्हणूंक सोदता कारण we are nearing the completion of the underground cabling of high tension in the constituency of Mapsa. जायते लोकांक ह्या वर्सा मोठो फायदो दिसपाक आयला with the implementation of the underground cabling. We have seen a lot of rain over the last couple of weeks and we have seen a steady supply of power from the department. Nonetheless, there are fluctuations
and there are minor issues, but म्हाका दिसता the departmentaचे engineers and the entire staff will take up the matter. Speaker sir, I would like to mention that around 10% of the work is pending of the underground cabling, which also includes high tension and low tension in the wards of Mapsa Municipal Council, ward number 9 to be specific, and parts of 19. There are roads which are dug up, which permission has not been taken for. And जेन्ना आमी विचारपाक गेल्यार who will restore these roads, there doesn't seem to be any clear answer. I would like the Honorable Minister to take a note and to assure the people of Mapsa that whatever roads that are damaged, which are not in the restoration tender, may be considered. कारण ते पावस सोंपलो उपरांत ते रस्ते कशे जातले आनी केन्ना जातले ते आमकां लोकांक आश्वासन दिवपाक गॅरंटी ना. Speaker sir, I would like to also ask the Honorable Minister for Power की उरलेले low tension जे second phase घेवपाचे आसा ते केन्ना जातले काय. As we have already spent 120 crores for high tension, एक low tensionaचोय tender pending आसा. म्हाका assurance दिल्लेले आहा, but परत लोकां खातीर तेणे परत एक assurance दिवचे. Speaker sir, street light एक मेजर इश्यू जावन आसा आनी फाटले 3 वर्सां आमी मागता की उत्तर गोंय खातीर एक मेंटेनन्स सेंटर आसचें म्हणून. ते मिनिस्टरानूय सांगचें ते केन्ना जातलें. स्पीकर सर, आमकां एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हापसा, when I was MLA during my first tenure, there was a proposal approved. Bab Nilesh Kabral was the minister at the time, and that building is supposed to be situated at the substation in Ganeshpuri. त्या बिल्डिंगेचेर केन्ना तें काम चालू जातलें तें आश्वासन आमकां मंत्रीन दिवचें. स्पीकर सर, with regards to renewable energy, म्हाका दिसता जायते मेंबरांनी उलयलें आहा. We have to be the example to give the confidence to the public that आमी जर कोत्ता जाल्यार लोकांनी करचें. And I urge the Honorable Minister to assure that at least 50% of the government buildings should have the solar panels, if not any other source of renewable energy. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, पावराचे आनी नॉन कन्वेन्शनलाचेर हांव उलोवपाक उबो रावला. आनी म्हाका दिसता देर इज अ सेयिंग की पॉलिटिक्स इज एन आर्ट ऑफ द पॉसिबल. हें ऑटो वेन बिस्मार्कान म्हणलां. आनी म्हाका दिसता आज एक पावरफूल पावर मिनिस्टर आहा. जेन्ना पावरफूल आहा तो पावरांत म्हाका दिसता आसपाक हांव भुरगेपणांतल्यान चोयता ताका. सदांच खंयचो सरकार येवं सुदीन धावलीकर पावरांक आसता. आनीक द स्पेशलिटी विथ हिम इज ही नोज हाव टू एक्झिट आउट ऑल्सो एट द रायट टायम. सो टू बी इन पावर एंड टू एक्झिट आउट, आय थिंक आमकां जायते म्हाका दिसता सुदीन धावलीकर हॅज अ व्हेरी कॉम्प्लेक्स आयडिया अबाउट इट. स्पीकर सर, तो हाय वोल्टेजाचो शॉक रुलिंगाकूय दिवपाक शकता, ऑपोजिशनाकूय दिवपाक शकता. सद्या शिमेर आहा, पूण म्हाका दिसता की लुकींग एट हीज पॉलिटिकल जर्नी इज, आय कॉंग्रॅच्युलेट हिम फॉर दॅट, बिकॉज दॅट इज हीज आर्ट. Nevertheless, I believe that the power department, several Goans feel that the power department and Goans are powerless with regards to the electricity supply. Because sir, आज electricity supply is basically an issue that every household, industries, technologies,
educational activities जावं, residents, everyone needs it. This is the need of the hour and it's the most important department. आज जेन्ना हे तुमचें budgetary allocation is almost about 4,000 crores for the infrastructure in the state. पूण स्पीकर सर हुई ना हुई म्हाका दिसता जेन्ना इलेक्शन दक्षिण गोंयचे लोकसभाचे आनी उत्तर गोंयचे जे पार्लिमेंटरी इलेक्शन जालें त्या वेळार ह्या सरकारान एक प्रयत्न केलो की कॉमन मॅनाचो हे बॅकबोन हिट करपाक, जेन्ना हांव म्हणटा हिट करपाक, वेटूय वाडयलें आनी पावर हायकूय केलो इमिजिएटली आफ्टर द इलेक्शन रिजल्ट. आनीक जे रिवायज टॅरिफ केलें स्पीकर सर डॉमेस्टीक नॉन कमर्शियल आनी हांकां हे कंज्युमरांक जे 0 to 100 units was increased from 1.75 to 1.90 per unit. LT domestic who paid 1.75 per unit by using up to 100 units हांकां saw a hike of 1.88 but finally settled by jerk to be 1.90. आणि साधारण 3.5% स्पीकर सर हे हायक वॉज इनक्रीज्ड. Although the department had made a profit, जेन्ना म्हाका दिसता हे जकाचे जेन्ना एक मीटिंग जाली ऑब्जेक्शन फायल करपाक, वी वर देर, आवर पार्टी वॉज देर, आवर MLAs वर देर, वी रिप्रेझेंटेड दॅट दीस हॅज टू बी स्टॉप्ड. पण हुई ना हुई म्हाका दिसता स्पीकर सर दीस ग्रेट पावर इलेक्ट्रिसिटी बिल हुई ना हुई कॉमन मॅनाक आज you have put misery to the household of these household consumers. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I would like to move a motion to extend the duration of sitting of House by 1 hour. Sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. Ayes have it, ayes have it. Duration of sitting of the House extended by 1 hour. Because sir, Honorable Minister should understand that the consumers today should not pay for the inefficiency of the power department. हांव कित्याक सांगता? Because जे huge losses पडे हा power theft and power pilferage गेले ते विधानसभेन आमी मांडलोले आनीक थोडे आमकां एक्सक्यूज दिले सब जुडिस मॅटर आहा, बट इफ यू लूक आय हॅव गॉट द एक्झॅक्ट फिगर्स. हुई ना हुई द डिपार्टमेंट हॅज फेल्ड एंड आय बिलीव यू हॅव टू यूज टेक्नॉलॉजी टू प्लग दीस लॉसीस. बिकॉज जेन्ना रिजन तुमी दिलें की जग हॅज तेमी सांगेल दे रेकमेंडेड इट 2020नूय जगान रेकमेंड केलें बट द गव्हर्मेंट अब्सॉर्ब्ड these losses. So it is basically very, very clear जे power dues or errors of the departments or corporate जे power guzzler आहे, actual power guzzlers and industries हुई ना हुई तुम्ही fail झालेले आहे. Power theft is another very, very important issue and म्हाका दिसता this cannot happen without engineers being together. तुगेलो जो chief engineer हा is one of the most efficient Goan officers and he also has a vision, and I believe that with your experience and his expertise there's a lot that can be done in Goa, and I believe he is very helpful to everyone. आणि आज गोंयकार म्हणून तेका एक विजन जे आहा तुगेलें विजन जर ते सारकें जाल्यार म्हाका दिसता हुंय ना हुंय ही सुविधा इम्प्रोवायज करपाक तुमी मुखार सरपाक जाय. स्पीकर सर, the important point is jenna departmentache irresponsibly in working towards getting these errors and whatever I believe je accountability hui na hui fail zaleli ha with the department, and if they continue, if you are continually, because it is a department mistake, continue kelar a officer will not improve. Because hinterland tourism ache jenna uloyतना आमी टुरिजमाचे जे गोवा बियॉन्ड बीचीस म्हजो कन्सेप्ट आसा सरकाराचो. टुडे हिंटरलँड टुरिजम देर इज एब्सोल्युटली अ लॉट ऑफ पावर फ्लक्च्युएशन. हिंगा सांगेचो आमदार आहा, जेन्ना सांगेच्या गांवांत आय थिंक अ लॉट ऑफ द लोकल्स दे वर इरिटेटेड
चोयल्यार तुगेल्या भागांत म्हाका दिसता फ्लक्च्युएशनाची प्रॉब्लम आहा लॉट ऑफ सर्जीस transformers are overloaded. I believe that there is an erratic power supply and this because of हुई ना हुई म्हाका दिसता मंत्रीन हें चेंज करपाक जाय. अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचो प्रयत्न आहा दुबावना बरो आहा बट टायम बाउंड मॅनरान जावपाक जाय आनी टायम बाउंड मॅनरान जे रस्त्याचो जो आतां मोठो प्रश्न म्हणटाय तो रस्त्याचो जेन्ना प्रश्न आमी उलयताय आतां कुंकोळचे मुगे एक एग्जाम्पल दिता फ्रॉम कुंकोलीम सगळे जाग्यार गेला फातोर्डा गेला मडगांव गेला बाळ्ळी गेला शेल्डें गेला थिंगच्यान जो रस्तो पॉट फोंडिला ऑलमोस्ट 4-5 crores रस्तो केल्ले जस्ट 1 year बॅक नो प्रॉपर प्लॅनिंग एब्सोल्युटली नो परमिशन्स टेकन फ्रॉम PWD आख्खे फोंड तूं इनॉग्रेशना येयलो तुवें म्हूण लोकांक पासेंस काडपा एशको पासेंस काड तेंगे कोण गेलो कोणाक हें जालें इतलें सारकें बॅड थिंग नो कोऑर्डिनेशन सो द डिपार्टमेंट आय बिलीव I also tried to coordinate with the department, electricity, WRD, PWD. But haphazardly, हे काम बेगी करपा जाय म्हणून केला सगळे चोयल्या सगळे फोंड पयले व्हड दिसताले आतां सारके बायंच भाशे फोंड दिसताय and it was so dangerous and I think it is like a criminal offense and this जे contractor आहाय who have left these potholes इंजेर FIR फायर करपा जाय तुमी. I brought it to the notice of the chief engineer आणि ताबडतोब थिंगा तें स्वेलिंग आनी कितें हें करपा तें प्रोसेस स्टार्ट जालो बट दिस इज बॅड उदो जेन्ना येयलें नो वन कुड अंडरस्टँड हांव तुका कित्याक सांगता दिस अ व्हेरी यू ऑल्सो बीन PWD मिनिस्टर यू अंडरस्टँड टुडे रोड्स दॅट वर टार्ड आर टेकन आउट मुगेलें एक विनंती की हे रस्त्याचें रिइन्स्टेटमेंट कॉन्ट्रॅक्टरान करपाक जाय वॉट एवर इज इन इज स्कोप एंड ताबडतोब PWD शूड एक्ट. Otherwise, this is it's almost like a criminal offense. Because jenna ami prashna gaillo ki about the dues to be received from the various departments and your dues today are about 539 crores. As of today, 539 crores. This is what the answer you have given. Ata tu normally zoritor कोण कॉमन मॅनान समोर ते हारी केलें ना तुगेले मनीस पयले टेम्पररी डिस्कनेक्शन काटाय तेज नंतर 15 दीस हाडल्यार तुमी पर्मनंटली हें डिस्कनेक्ट कोताय नॉर्मल सादा आम आदमी तेज नंतर तुमी रिकवर करपाक लँड रेवेन्यू कोडा अंडर हें रिकवर करपाक सोदताय आनी म्हाका दिसता हूंय ना हूंय हो प्रोसेस तुमगे जाता. आतां तुगेलो रिप्लाय वेन वॉट यू गिवन टू मी यू हॅव सेड इन लास्ट 5 years की 30,100 domestic connections have been disconnected. Dusre, Speaker Sir, 13,800 commercial connections and 506 industrial connections. And if I look at the figures of that 539 crores, what is shocking to see is commercialized only 93. Aam Aadmi gele 93 crores. Industries 213 crores. And the worst, Speaker Sir, is government agele 232 crores and major is PWD. Have you sent notices to PWD? Have you sent notices of disconnection to them? Why are they not paying and why should people suffer when government itself is not paying? Ata tui podi 3.5% aji wad kela your income will be about 85-86 crores is what you expect. You have made a profit. But why when the department itself has to pay 232 crores, out of which I believe PWD itself is 200 crores. Why have you not sent disconnection notices for them? Normal muncha, common mena tum data hai. So this is something I believe that you should practice what you preach. Please send them notices. Disconnect kor. Why common man is not have to pay for fault of the department? Speaker sir. One minute. Speaker sir, अशें जेन्ना आसता ते आमी बुक्स ऑफ अकाउंटा एडजस्टमेंट करता आनी वी हॅव ऑलरेडी मूव्ड टू द फायनान्स डिपार्टमेंट. Your reply says 200 crores have book of adjustment kon fine nothing. Your department you want to run. If you are going to do all adjustments and understandings, then why you should put the burden on the common man? No, you are asking about notices. Notices. No, I am asking when you give me a confirmation. When will you recover this money?
Yeah, took 200 crore, 230 crores is equivalent to 3 years income of this 3.5% hike. Speaker sir, म्हाका दिसता की you all have failed to recover this such huge amount from industries as well. जे power guzzlers आहे, they buy common consumers, you have absolutely failed. आणि कॉमन मॅनाचे हो बार कित्याक हें म्हाका दिसता जेन्ना आज इतलें सगळें वाडलां कोविडा नंतर वी हॅव जस्ट स्टार्टेड टू पिक अप हूंय ना हूंय this is unjustifiable. I believe that you should reclassify in your department. Anik, tourism minister is not here. I feel, honorable minister, je tourism department an, je bed and breakfast, जावं homestay. Emi जो concept kela, sogle baile. Second, third, fourth flat have been put for rent. They are doing commercial operations and using domestic connection. You will get crores of rupees of income. There is as per the policy, Speaker sir, the NOC has to be taken from you, but they are doing it on the tourism department NOC itself. You please ask for a list and please give me an answer. Please ask for a list from the tourism department of all these users. They have Goinkara policy a bed and breakfast for domestic. Thanks so. Dusre hai tenka list mark and dad notice. To get munsha dad, chifa sang dad, falya dad. You will get crores of rupees of income. Speaker sir, जो proper quality आसपाक जाय पावराचो, the whole industry is basically complaining कि a lot of organizations, they have approached us also, Verna Industrial Estate and whatever, तुवें सुविधा start केल्या, but power shutdown पड जाता, that power shutdown हुई ना हुई quality power in the entire state, because and म्हाका दिसता you need to provide them some spare transformers also, specifically in these prime industrial areas. Frequent power cuts, especially in the monsoon season. You have to see that this basically they get uninterrupted power. And that's because of the department they take pride. They take pride in the transmission and distribution losses. Normally, 7.5% you all say is what you all say. Although it is approved 10% by jug. You have to improve core figure. You have 2% aaj bhi add with your underground cabling and all these networks, because I feel that 7.5% for a small state like Goa is too high when 10% is the cap by JERC. I think you need to look and address these leakages. Try next time, we will check the percentage. Percentage because dusri vadata asta. Ye hui na hui maga dista ye und जावपा जाय. Ye und जाल्यार लोकांक हे help जातले. Because this scheme yo hai with distribution of LED fixtures. हुई नाही ही LED fixtureची जी scheme has, because sir, ही LED fixture सगळे मतदारसंघान सगळे आमदारांक म्हाका दिसता हुई ना हुई where the pole light is not there, you all have to evenly distribute. एक साइडीन तू जाताय. I don't know, you had purchased so many. आणि ते स्टोरा जरी तर सांगले ते म्हणते ते रिपेरा दिले येल्ले नाही मग. So some accountability, PWD has given 40 crores, some accountability with actually going to the place and say that ye umke light nahi, street light nahi. Sogle mai amdarank phone matai. This is the job of a panchayat level or the councillor. But today it is sorry that people call us, and the people itself after paying such heavy prices are kept in the dark. Bunch cabling acher inga board zali odlo scam. And tu mal keso inquiry koto mu sanglole. And म्हाका दिसता तुवें संकल्प बाब रावला, म्हाका खबर ना संकल्प बाब रावला, तो दुसरो आहा तो MGB वयता म्हणून आयको येता म्हाका तेंय कोणा तेजेरूय तुवें मातशें तो न रे दुसरो तो तें मातशें तूं चोय सारकें कितें तें फ्रॉड आहा 150 crores 160 कित्याक तूं हो आहा मातशें तें कोर. Speaker sir, I believe that linemanचे today the lineman जे पडे हाय आज हे lineman पडे हाय electricity department एप्रिलांत एकलो मेलो बिचोलीच्या गांवांत आनी ऑल टुगेदर 5 have died due to electrocution last year. And your government is only making lip service, nothing apart from just nominal compensation. This needs to be improvised. And ये जे high tension power line है, I believe that you have to repair, ये सारखे repairing कोता एक safety आसपाक जाय. हेंका जे पोल तुगे हाय, as per the Supreme Court, Vijay, honorable member pointed it out. As per the Supreme Court guideline, you cannot put those boards on an electric pole. That is illegal. That is
that is not possible at all, and aesthetically also it doesn't look right, but you are not legally not allowed because it is an hindrance. तांकां ते आडकोड जाता. हें तुवें म्हाका दिसता सगळे हे पड होर्डिंग आयले, हे होर्डिंग थंय बंद करचे आनी काडचे सगळे ऑफ युअर इलेक्ट्रीक पोल. हें मागीर तुवें हांगा उतर दिवचें. देयर इज अ सुप्रीम कोर्ट जजमेंट अबाउट दॅट. स्पीकर सर, हय ते इलेक्शनां चड दिसताय. स्पीकर सर, जे जेई आहाय आज म्हाका दिसता द रिक्वायरमेंट ऑफ जेईज, जे असिस्टंट इंजिनियर आहाय ते तुगेले आर स्टील वर्किंग एज जेईज इन मोस्ट ऑफ दीस प्लेसीस, holding charges, and they are not able to do justice to AE and JE. And some officers are good, but some are arrogant. जे जितान सांगिल्लें ते राती थिंग फोन बीन मारल्यार फक्त गाडयो आनी कांय ना, मातशें घेताय टुक्को रातीचें. तें म्हाका दिसता तुवें मातशें तें सारकें वोसोन कोणा धाडून थिंगा कोण हे ऑफिसर कोण हे लायट डिपार्टमेंट, यू हॅव टू नोटिफाय. लोकां मद ना जाल्यार जायत कोफुसांव जाताय. इट्स अ नॉर्मल प्रॅक्टीस. Because जे application जाता, it is an old subject, but application should go in online mode. जायते agent पडे हाय, contractor जे apply कोताय, and they are charged सारखे in जे agent है, you need to basically get them off. Online mode core, make it digital so that corruption here gets over. Because आज हांव एक तुका मागोता की हांवें सांगिल्ले ते भाशेन जानेवारी 2024 पासून जे तुवें अंडरग्रावंड केबलिंग केलां अजून तेज रिइनस्टेटमेंट जालना. इफ यू सी वन ऑफ द रिजन्स वाय also flooding has happened or why water is accumulated in several roads is because these contractors have dumped everything in the drains. They have not even opened it, several places. And everyone is quiet, no punishment. They are think they pond gelna. And most of them are outside. You please hold them accountable, call them. Speaker sir, here coordination I believe with PWD, electricity and WRD of all the constituencies. तुम काम केला, आमचे मतदार संघानूय केला, हांवें तुका देव बरो कर म्हणला. But make sure that this people should not suffer. Speaker sir, ते linemana helmet, shoes, raincoat and equipment दी. पहिले 200 रुपया helmet दिताले हांवें केला, तुवें 1000 दिला. हें तुका हें बट ते equipment बरें दी. इतली आनी 2-3 वर्सां 27 की जालें तें मुखारच या. पूण सद्या तरी तें इक्विपमेंट मातशें हांव मागोत तुगेलें सारकें मातशें दी. स्पीकर सर, जे रेस्क्यू टीम आहाय विथ रिगार्ड्स टू द पावर सप्लाय, दे नीड टू बेसिकली जे पावर ब्रेकडावन जाता सावंडे, सांगे, काणकोण, निलेश बाब आहा आनी आमी सदांच ती एक गार्ड तेगे आहली, ही यूज टू गिव इट प्रायवेटली एंड इट इज टू हेल्प, इट इज टू कम इवन टिल कुंकोलीम. टुडे वी स्टील यूज इट. Sometimes we have to call and we use it. But Speaker sir, based on him today, I am asking the Honorable Minister, and I believe he had moved calling attention. He said that you promised him every constituency to e gaadi ditomo. You said every constituency next 15 days e gaadi crane mounted to ditomo. So he suvidha maga dista जावपाक जाय. JE जी salary aha, ही salary has to be updated at least as a PSI level. कित्याक पंचायत सेक्रेटरी पासून level 6 salary आहा. आज हे JE salary हुई ना हुई उण जाता, हें चोय सारकें मागीर काम कोतले. स्पीकर सर, 33 kV substations हे पडे हाय, you are working it to make it underground. तुगेले डिपार्टमेंटाक हांव शाबासकी दिता, कित्याक 24/7 ते काम कोताय. It is other departments don't work 24/7, but your department has to work, especially during cyclones, pandemic, कितें जावं, natural disaster, they are working. So I congratulate them for them. पूण ते फोन पड काटाय, तांकां मातशें बारीकशें सांग, बरे भाशेन तेमी लोकांक उलोवपा जाय. स्पीकर सर, अल्कोहॉल चॅक्स नॉर्मल गोंयकार सगळे टुक्को इल्ले माताय, बट म्हाका दिसता चड जे पड माताय तांकां मातशें तूं आपोय नाड. तो कुट्ट म्हणटा, तूं टुक्क म्हणटा. टूक हय टुक्को माताय ते हांव माना, तुंय माना, हांवें केन्ना मारना. स्पीकर सर, बट हें हय तुंय माना. एकटो कुट्ट म्हणटा, एकटो टुक्क म्हणटा. हय तो सारको आमीक मर तुगेलो. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हुंय ना हुंय द लायफ, a lot of lives are getting disturbed. Maybe the chief could call them and some counseling and something and identify this stuff. Speaker sir, जे म्हाका दिसता legal cell तुगेले एक आसपाक जाय. टू a lot of people also, consumer जे attack koda for verbally and physically the staff also, so you should have a legal cell.
फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान झाड कापपाक ते सदां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हणटा परमिशन ना. इट्स अ कॉमन थिंग. Then they have to go to collector. Pruning of normal trees. Basically, when the monsoon starts, this problem starts. And you can eradicate this if you identify dangerous trees, take permissions from the forest department. Your department cannot cut trees. So make sure there is some nodal agency, some mechanism so that the common people do not suffer. Speaker sir, Tanmarachi येता कित्याक when you were in the opposition to gain statement to Herald, you were also opposing it. No, I brought the paper. I will show you. No. Speaker sir, I would just want you to listen and understand. Speaker sir, let me very clear. I said I am opposing the original alignment. आणि ओरिजिनल अलाइनमेंटा शिवाय दुसरी अलाइनमेंट जी सुपाच्यान आयल्या ती घे म्हणून आणि सुप्रीम कोर्ट एग्रीड ऑन इट. Speaker sir, हांव तुका एक एग्जांपल सांगता हेजेर तुवें म्हाका सांगचें. 400 kV for to get double circuit आहा. This comes from Kolhapur to Kolwale, एक लायन. दुसरी तुगेली 220 kV ची पड लायन आहा. It comes from Tilari Mahalakshmi to Amona. दुसरी. तिसरी आंबेवाडी टू शेल्डे 220 kV. चौथी जे you normally don't use from Ambewadi to Ponda. This is the spare one. आणि एक 110 kV line that is defunct. It's because we have a setup of one defunct line and one which is not used. I believe this can be harnessed and if required, rather than pulling another line in Tanmar. It's because existing lines can get over 2,000 megawatts of power to Goa. And it's because if you strengthen your line additionally, you can get it up to 2,400. So, three times with the existing setup you can work. Because म्हाका दिसता सकाळी we spoke about in detail about what happened in Wayanad. आणि हे जेन्ना इकॉलॉजी आणि सेन्सिटिव्ह एरिया इतली झाड तुम्ही कापपा सोदता, this is a very, very serious issue. This is something, if you all can strengthen, I believe that you should look into it. Goa does not need Tanmar transmission, according to me, because to meet its power requirement. I repeat that Goa does not need Tanmar. 2,400 megawatt pasun, if you upgrade the line, you can do it. Because म्हाका दिसता की 38th and 39th meeting जी जाली 2015 त्या टायमाक maybe you were PWD minister. There were 8 alternatives proposed. And when 8 alternatives were proposed, the power grid or the government of India undertaking had suggested an alternate route. We should relook at these alternatives because Karnataka government itself has rejected Goa Tanmar power project. This is another warning for us. And yeah, warning म्हाका दिसता we need to have a look. We cannot afford to be stubborn. Western Ghats पड आज पड उलयले. This is one of the most oldest ecosystem, much older than the Himalayan mountains as well. आणि जे दोतोर गाडगील आज हांव तेगेलो इंटरव्यू चोयतालो NDTVचे, is very clear about Goa. Rajdeep Sardesai asked him about Goa. He said very clearly that basically a fragile fragmentation of forest and this will cause irreversible damage for generations to come. Recommendations of Supreme Court as well have told you to appoint CEC. So I believe that you can do without pulling those lines. Because आता जे LAQ 157 मुगेर आहले about 15 July 2024. And I had asked about the government that you have basically failed to maintain power distribution and transmission, to maintain. Kidak Uttar Jena Dila, 5 years you are saying that the power losses and distribution and reduced Kurpak, you spent 1,854 crores. Last time in the session you said that post-liberation, you are the first minister to revamp the AM. But 1,854 crores for what it was used, if you are the first. We can see that it is happening. But where was this used? आपण खबर ना म्हणा तुगेलो आन्सर हो LAQ 157. Because म्हाका दिसता still there are power failures, still there are power disruptions, still continue. Because death due to electrocution. At 18 July, I had asked you a reply and you said that 55 government servants have died
on duty from 2019 till date. This is a big number. Anik 31 animals died due to electrocution. Ata I ek specific tuko maglole te tum bayrodoite. Specific kit maglo tuko hai. Whether give year-wise details of fatal accidents, human loss, major accidents causing serious injuries to staff of electricity department, citizens due to electrocution, cable, underground, short circuit. Ye column bayrodele. Data dilna. This shows that the power department is hiding something and you all don't want to reveal the numbers. There is no use otherwise. You all have thrown out this. I was just checking the data. Because I believe je manpower to gelo jo aha, basically LAQ 144 and Annexure 4, 179 vacancies are pending. When will you fill this? Amche constituency je एक आम्ही एक तुका एक फायल येयल्या की टू शिफ्ट दी ऑफिस टू द न्यू म्युनिसिपल बिल्डिंग ती पेंडींग आहा अंडरग्राउंड केबलिंग आमगेले तुवें गेले ते वर्साकूच मू सांगलोलें चांदोरच्या नांबावलीम तेंय पेंडींग आहा स्पीकर सर आतां हांव मागोतां की बेजिकली आय फील जेन्ना इलेक्ट्रिसिटीची हेजी उलयतना की सगळे मतदारसंघान अंडरग्राउंड केबलिंग जाता पूण ते फंड पुरोवपाचे आनी कितें रस्ते सारकी बिकट परिस्थिती आहा आय थिंक चीफ मिनिस्टर एंड यू शूड सीट टुगेदर and give us a estimate zalay kitleo reinstatemenटाचे but if that is not put in place हुई ना हुई आमी your idea Sandor to kide Shandor and Girdolim underground cabling आणि एक Ambavlim speaker sir speaking on non-conventional energy I believe this is something most of our colleagues have spoken about it I will not speak in detail but जे तुगेली एक scheme आहा for irrigation purpose to solar pump दिता power plant for SC/ST households, free solar lights for all SC/ST inhabited for public use. As AMC तुवें करपाक जाय provision ना but if in case you go for it you have to make sure that annual maintenance contract is done of all these things. Speaker sir, yes solar pump, solar roof, as maintenance जरी तर जायना this is the biggest part of what you need to look in. Speaker sir, आज जे प्रधानमंत्रीन एक घोषणा केल्ली ती घोषणाक तुमी गोवा वॉज गिवन अ टार्गेट ऑफ 358 megawatts by 2022 to achieve the national cumulative target of the country's 175 gigawatts commitment to the world. So Goa's commitment was 358. 158 Allah, but 175 gigawatts was of the country. And that Goa could have achieved this because, but you have achieved only 61 megawatts as of July. And speaker sir, 1,388 number of solar installations and the capacity of 61.5 megawatts. But hui na hui je cumulative je generation together is 156 MU. I had just asked about je tum sangta sogle building is जावपाक जाय. हे solar हे जावपाक जाय. हिंगाय जावपाक जाय. हे assembly complex. Speaker sir, आज I had asked that the number of governments where solar top panels have been installed to generate solar power for from 2020 till date. Your answer is only 22 buildings. Anta, why is this progress so slow? What is the reason? Or are you say तूं मातशें हें जालो कित्याक आज सद्या सगळे कोसडोवपा आहाय सगळी बिल्डींग आतां रूफ टॉप तुगे सोलरान घाले आनी कोसडो तेंय सांग सेफ नाय काय मो स्ट्रक्चरल ऑडिट केलें ना तेच लागून तूं हें घालूंक सोदना कित्याक घालूंक सोदना हें तुवें हांगा सांगचें बिकॉज अर्लियर इयर यू सेड 43 buildings वर दीस इयर यू हॅव सेड 22 आमची गोल्ड बिल्डिंगेक आयलो हा तें सांगलो तुका थिंग गोयरांव जालो मो तेसो आहा एक वर्स जालें हांवें गेले त्या वर्सा सांगलो तुका तोच गोयरांव कनेक्ट केलो ना म्हाका दिसता हूंय ना हूंय तुमी हेजेर लक्ष घालपाक जाय स्पीकर सर EV infrastructure, JMI, I had put an LAQ that you all are promoting electric vehicles and infrastructure, but तुम्ही सांगला 38 stations, 38 charging stations आहे म्हणून. This is the same answer you all gave last time. So not a single has been increased. Because how will people get motivated to buy an EV vehicle due to lack infrastructure? In a local electric vehicle किती आटले? Because sir, तुम रिप्लाय दिल्या 30 न्यू लोकेशनान तुमी घालपाक सोदता म्हूण सो वेन वील द वर्क कमेन्स हें तुमी आमकां सांगपाक जाय
आनी कितले एप्लिकेशन आर रिसिव्ड की हाऊ मेनी आर क्लियर्ड I believe it is hardly 10%, 7.8% of the application. Will you clear it? Is there any budgetary provision made for you to clear it? तुवें आमकां सांगचें. Solar city of Penjimu तुवें तूं पट करूं सोदिता. Solar city. Speaker sir, जी solar city of Panji has been identified as a solar city by Ministry of New and Renewable Energy, MNRE. And you are saying you are preparing a master plan. Sorry to say, but Panji today is a flooding city. ती solar city and जातली मो कांयच गॅरंट ना. हें तुवें केन्ना जातली हें solar city हें तुवें हांगा सांगचें. स्पीकर सर, मिनिस्टर जो आहा सिनियर हांव चोयता ताका कितें बरें काम करता आसता तो बरें करून चिंतता. म्हाका दिसता कितें न्हू ताका कितें ना कितें मेळ्ळी हां देखून तो करूं सोदना. ओ कित्याक कोणा तुवें सांगचें. ती बिल्डींग बी पडटली काय म्हूण तुवें सांगचें. स्पीकर सर, solar potential of Penjim city is 20.73 megawatts as per what is the answer given to us. But hui na hui, with just 22 buildings, put together, only 3 in Penjim, that is Postal Department Pato, GEDA and Government Polytechnic. I do not understand what is the feasibility of this report, whether it is feasible or no, or is this just another Ladu Ankani Ladu Dillo Kamo. Speaker sir, last, tujhe a question to you. Sir, these two next section are about green cess. What I No, can do? Speaker sir, ये I LQ गाइले 29 July 2024, and as per notification of 24th May 2013, there is a notification. At that time, you were PWD minister. Government was supposed to appoint a nodal person as per that notification or competent authority under the Green Cess Act for performing various duties regarding collection of green cess. Do you have a nodal person till today? Have you appointed? Tu yang sangche. Tu customer sangta pade, the customer data medpa jamu. Do you have a data, Speaker sir? If not, why was it not done for 11 years? Ikra orsa jali, no nodal officer, Speaker sir, has been appointed. I charge that the government has not even assessed the quantum of substance and products that are coming in under this act. Muko, I was looking at the gazette. You all have not acted. Who is responsible for this? Because High Court patu subjudice monaka. I want the order genela kich. High Court has removed all restrictions of the green cess. I'll give it to you. Because I want to know what is the current outstanding amount which is pending as on date, and when will this amount be recovered? When will this amount be recovered? You are talking about a renewable project. I believe renewable energy to me, J, Nylon 66 or several other lands. You can put a 250 megawatt power thing there for the state. Today we are depending on the grid supply, and the voltage is not as powerful as it is required. तूं म्हाका दिसता हें तूं कोर तुगे. I believe this is a very, very important thing. तूं म्हाका दिसता स्पीकर सर, मुखेल मंत्री येयला, हांवें सांगलें सुरवातेक तो पावर मिनिस्टर पावरफूल म्हूण तुगेलो. पावरा रावपाक आनी खूंय आसपाक आज शिमेर आहा सद्या, बट सारको इज अ टॅलंटेड फेलो एंड आय गिव हिम क्रेडीट फॉर दॅट. हाल म्हाका दिसता तुवें बारीक लक्ष घालपाक, म्हणजे पावरा आसपाक आनी पावरा भायर सरपाक, केन्ना भायर सरपाक तेंय कळटा ताका. सो इट इज एन आर्ट. सो म्हाका दिसता हेजेर हांव बंद कोता बिकॉज मागता मंत्रीन हे आन्सर आमकां दिवचें म्हूण. थँक्यू स्पीकर. Minister. सुवाती मातशे आज जे 2 डिमांड मांडल्या ताका सपोर्ट दिवपाक हांव उबो आसा, आनी जी कट मोशन आसा ताका ओपोज करपाक हांव उबो आसा. सुरवातीच्या हातूंत काही आमदार 25 वर्सांचेर उलयले आनी पावरफूल पावर मिनिस्टर म्हणून दिले. समर्थ रामदास स्वामीचो ताजो भक्त आसता तो सदांच ताजें संगोपन करता, तो कोणाक भिना. आनी त्या खातीर हांव 2 श्लोक आयकयता तुमकां. अर्थ जाय जाल्यार मागीर
तुमी डिमांड करा, मागीर सांगपाचो काय ना तो. युरिकूच सांगता पडटलो. मना श्रेष्ठ बारिष्ट जीवी धरावे, मना बोलणे नीच शोषित जावे, स्वयं सर्वदा नम्र वाचे वदावे, मना सर्व लोका सिरे निवावे, तेहे त्यागिता कीर्ती मागे उरावी, मना सज्जना हेची क्रिया धरावी, मना चंदनाचे परी त्या झिजावे, परी अंतरी सज्जना नीव बावे. दुसऱ्यान जर कितेंय उलयलो जाल्यार पयलीं म्हणजे राग येवपा जायना. दुसऱ्याक कित्याय कितें केन्नाच उलोवपा जायना आनी दुसऱ्याक अंडर एस्टिमेट केन्नाच करपा जायना. प्रेज केला आपले प्रेज केला मरे, अंडर एस्टिमेट आपलें जें काम आसा तें संकट जरी तुजेर आयलें तरी तूं हालपा जायना. संकटां खूब येता. दिसा 4 म्हयने आसतो येत. कोणी अपशब्द वापरले तरी ताका अपशब्दान आन्सर दिवपाक जाय अशें नासता. ते अपशब्द फुलां म्हणून घेवपाचे आनी जे होम मिनिस्टर करता तो केन्ना फाटीं पडना. दुसरी आयुष्यभर अशी गोष्टी कर की तुज्या मरणा नंतर सुद्दां तुजी सुकिर्ती गाजत रावची. अशें कोन्नाका की तूं कित्याय कितें करून मेल्या नंतर तुका कोण पळोवचें सुद्दां ना अशें. चंदन चंदन म्हणजे कितें जाणा न्हू? चंदन गंध लायतात तो. गंध. चंदन ज्या तरेन स्वता झिजून दुसऱ्याक सुगंध दिता त्या प्रमाणे तुजें कल्चर आनी तूं आसचो. तुवें कोणाचें नुकसान जावपा खातीर तें करचें न्हय. तुजी कृत्यां तुजें वर्तन तें सज्जन आसचें आनी तें लोकांक संतोष म्हणजे आनंद देणारें आसचें असो अर्थ आसा. हें कोणाक एकट्याक काय सगळ्यांक? सगळ्यांक. हें एकट्याक न्हय, हें समर्थ रामदास स्वामीचें हें आसा आनी त्या प्रमाणे जो माणूस बिहेव करता तो केन्नाच फाटीं पडना. मंत्री आनी उत्तर आनी नाका तांकां पुरो. स्पीकर सर, मंत्रीन सारकी एक कविता सांगल्या पूण तेणें डिनाय केला हुंयच्या आसतो तो. कविता न्ही, कितें कविता न्हू ती. तुकाय लागता, सगळ्यांक लागता, तुकाय लागता. शॉक केदो मेळटो कांय सांगो जायना. म्हाकाय लागता तुमकांय लागता. आनीकूय आसा, तुमकां जाय जाल्यार पुस्तक दिता वाचा. वेंदीक म्हाजे कडेन आहा तें. वेंदीक दी. अर्थाश सो ते मातशें आज लाडू धाडले तांकां. आज खूब आमदारांनी विविध विशयाचेर उलयता आसतनाच विविध गोश्टी जावपाक जाय अशें नमूद केलां. खूब जाणांनी प्रेमच केलो. आमचो वेलीमचो आमदारान मातशें हरशीं ताणें म्हाका सांगपाक जाय आशिल्लें. तुवें म्हाका सांगूं ना तें. म्हाका सांगूं ना. आय डोंट नो वेदर यू हॅव टोल्ड टू एनीबडी. अदरवायज आय वूड हॅव डन युअर वर्क 100%. जो इंजिनियर तुका त्रास दिता आनी स्पेशली MLAs किंवा आनी कोणी तो मागीर कोणाचो आसूं, काम इज इम्पॉर्टंट. हांवें आतां श्लोक त्या खातीर वाचलो. कितें तुवें म्हाका सांगूं ना, सो तुवें जरी सांगूं ना आतां हांव करतलो. तेंय तुका सांगना विथ द हेल्प ऑफ चीफ मिनिस्टर. कारण फायनान्स खाली फायल ताचे कडेन वतली. सगळ्यांत पयलीं डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव चड उलोवचो ना. शक्यतो इमिजिएट करपाची हें करता न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर.
गोंयांत रिन्युएबल एनर्जी सादारण 216 चालू जाली, पूण ज्या तरेन तिका सपोर्ट अजून आमकां स्टाफ सुद्दां आमी घेवना. ऑफिस जें चलता तें आसा ते स्टाफार आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या स्टाफा मार्फत हें ऑफिस चलयता. आनी जे म्हज्या स्टाफ ऑफिसांत जे एक्स्ट्रा स्टाफ आसा तेय स्टाफ आमी तातूंत बसयल्या. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट इज जी रूफ टॉप सोलर प्रोग्राम इन द स्टेट ऑफ गोवा. ह्या हेतून जवळ जवळ 2023-2026 हे पर्यंत आमकां भरपूर काम करपाक जाय. टोटल एनहान्स सबसिडी जी आसा ती आमी ऑलरेडी दिवपाक चालू केली. एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट, कॉमर्शियल आनी इंडस्ट्रियल एंड अदर एस्टाब्लिशमेंट जे आसा ती ह्या सगळ्या हेतूंत येता. सबसिडी जी रेजिडेन्शियल कंज्युमरां आसा ती 50% फॉर द फर्स्ट 10 kW, 10% बिहायंड 10 kW and up to 30 kW. The subsidy for commercial, industrial and other establishment is 20% up to 90 kW of the sanction load. The subsidy is over and above the central financial assistance provided by the Government of India to the eligible consumers. As a result of this subsidy scheme, ही जवळजवळ 875 हाऊसेस आज बसून घेतले आणि टोटल approximate installed capacity as on today is 46.20 megawatt. The subsidy dispersed till date is 7.06 crores. दूसरे आसा solar energy generation in the state. The total number of connections in the state of Goa as on 36/24 is 1,387. And the total solar capacity installed is 61.7 megawatt MWP. Total solar generation in the state is 69.35 million units for 22-23 and 19.20 million units for 24-25 up to 36-24. Total solar surplus settlement amount paid to solar prosumers जे बाब विजयान काडिल्ले ते 2022-23 is rupees 43.84 lakhs and 432 beneficiaries, and for 23-24 is 57.34 lakhs for 578 beneficiaries. म्हणून ही जी 2024-25 पर्यंत 23-24 पर्यंत आमी क्लियर आसा. PM दुसरी तिसरी स्कीम जी आसा ती PM सूर्याघर मुफ्त बिजली योजना ही 13 फेब्रुवारी 2024 ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया तांणी ही केली. This program is an outlay of 75,021 crores, aims to light up 1 crore households by providing up to 300 units of electricity through rooftop solar every month. Under this scheme, central financial assistance is provided for installation of solar plant on residential rooftops up to a capacity of 3 kW with a ceiling of rupees 78,000. The national portal is integrated with Goa Solar Portal for easy and speeding up of the processing of application and release of the subsidy. The PM Suryaghar mobile app is also available to facilitate consumers. In addition, state government has already implemented the automatic technical feasibility study waiver in respect of rooftop solar PV application up to 10 kW capacity. Tisri important goes is state government has also allowed to providing single-phase inverter instead of three-phase inverters for installation with inverter capacity of 5 kW or below in case of three-phase prosumers for the grid-connected rooftop solar PV system. State government is also in the process of according automatic
load enhancement up to 10 kW for RTS installation wherein the sanctioned load of the state consumer is less than the rooftop solar capacity proposed. The total application as on today what we received is 3,727. Feasibility approval approved is 3,489. Total number installed is 124. Total capacity installed is 1.16 megawatt. State subsidy release is 25.16 lakhs. Central subsidy release is 12.48 lakhs. PM Kusum A, the scheme is setting of decentralized ground-mounted grid-connected solar power plants. Yeah, target of Goa is almost say about 150 megawatt. Yatut जे आम्ही जे काम केलां ते JRC यांनी रेट फायनल केला आणि हो रेट जो आसा तुमचे सुद्दां शेतकारांक सांगा कारण हे काम आतां चालू करपाक जाय. ₹4.08 पर युनिट म्हणजे इज अ गुड रेट वीच वी फार्मर्स वील गेट. म्हणजे अशें न्हय की फार्मर्सांक ते पयशे मेळचे ना. Meetings were held with farmers to discuss the technical and financial issues related to setting up of the solar plant. Power purchase agreement was sent to Honorable JERC and the Law Department, Government of Goa for approval and meeting. The PPA has been approved by the Law Department with some modification. However, the approval from the Honorable JERC is awaited. Component B, first time ह्या सरकारान अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रायम मिनिस्टर प्रमोदजी सावंत, प्रमोदजी आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोदजी सावंत आणि प्रायम मिनिस्टर आमचे नरेंद्र मोदीजी हांच्या हातूंतल्यान आमकां त्या वेळा वयले आमचे जे मंत्री आशिल्ले ते RK सिंग हांणी 900 पंप आमकां दिले आणि हे एग्रीकल्चर पंपाचें काम मोठ्या प्रमाणात आमचें चालू जालें आणि आज जवळ जवळ 300 एप्लिकेशनां आमी एप्रूव केल्लीं आसा ह्या पंपा खातीर. तुमचे सुद्दां काही शेतकरी भाव आसतले तांची एप्लिकेशनां बेगिनात बेगीन तुमी गेडा ह्या संस्थे कडेन दिवची जेणे करून तुमच्या शेतकऱ्यांक सुद्दां ही स्कीम जी आसा ती कितली बरी आसा हें कळटलें. आनी त्या खातीरूच ही जी 344 एप्लिकेशन्स आसा ती 100% सबसिडी आमी दिल्ली आसा. तातूंतली 30% ऑफ द बेंच मार्क कॉस्ट आनी स्टेट सबसिडी म्हणून 70% म्हणजे 100% फ्री सोलर पंप अप टू 7.5 हॉर्स पॉवर शेतकऱ्याक मेळटलो. कंपोनंट C जो आसा ताजें ऑलरेडी काम जालां. एक प्लांट जो कुंकळ्ळेचो आसा तो आमचो चालू जाला आनी दुसरो जो प्लांट आसा वाळपय सबस्टेशनां जोडून आसा तो येता त्या 2 म्हयन्या भितर चालू करपाचो प्रयत्न आमचो आसा. त्या शिवाय 8 मेगावॅट प्लांट जे आमकां कमी पडटा ते जवळ जवळ 11,000 पंप्स आमचे जे आसा ते आनी तांणी जर सगळ्यांनी हें घेतलें जाल्यार आमकां तें करपाक जाय. लिस्ट ऑफ रूफ सोलर PV प्लांट्स इन्स्टॉल ऑन गव्हर्मेंट एंड गव्हर्मेंट एडेड बिल्डींग. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचेर 5, गव्हर्मेंट एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट 9, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट 37 म्हणजे अरावंड 51 आणि कॅपॅसिटी इन्स्टॉल एज ऑन टुडे इज 2,500 kW. 40 TDP biomass briquette plant. 40 TDP biomass briquette plant manufacturing facility is established at Saligam, Bardez, Goa on design, build, operate, finance and transfer basis. Plant operation has started in the month of June 2000. हे सगळें पुरुच्यान चालू जाला आनी त्या खातीरूच एका वर्सान जे आमी आफ्टर ते बजेट जाले नंतर जे काही केलां तें आज तुमच्या मुखार दवरलां. Solar water heating system. Goa Energy Development Agency is implementing and producing SWHC scheme and extend the support to save energy, electricity.
The solar water heating system is a renewable energy device which substitute electricity under the scheme. The financial assistance for domestic use is 3,000 per unit for 100 and 150 LPD and rupees 6,000 per unit for 200 to 250 LPD. The number of beneficiaries as on today is 790. The installed capacity is around 1,46,100 LPD and the subsidy release till date is around 37.17 crores. Concentric solar thermal technology. म्हाका खूब आनंद जाता की ही जी टेक्नॉलॉजी आसा ती ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर क्लीन कुकिंग मुवमेंट ह्या सकल आसा आनी गोंयांत ही गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोळी आनी आमची जी म्हज्या मतदारसंघांत तपोवणी आसा पुणे हांगा इनोवेटीव सोलर बॉयलर फॉर कम्युनिटी कुकिंग अँड प्रोसेस हिटींग एप्लिकेशन अशें म्हणून चालू जाली. फ्लोटिंग सोलार अँड सोलर मेम्ब्रेन टेक्नॉलॉजीज. आतांच आमच्या ऑपोजिशन लिडरान म्हटलें की 150 मेगावॅट आनी मुखार कशें करतले काय म्हणून. आमी ऑलरेडी SJVN हॅज आयडेंटिफाय अ पोटेन्शियल ऑफ 197 मेगावॅट at the 4 water bodies in the state of Goa, that is Amthane Dam, Anjune Dam, Chapoli Dam and Salavli Dam. Our report amgan halich ayla. SJVN has also identified site at MPA Marmagoa for installation of solar floating membrane pilot project. हे जर project आमी हातांत घेतले with the help of water resource minister, जाल्यार आमचो जो 150 मेगावॅट जो आसा by 2027 इजिली कॅन बी कंप्लिटेड. इलेक्ट्रिकल व्हेकल सबसिडी. खूब जाणांनी टिका करता आसतना इलेक्ट्रिकल व्हेकलाचे सबसिडीचेर केली. ही रिलॉन्च आमी केली. 4 व्हिलरां 361 बेनिफिशरीज 911 लाख, 3 व्हिलरां 10 बेनिफिशरीज 7.8 lakhs, 2 व्हिलरां 2,128 बेनिफिट 5,86 लाख आणि टोटल 2,347 लोकांनी साधारण 15,48,04 लाख एप्रॉक्सिमेटली घेतल्या. स्कीम फॉर प्रमोशन 1 to 10 cubic meter biogas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. State provides subsidies for installation of biogas plant under the scheme biogas plant based on kitchen. Thereafter, agency is full committed to encourage setting up biogas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. GEDA's total biogas plant installed capacity is around 417 cubic meter, resulting in a carbon emission reduction of 1459.6 per year. हाजे शिवाय I am proud to say एक एग्रीमेंट जो आमी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशना कडेन केल्लो आसा आनी हो एग्रीमेंट जो आसा त्या एग्रीमेंटान डेट ऑफ आमचो MOU केला आमी IOCL 27/10/2023 ह्या साला आनी तातूंत आमी इंडियन ऑयल is desirous of expanding its renewable energy and sustainable development portfolio in the state of Goa, including solar PV projects, electrical vehicle charging facilities, plastic recycling, tree plantation, etc. Department of New and Renewable Energy, Government of Goa, in the State Department of Government of Goa, which promotes use of renewable source of energy, electrical vehicles, etc. in the state. हे एग्रीमेंट आमचो जो केला ताचेर तांचें काम चल्लां आनी हें काम जर जालें आसत जाल्यार नक्कीच जो रेशो आमी कमी पडटा तो रेशो भरून येतलो आनी त्या बद्दल दुबाव ना. सभापती महाशय, आज विविध कटमोशनां आमच्या ओपोजिशन आमदारांनी मांडल्या आनी ही कटमोशनां चडशीं म्हज्या म्हायती प्रमाणे सगळीं
आन्सर आमी केल्ली आसा. आतां ह्या हेतून जी फेल्युअर टू प्रमोट rooftop solar power, failure of the government to encourage citizens to shift to new and renewable energy, and failure to promote green energy. कट मोशन मांडटा आसतना बाब युरी एलेमान हे कट मोशन मांडलां आनी ताका हांवें ऑलरेडी आन्सर दिलां की 875 हावजहोल्ड वेर टेकन बेनिफिट्स ऑफ सेम विथ टोटल approximate installed capacity of 46.2 megawatt. The subsidies dispersed आज बसून जाल्या ती 7 कोटी रुपया आसा. दुसरे, गव्हर्मेंट हॅज लॉन्च गोवा विनामूल्य वीज येवजण 2024 to ensure zero electricity bill and free installation of residential rooftop solar power plant up to 5 kW for residential consumers consuming 400 units or less per month for each month of the last 1 year period, to whom the state of Goa will provide subsidy to achieve a target of additional 10 megawatt of residential rooftop by June 25 on first come, first served basis. दुसरे जे कट मोशन आसा ते बाब कार्लोस पेरेर, ऑनरेबल MLA, बाब विजय सरदेसाय, ऑनरेबल MLA, आणि बाब विरेश बोरकार, ऑनरेबल MLA. Failure to create and providing charging station, failure to create sufficient infrastructure for EV charging station across the expression of interest of EOI was floated for supply, installation, commissioning, operation, maintenance of electric vehicle charging station at various locations in the state of Goa under FAME 2 guidelines on design, build, operate, finance, transfer basis for 40 locations in the statewide dated 25/11/2022 under e-procurement mode. Out of 40 locations, 10 locations which were in jurisdiction of Panjim was awarded to Geo BP. Imagine Smart City Corporation has assigned Geo BP to install 30 more EV chargers along with 10 locations allotted by GEDA. Thus, Geo BP will be installing charging stations at 40 locations in the jurisdiction of Panji city. फक्त पणजेत 40 stations. As there was no response from proposal were sought from PSUs like Mahapreet, IOCL, CESL. All PSUs responded and have been allotted 10, 5, and 15 locations. The total number of 38 numbers of charging stations are functional in the state of Goa, installed by BPCL, HPCL, Tata Power, and EESL. So charging station जी 15 आसा म्हणटाले पळय ती 15 ना, त्याच्यापेक्षा कितलीशी चड आसा. आणि त्या शिवाय बाकीची जी चार्जिंग स्टेशन येतली ती मुखार येतली. डेन्सिटी ऑफ व्हेकल कमी आशिल्ल्या कारणान तुम्ही एक प्रश्न केलो की प्रत्येक इंडिविज्युअल दिवचें म्हणून, पूण कोण मुखार येना. टेंडरां जेन्ना काडली तेन्ना कोण मुखार येवना, कारण एक चार्जिंग स्टेशनां सादारण 20 लाख रुपये खर्च येता आणि डेन्सिटी ऑफ व्हेकल कमी आशिल्ल्या कारणान नोबडी कम्स फॉरवर्ड. तिसरें कट मोशन जे आसा बाब कार्लोस पेरेरा, ऑनरेबल MLA विजय सरदेसाय, युरी एलेमा. In order to promote electric vehicle adoption across the vehicle, the sale of electric vehicles from FY 21, 22, 24 is as follows. 21-22, number of vehicles registered is 50,670. Tatutli number of EVs registered is 1,816. Increase is just 3.5. हाचे वयल्यान कळटा increase कित्याक जायना, because of lot of problem. 2022 9.3% वाढ, 2023-24 जी आसा ती 12.5%, 2024-25 आसा 3.15% अप टू जून, म्हणजे अंदूच्या अर्दो हें गेलो 3.15% इन्क्रीज जाला. ही जो पर्यंत 20-25% इन्क्रीज जायना तो पर्यंत कोण मुखार चार्जिंग स्टेशनां आनी बाकीच्या खातीर मुखार सरचेना. म्हणजे गोंयचो लोक
The financial assistance provided in the revised scheme for 1st August 22 is four-wheeler साधारण 15 कोटी, फोर-व्हीलर 911 लाख, थ्री-व्हीलर 7.8 लाख, टू-व्हीलर 586 लाख. त्यानंतर परत कटमोशन जे दिलां ते फेल्युअर टू रिन्यू द solar policy. The Goa State Solar Policy 2017 was notified in December 2017. The same was amended in August 2020 and in March 2023. March 2023, latest आम्ही policy परत amend केल्या. The new policy on renewable energy is being drafted by GADA and will be put up in public domain for suggestion and comments in next month. त्यानंतर failure to meet the target of existing solar policy. The state of Goa has installed a capacity of 16 megawatt as on date against a target of 150 megawatt set by MNRE by 2022. The slow progress is attributed to the following reason. The electricity tariff in Goa is least as compared to other states. The return on investment ROI worked out at about 8 to 9. एक क्वेश्चनाक आमी तुमकां हे आन्सर दिल्लें आसा. The land is very costly and adds to the high capital cost of the project. The extended period of rainfall reduced to CUF as compared to other states, leading to lesser number of units produced in the year. त्यानंतरचे जे कट मोशन आसा the floating power plants. Government has signed, आतांच सांगलो तुमकां हांवें, government has signed MOU with Satluj Jal Vidyut Nigam, SJVN, for setting up a floating solar power plant on various dams in the state of Goa. Accordingly, SJVN has carried out site survey and carried out the DPR for the installation of about 197 megawatt solar power plant at 4 different dams in the state of Goa. त्यानंतर failure to set up solar thermal plant at Azilo and Auspicio. The integration of the solar thermal system for laundry and cooking application at Goa Medical College, Bamoli is installed and commissioned. The performance of the system is in progress. Once found satisfactory, solar thermal plant at Azilo and Auspicio will be installed. Failure to promote green hydrogen policy. GADA has tied up with Beats Pilani Goa to work on pilot proposal for submission to Ministry of New and Renewable Energy for the pilot project 10 TDP biomass 2. एक मिनिट मिनिस्टर Yes, sir. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House may be extended by 1 hour. Government has developed. No, he's Government has developed. Mistake. Launch clean energy roadmap, a state level blueprint to decarbonize all sectors. No, he Okay, has 1 hour. He has to move the motion. Yeah, I put, you all started. Those in favors may say ayes. Aye. Those in favors, those may say no. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Government of Goa has developed and launched clean energy roadmap and state level blueprint to decarbonize all sectors by 2050 at G20 and is geared up to achieve India's new zero commitment by 2070. 500 gigawatt of non-fossil energy capacity and fulfilling 50% energy requirement via RE sources by 2030. Speaker, sir, failure to set up micro hydrogen power project. तुका नाका जाय तुम्ही दिला आहे तुम्ही एकट मोशन Naga, you go ahead. You answer their issues. Speaker, sir, तांकां जर नाका Tenga naga. ताका बरें जाता
हाचो अर्थ स्पेसिफिकली आमगे ते तुवें नोट केल्ले न्हू तेजेर उत्तर दी. ते मागीर येतले न्ही. बरें मागीर कट मोशन्स हे You talk on your demands. सहजी मातशें म्हाका दिसता opposition is not interested in completing even तांणी जी कट मोशन मारल्या ताचे विशीं आयकुपा. दॅट मिन्स दे आर सॅटिस्फायड आनी त्या खातीर म्हाका दिसता स्पेसिफिकली जे मागलां तें तुवें सांगचें. ते कट मोशन्स घेतल्या. कोंकणीन जर उलयलो सुदीन जाल्यार आमकां बरें कळपाचें. कोंकणी उलय, कोंकणी बरें. तूं सारको राजभाशा आमची ही आसपा जाय म्हणटा मरे. तुवें सोमती संस्कृत उलयता, इंग्लीश उलयता, सादी कोंकणी उलयन काबार कर. ना संस्कृतान बी सांगची. मराठीन उलोव. मराठी ना, मराठी नाच. खंयची मराठी घेवन आयला हांगा? मराठी नाका म्हणटा, कोंकणी उलय म्हणटा आनी थोडे शब्द ते इंग्लिशींत आसा. सावती मातशें दुसरो डिमांड जो आसा तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. आनी खूब जाणांनी प्रेस केला सगळे कडेन. आनी प्रेस केला जाल्यार ताजेर चड उलोवपाचें ना. पूण एकूच गोश्ट सांगता, हांव दवरता जाय जाल्यार टेबलार तुमच्या मतदारसंघात ओपोजिशनांनी जे कटमोशन मांडलां तातूंत हांवें जीं कामां केल्या, वॉट एवर आय एश्युअर्ड इन द हावस फॉर लास्ट 2023-24 ताचे पेक्षा कितलेशेच चड काम हांवें ओपोजिशनाच्या मतदारसंघात केलां विथ द हेल्प ऑफ फायनान्स मिनिस्टर. सांत आंद्रे मतदारसंघात 62.52 crores बरोबर. पंचायत बाजूलो नंबर 2 वेलीम. तुवें सांगिल्लें म्हाका आपल्या हातूंत काम जावना म्हणून, पूण आय हॅव डन इट 58.55 crores. आयका ते तुज्या वेलीम आतां फुडलें करुया. बस मुखार ONGC जावं अल्दोणा 103.58 crores, कुकोलीम 75. अरे आतां उरलं तें येतलें न्ही, ह्या वर्साचें तें. आमी बजेट ह्या वर्साचें आहा. मुखायल सांगो तूं. बेणावली फातोर्डा आसा 43, केपें 36. मित्रांनो, हें काम करता आसतना पंचायत वायज म्हजे कडेन डिटेल आसा. कारण खंयचोय डिपार्टमेंट हांवें हातांत घेतल्या नंतर आय गो टू द डीप टू द पॉयंट. आनी त्या खातीरूच जेन्ना प्रत्येक गोश्ट टू द पॉयंट पळयता तेन्ना त्या हातूंत हें कमी जावंक शकना. आनी कमी जर जालें आसत जाल्यार तें बरोबर न्ही हेंय म्हाका कळटा. म्हणून तो हांवें तो समर्थ रामदास स्वामीचो श्लोक हांगा म्हटलो. तिसरी व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट आसा ती तनमार प्रोजेक्ट. बाब युरिया लेमान म्हटलें की तनमार प्रोजेक्ट हांवें अपोज केलो म्हणून. हांवें अपोज करूं ना, केन्नाच करूं ना. आय अपोज जालाच पाहिजे. हो तनमार प्रोजेक्ट तांणी जी पयली एनायनमेंट घेतलेली तिका सगळ्यांचो अपोज आशिल्लो ऑल ओवर. कित्याक थंय जी झाडांची कत्तल जाताली ती त्या खातीर जाताली. आनी त्या खातीर एक म्हाका लेख मेळ्ळो आनी तो लेख आशिल्लो एक अंडर सेक्रेटरी फायनान्स आशिल्लो. आनी ताणें एक नवप्रभाचे ही इज नाव ऑलमोस्ट से अबावट 87 years बी आसतली. आनी ताणें तो लेख नवप्रभाचेर बरयल्लो आनी तो लेख हांवें नवप्रभा वयलो वाचलो. आनी आय हॅव ब्रॉट दीस इन द आय वॉज इन द ओपोजिशन. आनी त्या आमचो तो नायक पानवेलकार काय कोण तरी आमचो जो आशिल्लो ताणें तो लोक आनी ते सगळें वाचले नंतर हांवें ताची स्टडी केली. इट टूक मी ऑलमोस्ट जवळ जवळ 20 दीस. आय वेंट टू अनमोड
अनमोडाच्यान ती लायन कशी आयली ती पळयली, सुपा अनमोड लायन आयली ती, आनी ती पळयली नंतर आय केम टू द कन्क्लुजन की त्या लायनीर पॅरल लायन घालूं शकता म्हणून, आनी ते सजेशन सुप्रीम कोर्टान जालें आनी सुप्रीम कोर्ट त्या प्रमाणे ती ऑर्डर दिली. हाजे वयल्यान एक लक्षात दवरा, स्टडी केले शिवाय ह्यो गोश्टी जावंक शकना. जश्यो म्हादेच स्टडी करताले आमी, जाले ताका जाले न्ही, आमी ऑपोजिशना आसतनाची गजाली. तुका हांव डेट दिता, तूं केन्ना सांगलां तें आनी तूं केन्ना गेल्लो तो सांग, तुका सारको धरता हांव. म्हणजे डेट तेगे हांव स्टेटमेंट वाचिता. ऑनरेबल मिनिस्टर स्टेटमेंट. Thousands of trees have already been cut down at Darbandara due to this project. The Supreme Court only saved Goa from destruction due to concerned citizens' political pressure. हांव जो गेल्लो ते सांगता. आय वेंट टू अनमोडची सुपा लायन आयल्या ती सगळी पळयली आनी ती ते मागीर चेंज जालें तें सांग. ते सायडीन गेलो चेंज जालो ते मागीर ती जावन स्टेटमेंट व्हिडिओ आहा. ते रॉंग तुजें हांगा आसा तें. वॉट एवर आय सेड इन द हावस, it is there in the house. Not in the house, you said out of the house. Out of the house. When you came in the house, you are saying different. आमी हांगा कितें उलयता First पळय, you said different, now you are saying different. आमी हांगा कितें उलयता पळय तें इम्पॉर्टंट. भायल्यान उलयता म्हणजे भायल्यान कितें लाडू दिवप. आमच्या हावसांत हांव उलयना, काडून पळया जेन्ना हांव त्या सायडीन बसतालो तेन्ना. आनी आय नेवर अपोज तनमार प्रोजेक्ट. सोड आतां एटलिस्ट तो तनमार ती कुळागरां तरी साल्वार कर तूं आमोण्या, तितले तरी उतर दी. हांव आय विल सी द. अरे तुवें म्हणलें कत्तल जाता झाडांची, हांव कुळागरां कुळागर तुजे आहा. आय विल टॉक टू CM ऑल्सो. कुळागरांतल्यान वता जाल्यार कुळागरां काबार करतात ते म्हणटा आमकां पयशे कुळागरां जाय. आय विल टॉक टू CM अबाउट दॅट. कुळागरां काबार जाता. वी आर आवर कट मोशन. म्हाका दिसता CM विल नॉट अलाव टू कट डावन द कुळागर. म्हाकाय दिसता, कारण आमचो सगळ्याचो भावनीक हें आसा तातूंत. आनी म्हाका तरी दिसता, तरी आसतना हांव चवकशी म्हाका लोकांनी सांगलां. म्हाका जी कंप्लेन आयल्या ती कुळागरांतली न्हय, ती भायली खंयची तरी परब म्हणून ताची. सो सवाजी मातशें त्या खातीर तनमार प्रोजेक्ट हो गोंयांत जाय. तो वेस्टर्न ग्रिडाच्यान फाल्यां सकाळीं जर आमकां चड मेळ्ळी आसत ती वीज आमकां जाय, कारण डिमांड आमचो जो इलेक्ट्रिसिटी आसा तो वाडत आसा. आतांच बाबलोबो उलयला की 20,000 घरां एकाच नॉर्थ सायडी येता म्हणून, विलाज आनी 20,000 घरां येता म्हणून तो उलयला. सावथा सायडीन त्या नंतर पणजी कितले येतली, आनी ही 1200 मेगावॅट जर फाल्यां सकाळीं जाली जाल्यार ती खंयच्यान हाडप हो जेन्ना प्रश्न येतलो तेन्ना सगळे तनमार प्रोजेक्टाचीच याद करतले. आनी तनमार प्रोजेक्ट वेस्टर्न ग्रिडा कडच्यान येता आसतना आमकां जो पळय दुसरी वेस्टर्न ग्रिडाची हें आसा तिचोय लाभ जातलो. आनी जें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोंयांत जालां तें खूब बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जालां. त्या खातीर नाका थंय आमी ओपोज करून अश्यो गोश्टी पासून पयस वचचें न्हय अशें म्हाका दिसता. दुसरी गोश्ट आसा ती तुमचो स्टाफाची. स्टाफ जेन्ना आसा, आतां तरी आमचें जें स्टाफ सिलेक्शन आसा थंय वतलें, पूण सांगपाक म्हाका खूब आनंद जाता की आमच्या पावर डिपार्टमेंटान कॅबिनेट डिसिजन घेवन वर्क चार्ज एस्टाब्लिशमेंट तयार केलो. आनी फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ पावर डिपार्टमेंट हें केलां. नाजाल्यार पयलीं कॉन्ट्रॅक्टर स्टाफ घेताले. एज पर एक्ट कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ नॉट परमिटेड, पूण तरी घेताले. आतां कॉन्ट्रॅक्ट मिटर रिडरांक रेगुलरायज कर मरे. मातसो राव. सो आमगे आतां हाचे फुडें वर्क चार्ज एस्टाब्लीश आनी वॉट एवर एप्रूव्ड स्टाफ, फोरमॅन इलेक्ट्रिकल, फोरमॅन सिवील, त्यानंतर लायन हेल्पर, मिटर रिडर, सुपरवायझर, शिफ्ट इन्चार्ज. आमचे कडेन शिफ्ट इन्चार्जूच नाशिल्ले. रातचे सगळे ज्युनियर इंजिनियरूच भोंवताले, फोरमॅनूच नाशिल्ले. सगळे वर्क एसिस्टंट नाशिल्ले. तूं म्हणटा रस्त्याक फोंड मारता म्हणटा, तांकां वर्क एसिस्टंट ना, सुपरवायझर ना. आज तें तयार केलां आमी. आनी मुख्यमंत्र्यान आदार दिवन कॅबिनेट एप्रुवल घेवन
हे सगळे फुडल्या म्हयन्याच्यान आमचे चालू जातले आणि त्या नंतर जो प्रॉब्लेम तुमचो जो पळय रस्ते जे इनकम्प्लीट उरल्या खडयो फोंड पडल्या हे सगळे रिपेर आपोआप जातले त्या बद्दल दुबाव ना आणि स्टाफ जो कमी पडटा पळय You will electricity department do it? You will do it or PWD? Opposition leader, मातशें कंप्लीट करपाचें. तूं कंप्लीट जातो मोठो स्पीकर सर Opposition leader, ताका कंप्लीट करपाचें. स्पीकर सर ही पॉलिसी डिसिजन बाब निलेश काब्राल जेन्ना पावर मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ही पॉलिसी डिसिजन घेतिल्लें पॉलिसी डिसिजन मातशें 2 मिनटां बस पॉलिसी डिसिजन आतां नाशिल्लें सगळ्यो जी लायटी आशिल्ल्यो तितल्योय पावर डिपार्टमेंटा कडेन घेवपाच्यो आनी जे कितें पळय अशें जी एक्झिक्युशन ऑफ रोड वर्क्स किंवा इतर आशिल्ले ते PWD दिवपाचे त्या प्रमाणे त्या वेळार तें केल्लें ताजो प्रॉब्लेम कित्याक जाता तो हांव नकळो पूण ताजेर आयक मरे बस तरी ताजेर प्रॉब्लेम सुटावो कसो करपाचो तो करता सगळ्या गेलो आहा तो म्हजोय आसा ताजोय आसा तो सगळ्यांचो आसा करता न्हय आय एश्योर्ड दॅट आय विल डू इट कितें पयशे बी सगळे पयशे कमी पडना पयशे ना अशें कांयच ना फक्त यू हॅव टू एक्ट ऑन इट पयशे नासतना पयशे कामां जाल्ले तेजी सगळ्यांत अशें त्या खातीर म्हाका दिसता स्टाफा विशीं ते उलयल्ले त्या नंतर हांवें पयरूच सांगून तुमकां एका क्वेशना आन्सर दिता प्रत्येक जे डिविजन आसा ताका एक लिफ्ट मेळटली आनी प्रत्येक सब डिविजन आसा ताका ती स्ट्रीट लायट रिपेर लिफ्ट मेळटली सो देर वोंट बी आनी विदीन 10 days आमी तें दितले आज जी आमी मशीन फॉल्ट आमचे अंडरग्रावंड केबलींग फॉल्ट काडपाचें मशीन दिता म्हणून सांगिल्लें ताचें इनॉग्रेशन आज माननीय मुख्यमंत्र्याच्या हातान जालें ती गाडी आमची आयली ऑस्ट्रेलियन टॅक्नॉलॉजी आसा ती आनी म्हाका खूब अभिमान दिसता पयली ऑस्ट्रेलियन टॅक्नॉलॉजी आमची जी सिवरेज सिस्टम हाडिल्ली पळय ती मनोहर पर्रीकराच्या अंडर हांवें हाडिल्ली आनी आज परत डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या अंडर परत ऑस्ट्रेलियन टॅक्नॉलॉजी आमची पावर डिपार्टमेंट येता हो योगायोग आसा हो सुद्दां ठरोवन करूं ना हो योगायोग हो सुद्दां समर्थान सांगलो त्या प्रमाणे आसा कितें ताका म्हणटा योगायोग प्रत्येक गोष्टी योगायोग आनी एक योगायोग सांगता योगायोग ना जेन्ना हांव पयल्या फावटी विधानसभेत आयलो पयलो जो प्रश्न हांवें विचारलो तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर उलयलो हांव पयलो प्रश्न आनी तो मॉविन गुदिन्हो वॉज दॅट टायम पावर मिनिस्टर आनी दुसरो प्रश्न विचारलो पळय पयले 99 तो PWD मिनिस्टराक विचारलो आनी तेन्ना बाब रवी नायक वॉज अ PWD मिनिस्टर काडा आनी पळया आनी त्या खातीरूच हो सगळो योगायोग आसता हो योगायोग ओगीच घडना हेंय लक्षांत दवरा त्या खातीर तुमचे कडेन मागता की जी कटमोशनां तुमी पावर डिपार्टमेंटाक मागला ताजेर तुमकां कंप्लीट करून जाय का मागीर विचारता कंप्लीट जावन दी सर मेन म्हणटा आमी सांगिल्लें पावर टॅरिफाचें बारीक मनशाक लागता तें बील मातशें देंवय म्हणून आनी हांवें ताका एक कोंकणी म्हणणें सांगिल्लें तें म्हाका पडते नाका मागीर फकाणां करून दी कंप्लीट करून दी मागीर विचारा सवादी मातशें 3 व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रश्न आसा तांचे कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब जाणांचे कॉन्स्टिट्युएन्सी तांचेच न्हय आमच्या डॉक्टर दिव्या राणे तांणी सांगलें की आमकां 12-15 दीस त्रास जालो आमचे 3 आमदारांनी सांगलें की अजून आमच्या पक्षाचो आमदार जी चारोलकरान सांगलें की आपलें काम अंडरग्रावंड केबलींग उरलां ST लायनी जे कोणाचे अंडरग्रावंड केबलींग उरलां हांव LT उलयना येता ST लायनी ताजे परत 60 कोटी रुपया प्रत्येक मतदारसंघात कशें दिवपाचें हें हांव फायनान्स मिनिस्टरा कडच्यान उलोवन तुमचे कडेन कंप्लीट करता आनी तें काम तुमकां करून दिता आनी काम करून दिता आनी तातूंत तुजें उरलां म्हाका खबर आसा हांव प्रत्येक आमदाराचें म्हटलां अमकी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून ना प्रत्येक आमदाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी तातूंत मंत्री सुद्दां येले आमदार ते पयलीं मागीर मंत्री पयलीं आमदार मागीर मंत्री सो ST लायन जी आसा ती पयलीं आमी कंप्लीट करुया आनी ज्या कडेन डेन्स वेजिटेशन आसा
ज्या कडेन डेन्स फॉरेस्ट आसा, ज्या कडेन अग्रिकल्चर हेवी आसा, ज्या कडेन टुरिजम इम्पॉर्टन्स प्लेसीस आसा, थंय आमी LT स्टार्ट करुया. कारण हे खूब मोठें काम. LT इज नॉट अ स्मॉल वर्क. लक्षात दवरा. यू रिक्वायर ऑलमोस्ट से अबाउट 30-40,000 crore ऑल ओवर गोवा करतलो जाल्यार, वीच इज नॉट पॉसिबल एट दीस स्टेज. त्या खातीर आमी जें कितें काम करता पळय तें शिस्तीत आनी सगळ्यां कडेन पाव सारकें करुया. आनी तातूंतल्यान पयलीं ST 33 kV आनी 11 kV कंप्लीट जाता तशें कंप्लीट करुया आनी त्या नंतर मुखार या. सगळ्यांत बाब प्रत्येक फावटी विजय उलयलो की ऑपोजिशन लिडर उलयलो की आमी पयशे वाडयले म्हणून. तुमी कर्नाटका रेट पळयल्या, टॅरिफ पळयलां. कर्नाटका वीज निर्मिती जाता, आमकां वीज निर्मिती जायना आसतना तांची टॅरिफ इज मोर दॅन डबल दॅन अस. अरे सिंपल आन्सर ना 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 एकदा कंप्लीट करपाचें मागीर कंप्लीट तो हेमात जाल्यार आमी मातशें आतां 200 crore पड्या. तूं उलयता, हांव उलयता सो तुवें उलयला. ना हे 200 crore PWD डिपार्टमेंट 232 ते रिकवर तूं कोतलो. Your 3.5% hike, he will give you about 85 crores. That is why you hiked on the common man. Now you have to recover about 200 crores from industries. You have to recover 232 crores from government departments and 93 from commercial. So these industries and PWD, will you send them a notice for disconnection? How you send notice to the common man? तो जे उलयता की 200 कोटी PWD बुक्स ऑफ अकाउंटांतल्यान वी हॅव ऑलरेडी मूव्ड द फायल. हें फायनान्स डिपार्टमेंटाच्यान करप आसा. आमच्या भितर आमी नोटीस दिवंक शकना. हें ताणें पयलीं लक्षांत घेवपाक जाय. विदीन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा देर इज अ रूल टू गो टू द फायनान्स डिपार्टमेंट. I know there is a rule, but will you recover or no? मागीर लोकांक ते गव्हर्मेंटा पट मिस्टेकी लागून बारीक जनतेन कित्याक पयशे हारी हें करपाचें हायक. बुक्स ऑफ अकाउंट म्हाका खबर आहा तूं जस्ट अंडरस्टँडींग तें खबर आहा स्पीकर सर. मुगे सादारण प्रश्न जेन्ना आज हायक केला आनी रिकवरी मूव जेन्ना दाखयताय ना सगळे एडजस्टमेंट करे 85 crores at 3.5% हांकां जाय. अरे 200 crores मागीर नाका. माजी मंत्री कंप्लीट करात. आयका सांगता बुक्स ऑफ अकाउंट इंडस्ट्री को हाय ते कित्याक केलें इंडस्ट्री कडेन 200 crore हाय रिकवर करपाक येता मरे ते पॉवर गजलर. आमचे जे पयशे आसा गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट हे बुक्स ऑफ अकाउंटांतल्यान ट्रान्सफर आनी हे हांव स्वता PWD मिनिस्टर आसतना आमी चालू केल्ले. मनोहर पर्रीकरांनी ही गोश्टी केल्ल्यो आनी तेन्ना फायनान्स आमचो मायकल आशिल्लो. आनी कशें मायकल हो न्ही मायकल आशिल्लो आनी आतां तें काम चालू आसा. हेंय काम जातलें. सगळे जो इंडस्ट्रीचे लेट मी कंप्लीट सगळे जे पयशे गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट आसा ते बुक्स ऑफ अकाउंटांतल्यान ट्रान्सफर जातले आनी ते आमी करून घेता. दुसरी गोश्ट अबावट इंडस्ट्री. ज्यो इंडस्ट्री आमकां पे करूं ना तांचेर आमी ऑलरेडी केजी घातल्या. केजी कितल्यो घातल्या त्यो ताणें विनेश बोरकारान 3,500 स्क्रॅप यार्ड आसा. हांव चीफ इंजिनियराक सांगता आय वील इन्क्वायर आनी आय वील सी दॅट ईच एंड एवरी मनी इज रिकवर्ड फ्रॉम स्क्रॅप यार्ड. तशें आसा जाल्यार 3,500 जर स्क्रॅप यार्डां आसा 37 आसूं कितलें आसूं वॉट एवर फिगर यू गिव न्हय. एक जे फिगर आसा डिपार्टमेंट त्याकून चड आसतली. माय चीफ इंजिनियर इज केपेबल ऑफ टेकिंग दॅम ऑन द हे. तूं डोंट वरी आमी काडुया सगळ्यांचे पयशे वाशील करुया. आतां तिसरी गोश्ट जें वाडयलां पळय तें 3.75% म्हणजे कितले पयशे जाले कितले जाले. 1 रुपया 60 पैशाचेर आयक तरी एका युनिटाचेर 1 रुपया 60 पैशाचेर 4% म्हणजे 6 पैसे. म्हाका कळटा तें 14 चौक 56 बरोबर मरे. 5.6 15 पाची 75 16 स 96 सारकें तोंडपाट आसा. गणितान बरो आशिल्लो हांव. हय सो म्हजें
इतलेच तुका म्हटलें 5 आनी 6 पयशे जर वाडले आनी थंय जर तुका चिमटो येता स्पीकर सर करूया न्ही. हां ओके ओके वील डू आमी केली ती आतां तांची उरली जाल्यार तीय करता ती जे उरलां तूं म्हणटा LTC यू वॉन्ट दॅट टू कंटिन्यू दॅम विथ ऑनरेबल मिनिस्टर मंत्री कंप्लीट करा तुम्ही. पेंडिंग एरियाज आसा पळय ती 663 करोड आसा अकॉर्डिंग टू LAQ. 663 करोड पेंडिंग एरियाज आसा आमी तेका लागून ताजेरूच उलयता हय ताजेरूच ना उलयता हे हांव टोटल सांगता तेणेन फक्त तुमकां इंडस्ट्रीचे सांगला तातूंतले जवळ जवळ सो 400. ते समज आमी हे केल्ले नाल्यार खंय ना खंय तो आयज टॅरीफ वाडयला पळय तो आमी फाटीं घेवंक शकता न्हू पण हो एरियाज तुमी पयलीं भितर रिकवर करूंक जाय 450 करोड्स आसा पळय ते विदीन द डिपार्टमेंट आसा ना ते रिकवर करूंक जाय न्हू ते जावं उलयतले डिपार्टमेंट इंडस्ट्री डॉमेस्टीक युजर सगळे आसा तितून हांव तेच तुका कळुना तें हांव कितें उलयतलें बुक्स ऑफ अकाउंट्स आमी ते फायनान्स मार्फत ट्रान्सफर करता वॉट एवर इट इज तुमी ते रिकवर करूंक जाय काय नाका विरेश बाब 5 वर्सां स्पीकर जर आतां मिनिस्टर घडोवंक सोदता तुका कळोंक ना म्हणटा म्हणजे हांव सांगता कित्याक ही 5 वर्सांचो डेटा एक बुक ऑफ रिकॉर्ड जो आसा मंत्री जाल्यार तुमचें? तो 5 वर्सां पासून मूव जायना तुमचें? हो व्हडलो प्रश्न आसा स्पीकर सर 5 वर्सांचो डेटा हो 1 वर्साचो डेटा न्हू विरेश बाब 1 वर्साचो कंप्लीट करपाक दियात पयलें कंप्लीट करपाक दियात. तेच आनी स्पीकर सर आनी माननीय मंत्री जाले तुमचें? एक लास्ट क्वेश्चन म्हाजो आमच्या सांद्रे मतदारसंघात स्टाफ शॉर्टेज आसा आतां तुमी ट्रान्सफर मारता हो व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक आमकां सामको त्रास जाता हो स्पेसिफीक तुमी एश्युरन्स दिया की ते स्टाफ दितले म्हणून कित्याक रिसंटली तुमी स्टाफ घेतल्या तरी पूण आमकां प्रॉब्लेम जाता हांवें स्टाफाचेर एश्युरन्स दिलें हांवें तुका अशें दिवं ना म्हाका एश्युरन्स दिया की हांवें ऑरेंज केला म्हाका स्टाफ जाय सगळ्याक दिलें सगळ्यांक दिले म्हणटा आमकां मेळटलें तातूंत तूंय आयलो केन्ना म्हटल्यार मेळटले पळय ऑगस्टांत आमी कामां लागता म्हणून सांगला स्टाफाचे स्टाफ येतले हय आनी मंत्री जाले कंप्लीट जालें तुमचें? अशें मातशें मागीर ट्रान्सफर मारता कट धाडटा मोशनाचे तांचे सगळे गोश्टी सांगल्या एकूच सहज मातशें तांचे एक फ्लक्च्युएशनाचेर ते उलयताले फ्लक्च्युएशनाचेर उलयता आसतना इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रत्येकान सांगलें म्हाका की ट्रान्सफॉर्मर चेंज कर ट्रान्सफॉर्मर चेंज करपाक डिपार्टमेंटाक कांय प्रॉब्लेम ना पूण ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून सुद्दां फ्लक्च्युएशन जालें जाल्यार ते ब्लेम परत डिपार्टमेंटाक दितले आज परिस्थिती अशी आसा एका वाड्यार जर एक ट्रान्सफॉर्मर आसा आनी ताजेर जर सादारण 100 कनेक्शन आसा जाल्यार त्या ओरिजिनल जो 3 kW लोड घेता तो आज तांणी 10 kW केला सो एग्जॅक्ट आमकां जर ट्रान्सफॉर्मर घालतलो जाल्यार आमकां पयलीं प्रत्येक घरांतलो लोड आमकां कळपाक जाय आनी बाब विजया विचार सर्वे कर काय म्हणून सर्वे केले बरोबर लोकांक वायट दिसता एजंट दवरले म्हणटा अशी परिस्थिती निर्माण जाता त्या खातीर म्हजें मत प्रामाणीक मत तुमकां सगळ्यांकूच की प्रत्येकान शक्यतो आपले जे कोण आसा तांकां सांगचें की तुमचो जर एग्जॅक्ट लोड आसा जाल्यार तो दिया म्हणून आनी एग्जॅक्ट लोड जेन्ना मेळटा पळय तेन्ना आमकां ट्रान्सफॉर्मर सेंटर इनक्रीज करपाक मेळटलें किंवा आनी एक घालपाक नाजाल्यार ऑन वॉट बेसीस यू वील पूट न्यू ट्रान्सफॉर्मर सर्वे केले बरोबर कितें जाता बाब विजय आनी युरी येतलो युरी सहज मातशें त्या खातीर म्हजो रिक्वेस्ट की हो लोड हांव सर्वे करपाची आय वील डू द सर्वे तुमकां जाय जाल्यार हांव सर्वे करता कारण ते प्रत्येक कारण कट मोशनाकूय तें आसा खंयचोय ट्रान्सफॉर्मर चेंज करतलो किंवा अपग्रेड करतलो किंवा आनी एक ट्रान्सफॉर्मर सेंटर घालतले जाल्यार आमकां तो लोड वी रिक्वायर्ड माननीय मंत्री कंप्लीट जालें गुड. आतां जिल्ल्या वळेरी क्रमांक 11 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 76, 86 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
ना म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वेळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 76 आनी 86 सभागृहाच्या मतदानांत घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 76, 86 मंजूर जाल्यो. सरकारी विधेयकां म्हणटात. द गोवा टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल अँड व्हॅलिडेशन बिल 2024. So I request for leave to move the motion to introduce the bill number 25 or 24, the Goa Town and Country Planning Amendment and Validation Bill 2024. प्रश्न असो आसा, द गोवा टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट अँड व्हॅलिडेशन बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Sir, I introduce the bill. द गोवा टावन अँड प्लॅनिंग कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल अँड व्हॅलिडेशन बिल 2024 सभागृहात मांडला. द गोवा क्लिनिकल एस्टॅब्लिशमेंट अँड रजिस्ट्रेशन अँड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 26 or 24, the Goa Clinical Establishment Registration Regulation Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा, द गोवा क्लिनिकल एस्टॅब्लिशमेंट रजिस्ट्रेशन अँड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Sir, I introduce the bill. द गोवा क्लिनिकल एस्टॅब्लिशमेंट रजिस्ट्रेशन अँड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडला. द गोवा म्युनिसिपालिटीज अमेंडमेंट बिल 2024. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 29 of 24, the Goa Municipalities Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा, द गोवा म्युनिसिपालिटीज अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Sir, I introduce the bill. द गोवा म्युनिसिपालिटीज अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडला. द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 32 of 2024, the City of Panjim Corporation Amendment Bill 2024. प्रश्न असा, द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडला. द गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन अँड फॅसिलिटेशन ऑफ सिंगल विंडो क्लिअरन्स अमेंडमेंट बिल 2024. माननीय मंत्री म्हणत. So I request for leave to move the motion to introduce bill number 28 of 2024, the Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा, द गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन अँड फॅसिलिटेशन ऑफ सिंगल विंडो क्लिअरन्स अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Sir, I introduce the bill. द गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन अँड फॅसिलिटेशन ऑफ सिंगल विंडो क्लिअरन्स अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडला. सरकारी विधेयकां विचारांत घेवपाची किंवा मंजुरी दिवपाची. द गोवा पंचायत राज अमेंडमेंट बिल 2024. पंचायत राज मंत्री. Sir, I request to move that bill number 24 of 2024, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां हांव विधेयक कलंबा सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो उलयतले.
एक्सप्लेन कर. स्पीकर सर, हे बिल जे इंट्रोड्यूस करता, इट इज स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स एंड रिजन्स तितून सगळे आसा. इन व्यू ऑफ एनेक्टमेंट ऑफ 3 न्यू एक्ट्स, द भारतीय न्याय संहिता 2023 सेंट्रल एक्ट 45 of 2023, न्याय, द भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 सेंट्रल एक्ट ऑफ number 46 of 2023, आणि द भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 Central Act 47 of 2023. The bill seeks to make consequent amendments to section 18(2)(19) and 239C of Goa Panchayati Raj Act 1994, Goa Act number 14 of 1994. The bill seeks to achieve the above object. सगळ्या खबर आसा, recently a new law Parliament and elect kela. So in tune with that, we also have to tune our act accordingly. That's why this bill is brought. Yes. आता विधेयक कलमबार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्तेना प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें. कलम 2 ते 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मंत्र्यान आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Because sir, I request to move that bill number 24, 2024, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न असा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें. द गोवा पंचायत राज अमेंडमेंट बिल 2024 मान्य जाला. द गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट बिल, माननीय उद्योग मंत्री विधेयक सादर करचें. Sir, I request to move that bill number 31 of 2024, the Goa Industrial Development Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. फुडें माननीय मंत्री. Speaker sir. मिनिस्टर. Yes. माननीय मिनिस्टर, तुम्ही I'm explaining no. तू आता introduce केला. Before asking for passing, I'm introducing. I'm explaining. Yes, okay. Speaker sir, statements of objects and reasons. The bill seeks to provide for amendments to the Goa Industrial Development Act 1965 to ensure greater transparency, address issues of conflict of interest, improved working of the corporation, and enhance the ease of doing business while ensuring that there is an organized and sustainable industrialization in the state of Goa. Speaker sir, जशें आमी नवीन बिलां हाडला आनी थोडे कडेन चेंजीस जावपा जाय आसल्यो, ते चेंजीस हाडपा खातीरूच फॉर ईज ऑफ डुईंग बिजनस हें बील आमी मांडटा. व्हडलो बदल कांय ना. जे आमकां खूंय कळ्ळें बदल हाडपा जाय टू फॉर द स्मूथ फंक्शनींग, मोर ट्रान्सपरन्सी एंड ईज ऑफ डुईंग बिजनस, ताका लागून हें बील आमी हाडला. Because sir, I'll just point out discrepancies. Because you have proposed to omit, first of all, on the existing clause C, section 2, you propose to omit the definition of collector from that. Number one. In subclause 5, you are replacing existing definition of engineering operation with enterprise. You're changing that to enterprise. Under clause F, you're changing that. Okay. Number 3, in subclause 6, you have proposed the word industries with the word enterprise. What is the reason for that? Speaker sir, very important is subclause 1. Clause F, inga president of small scale industries posashile amendment to section 4 that you've bought. In this president of small scale industries, and you're replacing this with president of the Goa State Industries Association. I believe small scale industries, there are many. Why you're doing this, you tell us.
Speaker sir, J sub clause 3, if you look, HH, number of directors being reduced from 3 to 2, and you are deleting the pharma representative. I feel this has to be maintained as 3. Why you are deleting this pharma guys? Speaker sir, amendment to section 28. Inga, you have proposed that under subsection 1, you are giving vast powers to corporation. This is the most, to transfer land by the acquired land acquisition for public purpose in favor of any person. In any person, first provision the first choice for extra land to be transferred in favor of the original landowner. This you are changing it to giving powers to give it to anyone. Speaker sir, if you look at amendment to 37A, and this was raised in this house several times. This, Speaker sir, sub-clause 2 padha, clause 16. Anik, in this, Speaker sir, this provision to provide safeguard to the municipalities, village panchayats which were receiving house tax. Before, I raised it during demands also. From the occupants in the industrial estates with their laws of the government, these facilities, basically, by this particular amendment to section 37A, you are allowing that the provision is to omit this particular thing, tax be meta. And an example, kunkole ki hogot lokan dohor haupacho, then tax meta tein kadai tumi. Speaker sir, this was several panchayats also, they were supposed to receive that. You are omitting this. Speaker sir, dusre, I believe, if you look at 37B also, in 37B you are deleting 46, authority of prosecution, composition of opposition by offences by corporation, offences by companies. So what is the need? Speaker sir, according to me, this has to be sent to the select committee because basically if you look at this, another one, you are also clause 26, providing corporation officer for custodian of this. And this is a non-government officer. So basically, I feel that this is not in the interest. This has to be sent to the select committee. Speaker sir, clause 2(1) to amenity म्हणटा तें उतर road is being proposed to be replaced by means of access. Why is the idea? Why are you against the word road? What is the issue with road? Why are you replacing road with means of access? Speaker sir, is it because you can't maintain the roads? Or is there somebody who doesn't have a road access and you are trying to get a backdoor and this by saying this is access to their plot? Tashe karun to adung sotta. Speaker sir, secondly, you are talking of the word enterprise. Now what is this enterprise? Now this enterprise is in new definition, industry, commercial and utility. But clearly, who knows to read between the lines, you are trying to get warehousing. Warehousing is not creating jobs. Warehousing is only occupying space. Third, Speaker sir, you are trying to remove Goa's small-scale industries and replacing with Goa State Industries Association. Who is going to be the voice of the small industry? Speaker sir, then you are in clause 3(1)(3), you are trying to reduce the number of experts from field of food processing, agriculture, biotechnology and pharma into 2 members. And pharma is to be replaced by any industry. I don't understand why is this. What is the logic behind this? Speaker sir, if you want to, and one of the conflict of interest, directors have to disclose if relatives have interest in IDC. Emma Baoji Mare clause. Speaker sir, now there is a thing that industrial estate means any site selected by the state government where the corporation builds factories and other buildings and makes them available for any industries or class of industries. Speaker sir, ajo orth kide? Ajo orth aso jata ki any industrial area available for commercial enterprises. Mullar, you are trying to get commercial buildings in an industrial estate. This is the back door of getting this. You all are forming some sort of a PDA within the IDC. You can negate me and explain. Honorable Speaker, in respect of this bill which is before
the House for consideration, I just want to point out certain things. In section 2F, that word where everybody is confused about the word enterprise. It's not an industry, it's an enterprise. Secondly, under section 5, which is amending section 7A, then there is insertion of section 7A. I will just say, this is conflict of interest. Kenna amge panchayatin huye kono 5 member kesle interest ha zalya to disqualify jata automatically. Here you are not providing for voiding of his action. Please look at subsection 3. A contract entered into the corporation where the disclosure under subsection 1 above ought to have been made but was not made shall be voidable at the option of the corporation. If you have taken undue advantage of being present at a meeting where you have an interest, in any other case becomes void, why in this case it should be left at a discretion to negotiate to make it voidable? It should have been void straight off. He should suffer all the penalty for it. Why should he be able to enjoy the benefit? If tomorrow a judge sitting in judgment, if he has any interest in a matter, automatically the judgment is set aside. There's nothing more which can remain. Now, there's another amendment which is coming in section 6, amendment of section 8. I don't understand why this amendment is being brought, because I have taken the prints on the web from your websites, both the prints. I will just pass it. 2 for the Speaker, 1 for the Honorable Chief Minister, and 1 is for the Minister. It shows that this provision is already existing. Which one? Is convicted. Please see that clause D. The B which is there. For clause D, following clauses shall be substituted, namely, is convicted for an offense involving moral turpitude. That is already there. D. Is convicted for an offense involving moral turpitude. And the same words are there. He shall cease to be a director. The wordings are already there. There's no need of amending this. I don't understand how it was brought in. And the other thing is, in clause C, the provision was there in the act, principal act. If you don't attend meetings 3 consecutive months, then 3 times, that now you're wanting to delete. If you have no interest and you can't keep coming like a visitor or a guest, if you don't turn up, please go home. Why should you allow this person to keep coming suddenly when he desires, when he doesn't want? Next is section 10. Please look at section 10. I want you to turn over the page at page 8. Subsection 2. While exercising power conferred by subsection 1, the corporation or the authorized person shall cause as little damage as possible to the property of the industrial area. Compensation to all persons who have sustained any damage as a consequence of the exercise of such power as aforesaid shall be paid in proportion to the damage so caused by the corporation in case of the authorized person by the state government. This is where you are talking of laying pipeline infrastructure. Now, if at all there's a damage to a property, always a compensation is worked out under the Land Acquisition Act. What will be the damage? It's very vague over here, and how the damage to be computed. Now look at section 14B, which is on the next page, page 9. Powers of entry and inspection. This is very, very objectionable, and I will point out why. Any officer of the corporation and or any person authorized by the corporation in this behalf may enter upon into any premise, please this word, any premise with or without assistance or workmen for the purpose of and doing all this. He can dig into your property and all. Any premises means what? Where is the premise? You will enter my land, you will enter my house, and you will carry out surveys. You may have intended one thing, but what you have written here is different. You are entering, you will first conduct survey, and then you will decide, I want this land. How can you do this? I can understand you say in an industrial area, but you're not said that. Now please look at section 28, amendment to section 28 at page 11.
subsection 1, you want to bring this. Subject to any directions given by the state government under this act, the corporation may dispose of any land acquired by the state government and transferred to it with or without undertaking or carrying out any development thereon. That means you are going to simply acquire land and give it in a platter to somebody. It can be for real estate, it can be for anything, subject to any conditions. That means you're opening the doors. By the back door, you're going to allow real estate to flourish, or maybe something not connected with the industry, because it is with or without. You may not even develop the plot, you just take it, so you will be used as a wire media to acquire by saying it's for industrial purposes. You will make a public declaration and you will just fritter off the land. I hope I'm making this clear. Now, coming to page 19, section 38D. No compensation shall be claimable by any person for any damage or loss which he may sustain in consequence of any order of the corporation made under this chapter. That means you get absolutely nothing for any loss or damage which you have suffered. How can it be? Even the principles of Article 300A, if you're deprived of property or any damage is caused to your land, you're bound to get compensation. And section 40, which is overleaf at page 20. In section 40 of the Principal Act, you're taking out the words by beat of drum. By beat of drum means people come to know about it. You announce it in the village or in your city. You're putting corporation's website. How guaranteed can I be that your corporation's websites are not being manipulated? I've already drawn to the attention of the Honorable Minister earlier how the website was manipulated to delete certain things which were on the website about some scam which I brought out last assembly session. And now that entire thing has disappeared from the website. How will you secure this? And then you will say that you had put it or not put, you will alter it. Anything can happen on it. Shri Indiresh Kapoor. One thing is power to levy service charges. Because, sir, under section 14C, such other services and amenities as may be provided by it, including provisions of street lighting at such rates as may be specified by the corporation. Because, sir, the electricity department has already taken street lights in industrial estate. They have given them, and they are charging the consumers, the people who are running the industry 8 paisa per unit. So how they are going to charge again? Because, sir, double charges, because, sir. So I think everything else has been brought by them. So I will not repeat. Only this thing was not brought. So I'm just bringing, because industry is being charged 8 paisa per unit for street lighting. They have been handed over, and electricity department is only maintaining. You don't have anybody else to maintain it. And then you are saying they are already being charged 8 paisa, and you are again telling that you are where okay, the corporation owner court fees, charging expenses towards roads, drainages, water supply, which PWD does not maintain in the industrial estate. But your electricity department maintains the street lights in the industrial estate, and they are charging 8 paisa already. Why are you charging them extra again, Speaker, sir? Just bring it to knowledge. Minister. Mantri. Speaker, sir, they are trying to pinpoint on the various amendments which have been brought. The intentions and the way it is brought, I would like to state here. First of all, as I said very clearly, the bill seeks to promote ease of doing business in line with the Goa Industrial Investment Board policy, which is already there of 2023. Second thing is, the bill seeks to amend the manner in which the corporation works by bringing it on par with the Companies Act 2013. We have had a very careful look. It is not that we have specially inserted in, not in tune with the Companies Act 2013. Changes to board composition. CII Goa has been given membership in board of directors of the corporation. It is compulsory to have at least one women director on the board. Therefore, that also is being changed. The bill introduces section on conflict of interest to prevent any misuse of the position by the directors of the company. Intention is very clear. In line with the measures taken to decriminalize various laws in Goa concerning business,
The bill seeks to eliminate one punitive section in the Act. The bill provides clear powers for entry and inspection of industrial premises to prevent illegalities. In this very august house, people have said that you have no powers, you cannot enter. Industry जाय ते करता भितर, हितून तो power आमकां म्हणजे enter जावपा तो केल्लो आसा. Bill provides for construction of a grievance redressal authority which can hear appeals from industries against the decision made by the corporation. दुसरें हांगा सांगिल्लें आसा रोडाचेय सांगलें. Roads are means of access, Speaker sir. Road can be kacha road, cement road, pavement. We are only providing a much broader definition. There is no other intention by calling it means of access. Dusre, industries and commercial establishments are covered under enterprises. So they are enterprises per se. Section 38D, no compensation in case of any corrective action taken against any illegalities defined under that section. This is also very clear. To 14C kita provide kela to provide solid waste management, which is not happening at present. 14B, to prevent any illegalities and encroachments, because till today, whatever illegalities were there, encroachments were there, under existing act or under the existing rules, we were just not able to do anything. I want to make one thing very clear. All this has been done with a very clear intent of ease of doing business, in tune with and on par with the Companies Act 2013. These are changes which we thought are very necessary for ease of doing business, for simplified things. If the way they are, everything, if you look from a microscope, yes, it would appear that certain other changes would be required. Laws are always dynamic according to the situation. This particular thing we have brought warranting according to the situation. We have brought in a new industrial policy. We have brought in new warehousing and logistics policy. As you are saying, no, then it will be used as a warehouse. Warehouse is considered an industry now. It is our policy. So where is the question of that it will become a warehouse? It is a policy, it is a warehousing, is an industry. So all, one minute, Ray. Speaker sir, when the intention of the government, as I have said again and again in this August House, I want Goa to ultimately develop as one of the largest logistical hub, which would require a lot of warehousing, a trading which will happen, like it has happened in Singapore, it has happened in Dubai and so many other places. Goa has the potential with 2 airports. Goa has the potential with 2 railways, Southwestern Railway, Konkan Railway. Goa has the potential with a natural port like Marmugao Harbour. Other smaller ports also can be developed. So we have to think long-term, Speaker sir, if Goa is going to sustain itself on the industrial map with ease of doing business. The intent is always very important, Speaker sir. Our intent is to simplify things, to plug the loopholes. Yes, I agree to an extent. There would always be scope for improvement in the laws, improving the regulations. We will do it at the appropriate time if it so warrants. I will not throw out of the window whatever recommendations have come. And I will do what is necessary in future as well, Speaker sir. Honorable Speaker, I want to point out one thing. I would like to first say that whenever we are opposing a bill, it's nothing personal against any minister or something. And there is definitely no doubt of good intentions when you bring an amendment or a law. But unfortunately, I think the Honorable Minister and the government is being misled on certain fundamental issues. First, I didn't understand why is the Honorable Minister talking about Companies Act. This is not a company. This is a corporation constituted under GIDC Act. And it has nothing to do with a company which you have a government company under the Companies Act. So please don't confuse one with the other. So therefore, whenever you're talking of this,
trying to tell us that you are trying to bring in an accord with the Companies Act. I think you please justify this first, because you are completely a statutory body. You're not governed by the Companies Act. You're not even registered with the Registrar of Companies. And how are you going to claim you're complying with Companies Act? Because under 37 जो सेक्शन आसा तेच्या अंडर जो इन्कम आसलो तो पंचायतीक आनी म्युनिसिपालिटीक मेळटालो, जो इंडस्ट्रीचो इन्कम आसा तो. आतां स्पीकर सर तेणें ओमीट केला म्हटल्यार ते नात म्हणटा. आनी अश्यो हांवें लास्ट टायम मिनिस्टराच्या नोटिसान हाडून दिल्लें की अशे कितलेशे हे आसा पंचायती आसा तांकां मेळत ना वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट. लोटलीम पंचायतीचो एग्जाम्पल दिल्लो. स्पीकर सर तशें समज जालें जाल्यार आमकां पंचायतीक कांयच इन्कम मेळची ना आनी म्युनिसिपालिटीक इन्कम कांयच मेळची ना. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता हें सिलेक्ट कमिटी घालपाक जाय. Reintroduce. स्पीकर सर सिलेक्ट कमिटी घालपाक जाय कित्याक पंचायतीचो म्युनिसिपालिटीचो इन्कम वयतलो. Speaker, sir, the intention has been very clearly explained. As Honorable Carlos very nicely said, that intentions are good. I will try to reintroduce the bill again on Monday. Whatever you have raised, I will try to readdress all the issues. I will try. Baba, just give me a chance to speak. Withdraw karo kot kabar. Vijay, I will reintroduce it. I will Reintroduce means withdraw the present one. No, there is no provision. There is no provision for reintroducing. You have to either withdraw. It has to be withdrawn. You withdraw it. Once there is a fault, it has to be withdrawn. Reintroduce. What are we discussing? This has come for consideration. I will bring about those amendments. Whatever you are saying, there is no scope for enterprise. Reintroduction. It has come for consideration stage. At consideration, it can be withdrawn. दिगंबर कामत सांग मरे तू कितें म्हणटा कन्सिडरेशन स्टेजाचेर रिइंट्रोड्यूस जायना. स्पीकर सर कन्सिडरेशन स्टेजाचेर रिइंट्रोड्यूस करूंक मेळना. इट हॅज टू बी विथड्रॉन. Speaker sir, as per the rules, as I know, it can be withdrawn. I am not making a prestige issue. I will withdraw and I will reintroduce it on Monday, Speaker sir. I know the rules of the House. Withdraw. Now bill is withdrawn. And he will reintroduce it on before the House. You want to ask the permission to withdraw. Bill फाटी घेवपाचे permission. एक तुमकां बिल फाटी घेवपाचे I would like to move for withdrawal of this particular bill. तांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. बिल विथड्रॉ केलें. एक मिनट. सभाघराचें कामकाज आनी 15 मिनटां वाडयता. स्पीकर सर. एक मिनट. The Indian Stamp Amendment Bill 2024 महसूल मंत्र्यांचे हातांनी मनसुयात आनी तें विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move the bill number 27 of 2024, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. I'd like to explain the bill. प्रस्ताव मान्य जालात. I'll just explain the bill. Yes. Speaker sir, the Indian Stamp Goa Amendment Ordinance 2024, Ordinance number 1 of 2024, which was promulgated by the Honorable Governor of Goa on 29/2/2024, has been published in the Official Gazette Extraordinary number 2, series number 48, dated 2 March 2024, which seeks to rationalize the stamp duty applicable on iron ore mining lease. Speaker sir, by this amendment, government is reducing the existing stamp duty rates from 15 times to 6 times on annual extraction of mining lease. Existing stamp duty rates, environment clearance quality into 15 times into period of lease. The proposed stamp duty rates, environment quality
into 6 times into period of lease. The current amendment to the stamp duty is devised extensively for the purpose of ease of doing mining business. It is observed that the stamp duty levied by other states is much lesser than in comparison to Goa state. The formula adopted for calculation of stamp duty by Goa state before the auction regime was production as per EC into 15 times and 20 years renewal. The proposed formula for calculation of stamp duty by Goa state for current auction regime is production as per EC into 6 times into 50 years of lease grant. The amendment in the stamp duty rationalizes the rate of stamp duty. However, the overall impact, overall revenue from the stamp duties remain the same. In the new regime, the successful bidder has to also pay auction premium, which is an additional revenue to the state. Speaker sir, J amendment ala existing 3A of the Indian Stamps Act 1989, and you are replacing for the words 15 times to 6 times. And into Speaker sir, the Ordinance 2024, you have reduced the stamp duty on lease agreement, which has reduced the stamp duty on the mining leases by 60%. And prior to this ordinance, the stamp duty on the mining lease was basically calculated by multiplying the environmental clearance quantity by 15. And that's because under this new ordinance, basically the stamp duty a loss per jatle. This loss will be heavy revenue loss for the government. And the ease of doing business, we are suffering a revenue loss. Now you are bringing this thing and revenue loss, I do not understand why the government is inclined towards this particular thing and favoring these leaseholders. Speaker sir, no, you are reducing it. Speaker sir, हे जरी 15 times 6 times जरी हल्ले आसत, we are taking the fixed premium, okay, which is actually at present few of mining up to the 100% of the IBM rate also. And then we are taking the 15% of the royalty, 13% of the district mineral fund, and the 2%. It's all together, it is coming much higher than the earlier. हाज्या पयलीं जो आशिल्लो हेजो स्टॅम्प ड्युटी हे पयशे येनाशिल्ले आनी डायरेक्टली जो आमी प्रिमियम घेताले इन द पर्संटेजीस हे प्रिमियमीचे पर्संटेजीस केन्ना येनाशिल्ले जेन्ना पर EC into 15 times into 20 years आशिल्ले तेन्ना ना स्टॅम्प ड्युटी घेवपाक किंवा ना रॉयल्टी घेताले फक्त but direct premium जो घेतालो तो येवनाशिल्लो. This time, for example, if giving the one mine has taken the 100%, then IBM rate into 100%, which goes to the 1,000 into 100 plus royalty plus 30% of the auction. Was his fault. It was not the fault of the government. No, I'm telling why you the are we same defending thing. them? Speaker sir, I defend Karina. I defend Karina for the ease of doing the business आणि ताच्या खातीर streamline जावपाक जाय. Speaker sir, mining व्यवस्थित चलपाक जाय म्हणून घेतलेले डिसिजन आसा आणि if comparison with the other state, Orissa, Maharashtra या बाकीच्या स्टेटीची comparison करीत जाल्यार डिसिजन ऑप्शन जाल्ले 100% मायज जाल्यार ते कोणागे गुन्यांव? It was an open system to bid. It is not after doing this, why are they being given this relief after they doing? Speaker sir, it is in comparison with the other state. Okay, हाज्यापेक्षा सुद्धा आम्ही this had to be done before so that it was neutral to antala after auction happening. Speaker sir, हो completely rationalize करपा खातीर घेतलेले decision आसा. Rationalize mines already auctioned about 9 blocks. Doing business does not get hampered. Speaker sir, दुसरे अजूनही आम्ही 50 years खातीर घेता. तर मायन्स कितली वर्सां चलतले परतूय हेतूनय खबर ना. म्हणजे पयलीं फक्त 20 वर्सां खातीर घेताले. In long term into 50 years we are taking this. Yes. Honorable Speaker, the way that this bill is bringing, where you are accepting there's going to be a notional loss of revenue, shows that you are considering the mining industry as a golden goose, which is going to lay golden eggs. Please understand, they don't do a favor. They have to pay the premium in an auction because auction has been mandated now by amendment to the MMRD Act, and it's called MDMR Act. And ease of business cannot be a mantra to allow state to lose revenue. Can the Honorable Chief Minister table on the House
the comparative charts indicating the percentages and the comparative manner in which you will succeed. I'll give. For example, the one company having the 3 MTPA into the 15 years into 20 years, and which comes to the 90 crores of rupees. If on the same way, 3 metric per ton annum into 6 into 50 years, which is again coming to the 90 CR. And again, we are getting the additional money, which is separately the stamp duty plus the royalty and everything, that will go on continue. And plus, we have the fixed percentage, which is whichever the percentage they have taken the 100%, that money we are getting. See, I just want to clarify one small thing first. This is now to replace an ordinance which you brought. You had brought an ordinance. Yeah. You brought an ordinance, so this is to replace that ordinance. The question is, when the bidding took place, how were the parameters decided at that time? Exactly. And then, how did your law come in? Did it come before, did it come after? Exactly. So this is not injustice. Speaker sir, that is true. वो ऑर्डिनन्स आम्ही मागे हाडला तांच्या म्हणण्यानुसार. Then? But हे ease of doing the business There's no ease of business. This is favoritism. Level playing field. This is not level स्पीकर सर ज्या पद्धतीत त्यांनी प्रीमियम पे करून घेतला आणि कंपॅरिझन विथ द अदर स्टेट्स आम्ही हे बिल हाडलेले आहात. Because sir, have you done any scientific I don't study? think states should lose revenue. I don't believe states should lose. हातूर स्टेट रेव्हेन्यू लॉस जायना. No, 6 Zatat times, to me 15 in your times financial itself is a memo, loss. there will be a notional And there's loss. any, have you done any study, any scientific study when you've done this? What is the study that is सायंटिफिक स्टडी न्ही हितूर कॅल्क्युलेटिव्ह स्टडी हांवें फॉर calculative सांगतो. फॉर एक्झाम्पल हांवें सांगलें की इट इज एन IBM रेट इज 1,000 रुपीज. वी हॅव गिवन द इफ द प्रिमियम 100% तांच्यांनी व्हेला जाल्यार 1,000 into 100 which is 1,100 plus the 15% royalty plus the 30% is a district mineral fund plus ताज्या भायर it is a permanent mineral fund आणि आता लागलेलो आणि हे सगळे जर कन्सिडर्ड करीत जाल्यार मायनिंग स्ट्रीमलायन जातलें आसत जाल्यार स्पीकर सर हाची गरज. Honorable Chief Minister is making the statement. मिनिस्टर फुडें वचया. Yeah. पुढे न्हू. No, just 1 minute. Just last I will just clarify this. That this is revenue of the state. See, when they bid, they knew what they were facing. When they bid, they knew what they would pay towards premium, towards your stamp duty, everything there was known. Why didn't the state bend over then to think, now we will give them a concession? स्पीकर सर अजूनही उरलेली ऑप्शन्स जावपाची आसा. आमी तांचे म्हणणे तरी म्हटल्यार सर स्पीकर सर एट प्रेझेंट ही जी ऑप्शन्स केल्या ही आमकां स्ट्रीमलायन करपाक जाय म्हणून घेतलो डिसिजन. सुरवात जावपाक सीएम सर जे सीएम बाब I request to move the bill number 27 of 2024. This is not a level playing field. जे इंटेन्शन क्लियर आसा या बिला फाटल्यान. Sir, I request to move that bill number 27 of 2024. The Indian Stamp Goa Amendment Bill 2024 be passed. जय सर. आता विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्तीनात प्रश्न आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आणि 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जालेत. महसूल मंत्री आतांचो मंत्री हाणें आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move that bill number 30 of 2024, the Goa Estate for Future and Bona. No. Passing. Pass केले मरे. No. Yes. बरो आयला मरे. Speaker, sir, सारकी स्पीड मारता. I request to move the bill number 27 of 2024, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2024 be passed. Yes. पहिले म्हणलेले. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना आमकां डिविजन जाय. स्टेटाक रेव्हेन्यू लॉस कोण करतो दिसपाक जाय, लोकांक दिसूनी. 15% पयलो ऑप्शन करता, मागीर हें करता, डिविजन दाखोवनी. In favor of the bill, उबे रावत द्या.
लॉस करता स्टेटाक लॉस करता हे जरा लॉस करना कॉम्बिनार मायनिंग बिझनेस व्यवस्थित सुरू जातलो तेन्ना कळटलें कॉम्बिनार मायनर 21 मायनिंग in favor of, against अगेन्स्ट सारखे आहा आमी गोंयचे पयशे गोंयकारा कडेन आसूंक जाय कोण माय वेदांता 6 7 7 in favor 21 against 7 हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें द इंडियन स्टॅम्प गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 मान्य जालो द गोवा एस्टेट्स फोरफीट अँड बोना वॅकन्सिया बिल 2024 Sir, I request to move that Bill number 30 of 2024, the Goa Estate for Future and Bona Vacancia Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें बिल एक्सप्लेन कर So I'll just explain the bill. The Goa Estate for Future and Vacancia Bill number 2024. The bill seeks to provide and make provisions for the administration, development, control, custody, management, supervision, and disposal of escheat, abandoned or unclaimed property in the state of Goa. Speaker, sir, I would like to highlight certain important definitions in the bill. Escheat is defined as the automatic transfer of the government of property of a person who dies interstate and without any legal heirs according to his personal law. For future means owner who loses his right in the property. Escheated property means any movable or immovable property such as land, building or other real or personal property or any interest, legal or equitable in it, which has vested on having become vested or shall vest in the state government by escheat or lapse or as bona vacancia under this legislation. Bona vacancia includes any property situated in the state of Goa of which there is no rightful owner, but does not include an escheat or any movable property found in a public place. Abandoned property means any property lying in the state of Goa, abandoned by its rightful owner, and such property shall belong to the government. Unclaimed property. मिनिस्टर एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता. Unclaimed property means any article found in a public place, the owner of which is not known. Any unclaimed property found in public place, then any police officer can take charge of it and send it to the competent authority for disposal. स्पीकर हांव मातसो हेजेर हायलायट करता फक्त सभापती मातशे एस्टेट्स म्हणजे एखादो जमीन मालक मृत्यूपत्र करिनासतना मृत्यू जालो आनी ताच्या कायदेशीर वारस अस्तित्वात ना अशा जमीन हे डेफिनेशने खाली येता. बोना वॅकान्शिया अशा जमनीचो कायदेशीर मालक कोण हें स्पश्ट ना ही ह्या हेचे सकयल येता. आनी फॉर फ्युचर कायदेशीर आदेशाक लागून एखाद्या जमनीचेर हक्क रद्द जाला आनी अर्जदाराक कसलीच नुकसान भरपाई मेळपाक पात्र ना अश्यो जमनी. अनक्लेम जंगम मालमत्ता जिचो मालकी हक्क कोण सादर करूंक ना आनी एबंडन प्रॉपर्टी जमीन मालकान आपलो हक्क सोडिला, जमीन अशा स्थावर आनी जंगम मालमत्तांनी मालकी सरकारा कडेन येवची हाचें प्रावधान भारतीय राज्यघटनेच्या 296 ह्या कलमात आसा. ह्याच धर्तेर गोंयांत हो कायदो हाडून हांगासल्या जमनीची राखण करून ताचो गैरवेव्हार जावचो न्हू हो हेतू दवरून हे आमी मुखार हाडटा. म्हाका दिसता ह्या बिलाक सगळ्यांनी सपोर्ट करपाची गरज आसा. हाज्या पयलीं स्पीकर सर ह्यो जमनी ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो अशाच पद्दतीन आमी पळयलां की वन मॅन कमिशन आमी घातल्या उपरांत तेंच्यांनी दिल्ले सजेशन्स आनी तेंच्या सजेशनाच्या नुसारूच आमी हे बील हाडलां. कितल्योश्योच अश्यो प्रॉपर्टीज ज्यो आसा ह्यो अनक्लेम प्रॉपर्टी म्हणून दुसऱ्यान तिसऱ्याक विकल्यो. फाटल्या 20 वर्सांक हें चालूच आशिल्लें. आमी SIT लँड हे फॉर्म केल्या उपरांत ह्यो सगळ्यो केसीस ज्यो आसा त्यो रजिस्टर्ड जाल्यो अशा पद्दतीच्यो आनी जेणे करून सजेशन्स म्हणजे इन फ्युचर
अशा पद्दतीची प्रॉपर्टीज आनी ह्यो प्रॉपर्टीज सरकारा कडेन उरतल्यो. फक्त सांगता आसतना मिनिस्टरान आनी एक गजाल प्रामुख्यान आमी कोणायची प्रॉपर्टी म्हणटना ताका थोडो 3 म्हयने टायम पिरियड उरतलो, ताज्या उपरांत 5 वर्सां ती सरकारा कडेन जमीन आयली जाल्यारूय तिचेर गव्हर्मेंट कांयच करचो ना. 5 वर्सां पर्यंत जर कोणी आपलो लिगल क्लेम आसत जाल्यारूय तो लिगल क्लेम तेणी दिवचो आनी अकॉर्डिंग टू डॅट ताज्या पयलो 3 म्हयनेच दिला, बट फुडली घेतल्या उपरांत 5 वर्सां प्रॉपर्टी जी आहा पळय न्ही त्या तुज्यान विकूंक मेळना, विकूंक मेळना 5 वर्सां 5 वर्सां विकूंक मेळना किंवा तेजेर प्रॉपर्टी असलो कायदो दुसऱ्या स्टेटीनूय आहा. केरळान ती 12 वर्सां आहा. तुमी 5 वर्सांत गोंय विकतले तशें विकूंक मेळचें ना. 12 वर्सां दवर. सेकंड, गोंयान लोक आहात जे भायर रावतात ते भायर 3 म्हयन्यान येवचे ना, ते 1 वर्सान येतले. सो तो 3 म्हयन्याचो पिरियड तुवें 1 वर्सान करूंक जाय मिनिमम. ह्यो तरी चेंजीस तुवें पयलीं एक्सेप्ट करूंक जाय. 3 म्हयने इज टू लेस अ पिरियड. मागीर तूं म्हणटा कितें आपूण ते न्यूजपेपरान घालतलो. न्यूजपेपर न्ही, ते घराचेर नोटीस मारूंक जाय, पंचायतीन मारूंक जाय, म्युनिसिपालिटीन मारूंक जाय इन दॅट पर्टिक्युलर एरिया. नाजाल्यार तूं एक न्यूजपेपरान खंयचे घालतलो जो पेपर कोण वाचचोच ना आनी ते सायडीन तागेली प्रॉपर्टी वतली. चवथें हें जावंक शकता की कोणाक सांगलें पळय तुजेर हें घालता, नाजाल्यार तूं म्हजे कडेन एग्रीमेंट मार, अशेंय जावंक शकता. हें पयलीं जातालें स्पीकर सर. ना आय एम जस्ट टेलिंग यू, एवरीबडी हॅज टू सी दीस इज द कसलें वेहिकल रे तुवें, फॉल्ट चॅकींग वेहिकल हें आमचें, तें आमी करता फॉल्ट चॅकींग. सो हें अशें जावंक शकता. हें कशें जावचें ना तें तूं सांग स्पीकर सर. हातून आमचो म्हजो तरी डिमांड आहा की तुवें पयलो जो पिरियड जो म्हणटा तूं 3 म्हयने तो 1 वर्स कर. सेकंड, विकचो ना ते 5 वर्सां आहा ती 12 वर्सां कर, बिकॉज देर इज अ लॉ. इन केरला इट इज 12 years. ओरिसा एंड केरला इट इज 6 months. आमी मागताय 1 वर्स कित्याक गोंयचे लोक भायर असतात, कामाक आसता आनी खंय आहा. ही मे बी इन द व्हील, मे टेक 1 year टू कम बॅक. वयाजीन येता केन्ना 1 वर्सान येता तो. 3 वर्सां 3 म्हयन्यान कोण येना वयाज मारून. आज इतले हांगा आमचे ओसळना वेली शिशिनी कुंकोली सगळे स्पीकर सर स्पीकर सर खरें म्हटल्यार तांच्यांनी सरकाराक एप्रिशिएटूय करपाक जाय. एप्रिशिएटाचो इश्यू ना, पयले इश्यू एप्रिशिएशनाचो ना, इश्यू हो कायदो हाडपाचो. हाज्या पयलीं कितल्याशाच जाणांनी ह्यो अश्यो प्रॉपर्टी ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो विकूनय मेकळ्यो केल्यो. कितल्याशाच जाणांनी विकूनय मेकळ्यो केल्यो. आमी वन मॅन तशें न्ही रे, तुका तुवें कायदो हाडला कित्याक तातूंत पब्लीक गूड आसा. एक मिनिट ते सांग. ताजो मिसयूज कसो जातलो तो हांव सांगता तुका. ते सांग. तेच सांगता न्ही आनी कितें पुर्तुगेजीन सांगू, ताज्या पयलीं वाकांसिया म्हणून सांगू. तुका आतां कोंकणी समजतली म्हणून हांव जाणा आशिल्लो, नाजाल्यार तुका पुर्तुगेजीन सांगचें पडलें. हे सगळे वर्ड जे लॅटीन वर्ड कायद्यानुसार वर्ड जे आहा पळय न्ही कायद्यानुसार तेंचे वर्ड तुका ते भाशेन म्हाका सांग उलोवंक कळना. त्या काल्लूच सांगतलो आनी आलेश आन्सर दितलो. Honorable Speaker, with due respect to Honorable Chief Minister and 3 म्हयन्यांनी आहा, 3 म्हयन्यान जायना ते. with due respect to Honorable Chief Minister and Revenue Minister, please don't take anything personal which I may say, because I will be a little strong on this. According to me, this bill may have some good intention, but I see this bill as a law to legalize an official grab of people's property, official grabbing of people's property. And I'm going to explain how, and I'm going to explain this house. First, I see it as a violation of human rights and a violation of Article 300A of the Constitution. You are taking over somebody's land, and then you make that person run to prove within 3 months that he is an heir or a descendant or he has got some right to the land. I want to inform the Honorable, this House, that probably the government was not advised that already under Portuguese law of 1867, the Civil Code, and your Succession Act, which you have brought in 2012, already has a provision that when there is no heir up to the 6th degree, property belongs to the state. That is not clear. It is directly becoming to the, the law of 2012 has been brought by you. It's not by Portugal, that is gone. You have repealed it and you brought it. And there's a complete paragraphs, and I will tell you it's Article 52 and Article 79. 79 says, in default of all testamentary or legal heirs, the state shall succeed. Clearly it is here. Rights and duties, you have rights and obligations as you would step in the shoes of an owner. And here there was a protection which you provided. The state shall not take possession of any inheritance without prior decision of the court declaring its rights thereto, which means you protected.
Here, what you are doing, please understand, under section 3, you are directly taking over somebody's property without further act or document. Straight. There's no declaration. You think it's gone. Do I know it's gone? No, it is declaration. We are giving. You have written without any further act or declaration. It's your words. You are saying now you're doing, but here it's not. Or document, please understand. If I should want to search online, my property is gone by an order or something, no, it won't be there. So please understand, that's why I use that word grab. And now, under section 5, to conduct a preliminary inquiry, that prima facie it is a case of escheat. What is your parameters to come to a conclusion prima facie? What are you laying down here under this law to make it prima facie? If somebody, you see there was an act which is still in force called Enemy Property Act. Yeah. And I have also handled those matters where people have come here and some had said, to Pakistan aa raha hota. So because some neighbor said, to Pakistan aha, that property was immediately enemy property notified. Separately demarcated. No, enemy property is already No, declared. I'm trying to tell you. enemy property व्हडलो प्रॉब्लेम आहा आमच्या वेगळे constituency declare केल्ले आहा. ना, I'm लोकांनी explaining बांदून this. बिनून सगळे त्रासान पडले आहा प्रॉपर्टी विकली whether बांधली you are really प्रॉपर्टी in Pakistan or आणि not. मागीर त्रास जालो आमच्या हातून एक अशे एरिया एक वाडोच आहा फुल एनिमी प्रॉपर्टी So I'm saying why. Please understand. Some neighbor says to gelo, to konna. You say prima facie, finished. Then that person has to come running. Who knows from where he'll get up and he'll suddenly discover. And you are going to publish in local paper, official gazette. Speaker sir, हाजे म्हटला त्या प्रमाणे एक वर्ष आमकां जो पब्लिश करपाक जाय पण तेज्या उपरांत टाइम पिरियड दिवपाक जाय 1 year वी आर रेडी दॅट इज नॉट अ प्रॉब्लेम आमचे इंटेंशन क्लियर आसा इंटेंशन क्लियर आहा दुसरे हांव I'll finish, then you can reply to everything which I'm saying. Then on section 8, you are even speaking of finality order which cannot be called in question in any court in original suit application execution and no injunction shall be granted. Means I'm out of my property. I can't enter the property even if I've got the best of title. I'll have to keep fighting battles to prove the negative. You have the 6 years. You can claim your property once again. No, but I'm out, no? First order operates. I'm out of the property. Because you take possession, you are in possession. You have the 6 years according to the bill. To make a claim, you can claim. To make a claim, but first I sit out. I have to sit in a hotel. Because then make the claim. There is no one is the claimant. कोणूय येता कोणूय विकता म्हणून तर that is different. दुबय तांच्योच तर प्रॉपर्टी सेफ जावपाक जाय म्हणून आमी हाडटा हो तशें न्ही तें तुजें इंटेंशन आसत पूण ताजो मिसयूज तसो जावंक शकता हांव परत सरकार मिसयूज केन्नाच करचे ना तांच्या प्रॉपर्टी कित्याक करपा ना कर सर सदां उरतलो म्हणून तूं कित्याक गॅरंटी आहा स्पीकर सर आमचें इंटेंशन क्लियर आसा आतां पर्यंत ह्यो प्रॉपर्टी निदान ते अलर्ट जातले म्हणून तुमी जे सजेशन्स दिला पयलीं 1 वर्स ताका नोटीस दिवन दवरपाचें आमचें 1 वर्स आमी करता तांच्यो प्रॉपर्टी अशाच पद्दतीन to be redefined. आणि एक सांगता abandoned property. Abandoned म्हणल्यार कितें? No one is owner. You are not said. No, there's a difference. That is escheat when you have no legal heir. And abandoned is? No claimant. Kaina. Escheat is no claimant because there's no legal heir. What is abandoned property? Same thing. And why? Then why you put a different clause? Abandoned म्हळ्यार खंयची प्रॉपर्टी खंय हें केल्ली कितल्यो प्रॉपर्टी आहा अश्यो Speaker sir, बरें इंटेंशन पेड्या जातलें ताजें मातशें सारकें कर तुजें इंटेंशन बरें आसत SIT जाल्या लॉस दोन नाका हातून कांय हें प्रेस्टीज इश्यू न्ही हो प्रेस्टीज इश्यूचो कर प्रेस्टीज इश्यू न्ही Just 1 year. अरे स्पीड बांध नाका काय एक स्पीकर सर तेकाच लागून सांगता आमी क्लियर कट सांगता पळय न्ही रे तेकाच लागून सांगता आमकां 1 वर्स आनी ते 6 वर्सां ते 10 वर्सां करपाक आमकां कांयच फरक पडना कांयच फरक पडना तू मंडे हाड ते चेंजीस कोण ते पड सांगिल्ला दोतरान ते चेंजीस कोण हाड स्पीकर सर क्लॅरिटी There is no clarity no. आमी बाकीचे सगळे क्लियर केला आमी बिलान सांगला विथ चेंजीस ऑफ द 1 वर्स आमी म्हटला ते आणि 10 वर्सां आमी दवरपा आमचे इंटेंशन क्लियर If you can't answer this, ते जालें हे बरें आहा and what is escheat?
तो अबॅन्डन What is the difference? क्लियर डेफिनेशन कर मरे काय ना क्लियर एबंडन ज्याचो मालकी हक्क जो आहा पळय न्ही रे तो कोणूच सांगत ना. ना कोण सांगना म्हळ्यार केन्ना सांगप तुका केन्ना एक सांगप वर्सा भितर सांगप. स्पीकर सर व्हडली फॅमिली ज्यो आसता तांचे अशे कितल्यो जमनी आसता रायटफुल ओनर इज नॉट नो वन इज लुकिंग आफ्टर दॅट प्रॉपर्टी. ताजो रायटफुल ओनरूच ना आनी ती प्रॉपर्टी जी आहा ती कोणूच क्लेम करिना. कोण तरी भायलो मनीस येता आनी मागीर विकता. अश्यो आतां 110 प्रॉपर्टी विकल्या पळय न्ही भितरल्यो जवळपास 60-70 प्रॉपर्टी अश्यो आसा. आमचे म्हणणे SITच मुद्दामून तुमकां सांगता काडून पळयात. 60-70 प्रॉपर्टी ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो ह्या पद्दतीच्यो आसा आनी म्हणून ते विकूंक पावले. You have not defined what is a abandoned property. They have done the research on it. No, maybe, but it's not worded properly. स्पीकर सर आमचे इंटेन्शन क्लियर आसा. अशा पद्दतीच्यो परत केसीस जावच्यो न्ही. आनी जे लोक फॉरेन कंट्रींत रावतात, जे लोक कदाचित पोर्तुगालाकूय आसतले तांच्यो प्रॉपर्टी. स्पीकर सर हांवें सांगलें आमी एक वर्स करता. वेबसायटीचेर एडवर्टायजमेंट घालपाक वेबसायटीचेरूय घालता आनी 10 years करता. Definition of abandon you have not put. It is clearly rightful owner is not known. But you are telling us oral is not in the act. Right, आमी रुल्सांनी क्लियर करता स्पीकर सर. You have to put in the act. ते ऍड कर तितून करता ऍड करता. You can amend and bring it back on Monday. ऍड करता आमी. स्पीकर सर ऍड करून घालता पास करा तुम्ही. तुम्ही सांगला ते दोन्ही गजाली एक्सेप्ट केल्यो. Accept You bring it on Monday, properly worded, we'll have a look at it. Sir, bill All pass these करपाक amendments we have suggested. विधेयक दुरुस्ती सहित कलमवार सभागृहात सादर करता. दुरुस्ती सहित करता. विधेयकाक दुरुस्तीना निदान आता तरी हाय म्हणा. कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीकपत्राचो प्रॉपर्टी लोक विधेयकाचो भाग मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य आसता ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र सगळे भायर आणि प्रतीकपत्राचो जाल्यार हे बिल पास करात आनी सपोर्ट करात. दुरुस्ती सगळ्या विधेयकाचो भाग जाले. गेल्या 20 वर्सांक जे कोणी करून ना पयलीं ते ह्या सरकारान केला. हे याद दवरात. आणि एका लागून म्हाका दिसता हे बिल पास करप. एल्डॉन भायर आसा लोक ते पळयतात ते तुका परत सांगता जे विकलेले आहा पळय न्हू चडशे. येस काय जायना. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा एस्टेट्स फोरफिचर अँड बोना वॅकन्सी बिल 2024 मान्य जालात. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान शुक्रवार 2 ऑगस्ट 2024 सकाळी 11:30 स्थगीत करता. केलपाक लायता ते दोन्ही घालपाक लायता मरे.